of revenue by using an indirect means of giving the money to these gaushalas. It's a good thing if the gaushala is taking care of my cattle. It's like a dog shelter. Ambair hoitan sono moge caretaker ko dita mai a fari kota mai etlo porot otlo mone panchayati gaay ani kai ni tinga so panchayat ditan panchayati fari kota. So this is completely wrong, and I think we should correct this and stop making payments. Next is demand number 72, science and technology. I काल सांगलेले आमी MRF facility ना म्हूण पंचायतीक आल्दोना पंचायतीक Aldona Panchayatin construction works करूंक जायना कित्याक construction license दिवपाक जायना. हायकोर्टान एक ऑर्डर दिल्या बंद कर म्हूण आनी तूं MRF facility सेटअप करना त्यात पासून तुज्यान construction license दिवपाक जायना. फ्रॉम लास्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर हें आमचें बंद जालां आनी लोक रडटा कित्याक पयशे बोल्ले थोड्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट सायन केले थोड्यांनी सगळे प्लॅन रेडी केलो ते आजून पासून तेंगे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन स्टार्ट जालें ना. So my request to the government that you have to help the Aldona Panchayat to attend to this issue immediately. Magi next amche garbage. At mak dista khuyi wasto city nos or gawan tos. This is becoming a menace for whole of Goa garbage. Garbage ami sogle fokot ami ni tourist pasun udoytay bhayr. Dustbin ahat tinga. Garbage bin board ahat ting 500 meters ahead. Garbage bin kai na tinga. आणि पंचायतीक सरकारांनी अरेंजमेंट करपा जाय थ्रू द वेस्ट this Department of Science and Technology to provide garbage bins at least हांव सांगना सगळे घरा दी म्हूण but at least to put them at main places by the panchayat to manage this so that you have one particular point in the garbage उडयतले and then they will collect the garbage from there because many people don't have these facilities for collection and storage and giving submission of garbage. One last issue I want to speak on is Bangini solid waste treatment plant. This zomin was acquired as a landfill site. And under Rule 19, Sub Rule 2, there is a provision there for the criteria for setting up of a management plant. Te criteria purmane, the rules. The operator of the facility shall design and set up the facility as per the technical guidelines issued by the Central Pollution Board in this regard from time to time, and the manual on solid waste management prepared by the Ministry of Urban Development. म्हणल्यार दोन वस्तू आहात एक मॅन्युअल आसा मिनिस्ट्रीचो आनी एक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो गायडलायन्स. ते मॅन्युअला प्रमाणे बफर झोन कित्याक हो आमचो इट्स गोईंग अबव 250 tons per day capacity amso or Bangini waste plant. So under that, if it is above 100 TPD or more, it is 500 meters buffer zone aspazai. And if it is a landfill site, again 500 meters. Whatever way, 500 meters. Pollution Control Board ache, Central Pollution Board asa, they reduce karo jata. Checking the ambient parameters. Ambient parameters can आता तूं start केली त्यांना. Ambient मागे सगळे testing करून जाता तू कटले. Okay, आता reduce करून जाता. म्हणून starting आ reduce करून जायना. आता साइडीन देगेर दुर्गा तेंगोनो about 1,200 houses आहात. Flats येयले थिंगा. तूं development allow केला. आणि हे plant start construction जाल ना. So even if you have acquired, you can use the land for some better purpose. Don't put people in risk. Don't allow this to be another hazard for sickness and because tenka kesle sickness येल जाल्या आमकाय पासून मागीर sickness येतलो. It is not one person in that house. It will spread like a disease. It will be contagious and the whole Goa will be affected. We have to shut down. Old Goa is known to have suffered with plague, and we will have this plague once again over there. Consent to establish a pollution control board and the law. Tinga kai mulna, what is the distance and all these parameters not public hearings alle tenna EC cho. Sagle lokani oppose kele. 95% of the
people opposed it. I think we should not force this thing. Anek ek point asa, this is a very important point. Amche Constitution of India purmane, that is Article 243ZD. आणि थिंगा एक डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी म्हणून आसा. सगळे आमचे गांवांचे इवन सिटीज डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटीन प्रोग्राम करपाचो, एक प्लॅन करपाचो. And that plan has to be approved by the government, which means governance at the grassroots. Take people in confidence and they magi project hadat. तुम्ही बेश्टे हाडपा जायना, push करूंक जायना तेंचेर. And in this important Article 243Z A1, I'm reading this. Every district planning committee shall, in preparing the draft development plan, A, have regard to, number one, matters of common interest between panchayats and the municipalities, including spatial planning moto zago kitko use kotlo, sharing of water and other physical and natural resources, the integrated development of infrastructure and environmental conservation. If you are going to violate the constitutional mandate and force down a project, I think the government is completely wrong in this. So I respectfully submit that we have to take all this into consideration, take the people, don't force anything. It will end up in a very sad story, a black day for Goa. So this is my respectful submission, that the government should take these into consideration and act accordingly. Thank you. माननीय सदस्य चित अरुणकर. I raise to support the demand moved by the government and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, हांगासर 3 डिपार्टमेंटाचेर उलोवंक येयला सोदता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, फिशरीज आनी एनिमल हजबंड्री. सगळ्यात पयलीं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युन्सींत न्हू एंटायर पेडण्या तालुका जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जी बिल्डींग आसा पेडण्या, ती खूब पोरणी जाल्ली आहा आनी त्या पोरण्या बिल्डिंगेक लिफ्ट ना. तेका लागून आमचे जाणटे लोक जर मामलेदार वा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयतले, तेतून सब रजिस्ट्रार आहात त्याच बिल्डिंगेन, जाल्यार तांकां थंय वचपाक त्रास जाता. सो कोण जाणटी लोक आसात ओ हार्ट पेशंट आहात तांकां वयर चडपाक त्रास जाता. प्लस थंयसर पार्किंग प्रॉब्लम आहा. पार्किंग लोकल्सांक सोडूनच घाला, पूण थंयसरलो स्टाफ जो आहा त्या स्टाफाक सुद्दां पार्किंग जागो ना आनी ते कंजेस्टेड जाल्ले आहा. सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक जाता तितले बेगीन एक रेव्हेन्यू भवन आमच्या एंटायर पेडण्या तालुका खातीर बेगिनात बेगीन घडोवन हाडपाचें. आनी ताका लागून म्हाका दिसता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन आयज जमिनूय आहा, 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तुये गांवांत म्हणजे ह्या रेव्हेन्यू बिल्डिंगे कडल्यान कमीत कमी 3 किलोमिटरचेर डिस्टन्सार आहा आनी ते एंटायर पेडण्या तालुकाक एक सेंटर जाता. सो म्हाजी मागणी आहा, एक रिक्वेस्ट आहा आमच्या ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की हेची नोंद घेवपाची आनी जाता तितके बेगीन आमकां एक रेव्हेन्यू भवन पेडण्या तालुका खातीर दिवचें. तशेंच आयज पळयता आसतना एंटायर पेडण्या तालुक्यान आयज डेव्हलपमेंट म्हणटा ते इतल्या स्पिडीन चल्लेले आहा. फुडल्या 5 वर्सांक कंप्लीट पेडण्या तालुका फूल चेंज दिसतलो. आयज मोपा एअरपोर्ट येता, इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम येवपाचो आहा, आयुश्य यात ऑलरेडी कंप्लीट जाल्ले आसा. इलेक्ट्रॉनिक सिटी येता, कोस्टल बेल्टाक कितलेशेच प्रोजेक्ट्स येतात. आतां हे येता आसतना सगळ्यांक खबर आहा पेडण्या तालुक्यान चडशे लिटिगेशन मॅटर्स प्रॉपर्टीचे जे केसीस कितलेशेच पेंडींग आहात मामलेदार ऑफिसांनी. आनी 2-3 वर्सां पयलीं आमकां एंटायर पेडण्या तालुक्याक 4 मामलेदार आसले. एक मेन मामलेदार 1, मामलेदार 2 आनी मामलेदार 3. आयज थंयसर फक्त 2 मामलेदार आहा, मेन मामलेदार 1 आनी मामलेदार 1, आनी कितलेशेच केसीस पेंडींग आहा. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की जाता तितके बेगीन हे 2 वेकंट पोस्ट आहात ते बेगिनात भरपाचे, जेणे करून आमचे स्थानिकांचे जे केसीस पेंडींग आहा ते जाता तितले स्पीड अप जावन फास्ट जातले. दुसरें म्हटल्यार खरेंच अभिनंदन करता हांव गव्हर्मेंटाचें की तेंच्यांनी डिजिटलायझेशनाचेर डिजिटल सेवा ही प्रोवायड केल्ली आसा आनी ती करता आसतना आमच्या खुबश्या लोकांक डिजिटल माध्यमांतल्यान कामां करून घेवंक मेळटात. पूण आतां आमच्या पेडण्यान जेन्ना ऑफिसांनी वयतात तेन्ना खुबश्या टायमाचेर सर्वर डावन म्हणून तांकां रिप्लाय येता. थंय गेल्या उपरांत खुबशे आमचे स्थानीक जे शेतां भातां करतात वा कामाक वयतात ते लीव घेवन रावतात आनी जेन्ना ते थंयसर वयतात तेन्ना तांकां ती लीव घेवन ते वयतात तेन्ना तांकां थंयसर रिप्लाय मेळटा सर्वर डावन आयज जावचें ना. ताका लागून मागता हांव रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन की हेचेर मातसो लक्ष घालपाचो. तशेंच पंचायतींनी जे तलाटीज आहात
प्रत्येक टायमाचेर एका मनशाक 3 फावटी मारचे पडटात. कसले डॉक्युमेंट तांकां रेजिस्टर करपाचे ऑनलायन वा तेंचे कडेन कितें डिजिटल काम कसलें आसात जाल्यार तांकां थंयसर 3 फावटी मारचे पडटात. कित्याक ते प्रत्येक टायमार एक तर सर्वर डावन आसतलो वा तांकां रिजन जाय आसतले ते हांव काय सांगूं शकना. पूण तेचेर सारकी नोंद घेवपाची आनी मॉनिटर करपाची गरज आसा. तांकां वायफाय वा कितें प्रोवायड करपाचें ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान करचें आनी हे बेगिनात बेगीन आमच्या जनतेक हे करून दिवपाचें. तशेंच फिशरीज डिपार्टमेंट आमच्या मांद्रे मतदारसंघात कोस्टल बेल्टाक एंटायर कमीत कमी 200 वयर फिशरमॅन्स आसात जेंचे व्हडयो आसात आनी ते दर्यान आपले नुस्तें धरून पोट भरतात. ताका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंट तांकां 30,000 लिटर पर इयर दिता. हांव जर रॉंग आसा जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका रायट करेक्ट करपाचो. 30,000 लिटर पर इयर. म्हाका दिसता कोविडान 2 वर्सां तेंची गेल्ली आहात आनी तेंचे पोट म्हणटा ते नुस्तेकारांचे ते व्हडयांचेर नुस्तें धरून ते पोट भरतात. पूण 2 वर्सां कोविडान तांकां कंप्लीट लॉस जाल्लो आहा. प्लस आतां पेट्रोल वाडलेलें आहा. पेट्रोल वाडल्या कारणान ही सबसिडी आसा तशीच आसा. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की ही सबसिडी तेंची वाडोवन दिवची जेणे करून आमच्या फिशरमॅन भावांक मदत जातली. तशेंच कितलेशेच कोस्टल बेल्टीक फिशरीज डिपार्टमेंटाचे रॅम्प्स आहात ते आजून पर्यंत तेंचे मेंटेनन्स करूंक ना आनी ताका लागून आमचे फिशर्समॅन जे व्हडयो हाडटात वयर तांकां दवरपाक जागो ना सारको. सो बेगिनात बेगीन ते रॅम्प आहा ते सारके करून घेवचे. प्रत्येक गांवांत आमच्या वचत ते मोर्जी जावं आशव्या जावं हरमल केरी जावं हे टोटल कोस्टल बेल्टाक सगळे कडेन फिशरींचे रॅम्प आहात ना जाल्यार ते आयडेंटिफाय करचे. कित्याक सरकाराची जमीन कोस्टल बेल्टाक खुबशी जमीन आसा. ताका लागून ते रॅम्प करीत जाल्यार तांकां एक प्रोविजन मेळटलें व्हडयो दवरपाक. कित्याक ना जाल्यार कितें करतात ते फिशरमॅन्स टुरिजमाची प्रॉपर्टी आहा तेतूनय पाक करतात. वचत ते पाक करतात कित्याक ते रॅम्प सारके ना. सो तांकां एक बरे फॅसिलिटीज दिवचे अशें सरकारा कडेन हांव मागता. तशेंच जे जेटीज आहात फॉर एग्जाम्पल केरी जेटी ही आजून पर्यंत मेंटेन करूंक ना आनी आसा तशीच आसा. आशव्या एका गांवांत जेटी एक पुरणी आसा. ती जे जेटीज आहात कोस्टल बेल्टीक मांद्रे मतदारसंघात ते आयडेंटिफाय करचे आनी थंय एक स्टोर रूम करचो. कित्याक तुमकां खबर आसतलें की जे व्हडयेकार मोटर्स लायतात ते मोटर 1,20,000 रुपयान पडटा आनी ते आयज तांकां थंयसर रातचे थंयसर दवरचे पडटा. ते खुबशे गोश्टी आमचे कडेन कंप्लेंट्स येता की ते चोरयेक वयता म्हणून. जर फिशरीज डिपार्टमेंटान एक स्टोर रूम तांकां जर जेटी आहा ती डेव्हलप करून दीत आनी एक स्टोर रूम जर बांदीत जाल्यार तांकां ते मोटर्स दवरपाक बरें पडटलें जेणे करून ते चोरयेक वयचे ना आनी तांकां एक मदत जातली. तशेंच एनिमल हजबंड्री स्पीकर सर आयज मांद्रे मतदारसंघात 250 वयर डेरी फार्मर्स आहात. तशेंच एंटायर पेडणे तालुक्यात 623 डेरी फार्मर्स आहात आनी तांकां तशेंच जे पेट्स म्हणजे कुत्री माजरां आयज हायब्रीड बरे ब्रिडांचे जे आयज उमेद जाता तांकां म्हणजे तांकां हे करपाक लागून ते दवरता घरांत दवरतात तांकां पेट्सां खातीर हॉस्पिटल ना आनी वेटनरी हॉस्पिटल आयज गरजेचें आहा आनी एंटायर पेडणे तालुक्यान आयज आमकां वेटनरी हॉस्पिटल ना आनी ताका लागून आमकां जर हॉस्पिटलांत वचोंक जाय वेटनरी हॉस्पिटलांत वचोंक जाय जाल्यार आमकां म्हापसा वयचें पडटा. आतां हे इतले फार्मर्स आसात जे 650 वयर फार्मर्स आहात परत पेट्स आहात आनी इतर जनवरां आहात तांकां ट्रिटमेंट करपाक म्हापसा वयचें. जर आमकां पेडणे तालुक्याक जर एक वेटनरी हॉस्पिटल मेळत जाल्यार एक बरें जातलें. हेची सरकारान म्हाजें लक्ष घालचें. तुमकां जमीन खंय एक्वायर करपाची गरज ना. आतांच म्हटलां त्या प्रमाणे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जमीन जी तुये गांवांत आहा थंयसर तुमी हॉस्पिटलय हाडूं शकतात. हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराकूय हेचेर कळयलेलें आसा. तेंच्यांनी इमिजिएटली घेता म्हटल्यार मातसो सिरियसली हो मॅटर घेवपाचो आनी एक आमकां वेटनरी हॉस्पिटल दिवपाचें. धन्यवाद. माननीय सदस्य केदार नाईक. Speaker sir, I stand to support the cut motion on the demands placed in this house. Speaker sir, Pilen Kumundad ही माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी स्पीकर सर ह्या पिलेन कुमुंदादी कडेन हजारांनी स्क्वेअर मिटर इन्स्टिट्युशनल जागो आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्यो कुमुंदाद ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो इन्स्टिट्युशनल कितें जागो आसा तेंचे कडेन
ते कन्वर्ट करून त्यांचे रेजिडेन्शियल प्लॉट करतात चडशा कोमुंदादींनी. पूण म्हाका दिसता जर इन्स्टेड ऑफ कन्वर्टींग इट इनटू प्लॉट्स जर हांगा एक बरें इन्स्टिट्यूशन हाडलें, एक एग्रीकल्चर कॉलेज जावं एनी अदर कॉलेज एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट, जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गांवांत आनी त्या कॉलेजीन भरपूरशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें आनी ताजो भरपूर फायदो आमच्या गोंयच्या लोकांक तसोच त्या गांवाक जातलो. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक टू प्लीज सी इन टू दीस मॅटर इन इफ यू कॅन ब्रिंग अ गुड इन्स्टिट्यूशन इन अ विलेज. स्पीकर सर, जेन्ना जेन्ना नॅचरल कॅलेमिटी जाता तेन्ना तेन्ना भरपूर लँडस्लायड, झाडां पडटा घरांचेर, आनी हे जाता आसतना म्हाका दिसता आमी त्या लोकांक जे त्रासान पडल्या तांकां कंपेन्सेशन दिता. स्पीकर सर, वो कंपेन्सेशनाचो जो अमावंट आसता वो इतलो बारीक आसता की तेंचे ते लॉस जाला तेजे 10 ते 20% सुद्दां म्हाका दिसता ते रिकवर करना. सो हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की हो जो कंपेन्सेशन अमावंट आसा हो मातसो वाडोवचो, जे करून तेंचें रिस्टोरेशन वर्क तांकां कितें लॉस जाला तितून मातसो तरी तांकां हेल्प जावचो आनी ते तेंच्या जाग्यार पडचे. डिमांड नंबर 52, लेबर. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मिनिमम वेजीस ह्यो आमच्या गोंयांत भरपूर कमी आसा. स्पीकर सर, अनस्किल्ड लेबर 307 रुपया, सेमी स्किल्ड लेबर 368 रुपीज, स्किल्ड लेबर 423 रुपीज. इतली कमी वेजीसाचेर म्हाका दिसता स्पीकर सर आतां संवसार चलूंक शकना. इन्फ्लेशन जशें वाडलां, म्हारगाय जशी वाडल्या स्पीकर सर, म्हाका दिसता तुमी पळयलां आसतलें प्रायसीस वाडीत आसा, जावं ते तेल आसूं, वेजिटेबल आसूं, कडधान्य आसूं, पेट्रोल, गॅस सांगता ती म्हाका दिसता वस्तू वाडत आसा. आनी ह्या इतल्या कमी म्हाका दिसता वेजीसाचेर कोण आपली घर गृहस्थी चलोवंक शकना. तांकां आपलें घर चलोवंक जाय, भुरग्यांक एड्युकेशन दिवंक जाय, तशेंच कोण बरो ना घरांत आलो जाल्यार तेंचे सगळ्यांचे काळजी घेवंक जाय. सो म्हाका दिसता ही मिनिमम वेजीस जर आमच्या हितून थोडी वाडली, एक एडिशनल 100 रुपीज जर वाडली जाल्यार भरपूर फायदो जातलो आनी हे गरीब आमचे भाव भयणां आसा तांकां आपली फॅमिली चलोवपाक मातसो तरी हेल्प जातलो. डिमांड नंबर 72, सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी, ही पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी सद्याक एकूच जुंता हावजान आसा आनी हांवें आयकूंक आयलां की एक पर्वरी एक धाकटीशी घातल्या म्हणून. म्हाका उगडास हांव धाकटो आसतना दीस ऑब्जर्वेटरी वॉज सेटअप इन द इयर 1990 आनी ती हांव धाकटो आसतना हांव थंय वतालो आनी ती आजून पर्यंत तशीच आसा. बरी गजाल थंय आसा म्हणून. पूण म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोव्हर्मेंटान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी दे शूड प्रमोट द एडवान्स पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी इन गोवा. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमच्यो नेबरींग स्टेट्स ज्यो आसा, आमचे उरलेले स्टेट आहा तेंच्यांनी भरपूर ते हेजेर भरपूर स्पेंड करता आनी जाता तितले तेंचे एडवान्समेंट, कितें लेटस्ट टॅक्नोलॉजी आयल्या, कितें लेटस्ट टेलिस्कोप्स आयल्या, ते ह्या आपले हितून घालून भुरग्यांक एक एडवान्स स्टडीज हितून बेनिफीट मेळटली हेजी काळजी घेता. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी आमच्याय सरकारान हेजेर भर घालची. अँड आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू प्रमोट सच पब्लीक ऑब्जर्वेटरी so that Goan students create liking towards astronomy. Speaker sir, I would like to bring to the notice of the Honorable Minister that Science Center, Miramar je Speaker sir Science Center asa, titun at present instructor na. And म्हाका दिसता Speaker sir, जेन्ना भुरगीं वता थंय तेन्ना तो इंस्ट्रक्टर न असल्या कारणान त्या भुरग्यांक ते डिटेलिंग कांय करूंक मेळना. So I would like to request Honorable Minister to please kindly look into this matter. Speaker sir, regarding Saligaon waste management plant. Speaker sir, काही महिन्या पयलीं जो ट्रान्सपोर्टिंग व्हेकल गार्बेज व्हॅन्स आमी म्हणटा स्पीकर सर,
म्हाका दिसता ह्यो आमच्यो रेस मागूस विलेज जावं ती सालिगांव विलेज हे वेस्ट मॅनेजमेंटान म्हणजे वचपाक लागून ह्या गांवांतल्यान पासार जावचें पडटा. आनी काही म्हयन्या पयलीं सकाळी फुडें ह्या आख्ख्या रस्त्यांचेर इतली ती गार्बेज पडटाली ट्रकांतल्यान आनी तेंचे जे लिचड टँक आसा ते सारके असल्या कारणान सारक्यो नासल्या कारणान ह्या एंटायर स्ट्रेच जो आसा ते लिचड म्हाका दिसता लीक जाताली आनी सकाळीं उठून जवळ जवळ 6-7 जेन्ना उठ्ठा तेन्ना आख्ख्या रस्त्यार ती एक फावल स्मेल वास मारूंक लागतालो आनी गार्बेज सगळ्याक पडलेली आसताली. मागीर हो इशू आमी रेज केल्लो आनी हो इशू रेज करतकूच म्हाका दिसता टू सर्टन एक्सटेंट हे सगळें बंद जाल्लें आनी सगळें म्हाका दिसता गार्बेज वॅन्साक तेंच्यांनी ऑलरेडी आतां ते लिचड टँक फिक्स करून घेतल्या. हांव फक्त रिक्वेस्ट करूंक सोदतां ऑनरेबल मिनिस्टर की अश्यो आनीक हेजे फुडें कांय जावचें न्ही हेजी काळजी घेवची आनी एक स्ट्रिक्ट अशें कितें जालें त्या व्हॅनींचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची. स्पिकर सर, हांव आनीक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां ऑनरेबल मिनिस्टराक की सालिगांव वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीन आनी कलंगूट कन्स्टिट्युएन्सीन हेज्या मदीं येता, म्हाका दिसता ह्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट थंय जालो ही सुंदर गजाल जाली, पूण हेजी जी कॅपेसिटी आसा म्हाका दिसता ही वाडोवची न्ही. स्पिकर सर, एक 2-3 म्हयन्या पयलीं अशें इशू जाल्ले की सांजची जेन्ना सांज जाता आनी विंड डायरेक्शन जेन्ना चेंज जाता तेन्ना सालिगांव आमचो गांव आसा, पिलेन, नेरूल ह्या सगळ्या गांवांनी सांजचो एक वास मारूंक लागतालो आनी जेवपाच्या टायमार रातच्या बीन ह्या सगळ्या गांवांत भरपूर स्मेल येताली आनी ताका लागून हो इशू जो आसा म्हाजे कडेन भरपूरशे फावटी लोकांनी म्हाज्या नजरेक हाडून दिलो. स्पिकर सर, थंय आनी एक गांवांत एक भंय आसा की जर हेजी कॅपेसिटी जर वाडयली जाल्यार आमचें ग्रावंड वॉटर जें आसा हें कंटेमिनेट जातलें म्हणून. सो म्हाका दिसता हो जो प्लांट आसा तो ज्या कॅपेसिटीन चलता हो बऱ्या भशेन चलचो आनी हेजी म्हाका दिसता कॅपेसिटी आसा ही हेजे फुडें वाडोवची न्ही. हांव रिक्वेस्ट करतां ऑनरेबल मिनिस्टराक. डिमांड नंबर 65, एनिमल हजबेंड्री एंड वेटनरी सर्विसेस. स्पिकर सर, तुमी पळयलां आसतलें आनी म्हाज्या कोलिग्स चडशा मेंबरांनी हो इश्यूय काडलेलो आसा की गायो ज्यो आसा रस्त्यार, गायो पाडे हेंच्यो रातच्यो वता आसतना जावं आनी केन्नाय वता आसतना हेंचेर रोड एक्सिडेंट जेन्ना जाता तेन्ना ह्यो गायो रस्त्यार पडलेल्यो आसता आनी हे व्हडली एनिमल आसल्या कारणान, लार्ज एनिमल आसल्या कारणान लोकल मनीस हेज्या बद्दल व्हडलें कांय करूंक शकना आनी हेका जर त्या टायमार ट्रिटमेंट दितलो जाल्यार कसलीच फेसिलिटी सद्याक म्हाका दिसता ना. सो हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की असली इमर्जन्सी सर्विसीस ऑनरेबल मिनिस्टरान थोडें लक्ष घालून हाडच्यो जे करून लार्ज एनिमल्स, गाय जावं पाडे आसता, म्हाका दिसता तेंच्यांनी एक एम्ब्युलन्स टायप सर्वीस जर कोणें फोन केलो इमर्जन्सीक जाल्यार ती इमर्जन्सी व्हेकल थंय येवची आनी तांकां त्या एक्सिडेंट जाल्ल्या गाय पाड्यांक तेंच्यांनी ट्रिटमेंट दिवचें. स्पिकर सर, आमी आमच्या गायेक गौमाता म्हणटा आनी आमी जेन्ना ताका गौमाता म्हणटा तेन्ना आमी तितलो ताका आदर दिवचो आनी इमर्जन्सी सर्विसीस हांव जी उलयतां म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालून हे बेगींतल्या बेगीन ऑनरेबल मिनिस्टरान ही सर्वीस चालू करची. स्पिकर सर, there is an animal husbandry fund which was allocated to all the panchayats. हो जो फंड आसा स्पिकर सर, हांवूय 10 वर्सां एक पंचायतीचो सरपंच आसलेलो आनी जेन्ना हो फंड येता आनी म्हाका दिसता जेन्ना हो आमकां फंड येता तेन्ना वी आर सपोज टू सायन अ MOU विथ अ NGO which are recognized by the Animal Welfare Board of India आनी तेंचे कडेन आमी MOU सायन करून तेंचे कडेन आमच्यो ज्यो जे हे आसा जे कुत्रे आसता, स्ट्रे डॉग्स आसता तेंचे रेबीज तांकां एंटी रेबीज वॅक्सीन आनी उरलेले तेंचें कितें आसा तें करचें. पूण म्हाका दिसता स्पिकर सर, हितून लॅक ऑफ अवेरनस म्हणजे कशें MOU सायन करपाचें हेजेर डिटेलिंग व्हडली ना कारणां असल्या कारणान म्हाका दिसता सरपंचांनी सेक्रेटरी चडशा पंचायतीचे हे MOU सायन करूंक पावूंक ना. सो वीच इज अ मेजर सेटबॅक आनी ताका लागून ते NGOज त्या गांवांत ती सर्वीस दिवंक पावना. स्पिकर सर, हो एक सिरियस इशू आसा आनी हेका लागून म्हाका दिसता एक ट्रेनिंग सेशन दवरचें सगळ्या पंचायतींक अंडर एनिमल हजबंड्री आनी तांकां हे सगळे MOU सायन करपाक कशें करप आनी हे सोंपें करून कशें करप हेजेर एक ट्रेनिंग दिवची.
स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टराक आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय, कित्याक गोवा इज रेकग्नायज एज अ रेबीज कंट्रोल स्टेट. आनी म्हाका दिसता बाय 2025 गोवा वील बी रेबीज फ्री स्टेट, फर्स्ट इन इंडिया. सो हेका लागून म्हाका दिसता आमी खरेंच ऑनरेबल मिनिस्टर आनी तेंच्या डिपार्टमेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय. म्हाका दिसता हेज्या अंडर ते जवळ जवळ 90 लाख रुपया पर एनम ते स्पेंड करतात एंटी रेबीज वॅक्सीन दिवपाक. आनी म्हाका दिसता 2025 पर्यंत आमची ही स्टेट आसा ही खरीच रेबीज फ्री जावची. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 66 फिशरीज. स्पीकर सर, मालीम जेटी तुमी पळयली आसतली, पणजे ब्रिजाच्या पोंदाक आसा आनी म्हाका दिसता हांगा मेजर फिशींग एक्टिविटीज जाता. मालीम जेटी एक ह्या सायडीची नॉर्थ गोवाची एक मेजर जेटी जावन आसा. आनी स्पीकर सर, गेल्या म्हाका दिसता 2 वर्सां भितर हें रेनोवेशन काम जें मालीम जेटीचेर चलतालें, हितून अर्दी जेटी ही म्हाका दिसता कंप्लीट जाल्लेली आसा आनी थंय खुबश्यो बऱ्यो फॅसिलिटी फिशरीज डिपार्टमेंटान हाडलेल्यो आसा. सो ही खरीच तोखणाय करपा सारकी गजाल आसा. तशीच स्पीकर सर, अर्दे जेटीचें काम कंप्लीट जालां आनी उरलेलें जें अर्दे जेटीचें काम चालू आसा, म्हाका दिसता हें स्लो पेसान चालू आसा. म्हणजे जशें तें फास्ट जावन एकदां कंप्लीट जावन पडपाक जाय तशी स्पीड धरूंक ना. कितें इश्यूज आहा म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर खबर ना. तुमी हितून थोडो लक्ष घालचें, ते कॉन्ट्रॅक्टराक मातशें स्पीड अप करूंक लावचें काम. आनी ही बेगींतले बेगीन म्हाका दिसता एक सुंदरशी जेटी आमच्या मालीम जेटीन मालीम ही कंप्लीट करून दिवची. स्पीकर सर, अनलोडिंग ऑफ द बोट्स, ज्यो फिशींग बोटी असतात थंय, हे अनलोडिंग दीस रात चालूच आसता. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, रातचें जेन्ना हांगा अनलोडिंग चालू आसता तेन्ना ह्या मालीम जेटीचेर एकूय हायमास्ट ना. सो जर हांगा 2 हायमास्ट घालीत, हाका 2 सेक्शनां आसा ह्या जेटीक, ह्या दोनूय हेजेर 2 जर हायमास्ट घालीत जाल्यार अनलोडिंग ऑफ द बोट्स, फिशींग वेसल्स ज्यो रातच्यो आसा, हे तांकां सोंपें जातलें. ते फीश ते बोट ओनर्स कोण आसा तांकां सोंपें जातलें, तेंचे कामगार जे आसा ते सोंपें जातले. आनी ही एक आनी एक एडिशनल म्हाका दिसता फेसिलिटी त्या जेटीर जावन पडटली. I request Fisheries Minister to please look into this matter आनी जाता तितले बेगीन हे म्हाका दिसता जेटीचें जें काम आसा ही जाग्यार घालची. इतलें सांगून हांव म्हजें जे आयचे हें आसा तें हांव कंप्लीट करता. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार श्रीमती डिलायला लोबो. I stand here to support the cut motion and to oppose the demand. Regarding revenue, Speaker sir, the tenancy and the munkarial cases should be disposed of in a time-bound manner. या आमचे मूल आणि टेनन्सी मुनकाराचे केसीस जे वर्साचे वर्सां आमचे मामलेदाराच्या ऑफिसान लवतात, तांकां टायम बाउंड पिरियड दिवचो की ह्या टायमान ते डिस्पोज जावचे म्हणून. आमची जाणटी पिसोर वर्साची वर्सां फावट्यो मारतात फॉर वन केस. सो the Honorable Minister, I request, please make them time-bound. Regarding the mutation, conversion, partition cases, they should also be time-bound, sir. आणि नाजाल्यार अहेच तारीख पे तारीख करून कामात सोंपना, सर. Regarding our Mamledar office in Mapsa, there is total shortage of staff there and no proper infrastructure. ते आमच्या मामलेदाराच्या कॅबिन आहा ती इतली धाकटी की 10 लोक थंयसर फिट जायना. आनी एका सेशनाक मॉर्निंग सेशन देर आर अराउंड 30 to 35 cases, इवनिंग सेशन 30 to 35 cases. 10 लोक थंयसर फिट जायना. आनी ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी लोकांक मागीर ते गॅलरीन बर रावन भिजोन आपले केसीस अटेंड करूंक पडटा. प्लीज सी दॅट द मामलेदार ऑफिस इन म्हापसा इज given proper infrastructure and
proper upgradation is done over there. सर दुसरें म्हटल्यार आमच्या मामलेदाराक खूब पावटी लॉ अँड ऑर्डर ड्युटीजाक अटेंड करूंक पडटा आनी ही आमची लोक आपल्या केसींक त्याच दिसा अटेंड जावपाक येतात. जाणटी ती येतात अटेंड जावपाक, मामलेदार जाग्यार आसना सांगता की लॉ आनी ऑर्डराक अटेंड करपाक गेल्लो आहा म्हणून. सो दीस लॉ अँड ऑर्डर cases should be given to someone else, I believe, so that people don't have to come again and again to attend their cases. Sir, कांय वर्सां पयलीं डेप्युटी कलेक्टरान had taken some amount, rupees 10,000 as processing fees per file for regularization of unauthorized structures, which are all still pending. कितलेच म्हाका दिसता 2017 त्या पिरियडाक इलेक्शनाचे पयलेच ते 10,000 पर फायल घेतलेली फॉर रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स. हेचे कांयच जावंक ना सर. आनी सर ते कंप्युटरायज सर्वे प्लॅन विच आर इश्यूड फ्रॉम माहिती गर्स, दे आर नॉट एज पर स्केल. प्लीज नोट दीस. ते आमचे कंप्युटरायज सर्वे प्लॅन माहिती घरांनी मेवतात, दे आर नॉट एज पर स्केल. ते मॅन्युअल सर्वे प्लॅन मेवताले ते दे वर प्रॉपर एज पर स्केल, बट दीस कंप्युटरायज आर नॉट एज पर स्केल. रिगार्डींग लेबर परते सांगता सर की जे आमच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी कॉन्ट्रॅक्ट लेबर्स आहा आनी जेन्ना वेकन्सीज येतात ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक पयले घेवचे आनी मागीर दुसरे आमचे पोस्ट एडवर्टायज करचे. स्पेशल आनी एक सर ह्या अनऑर्गनायज सेक्टरान आमचे लेबर आहात तेंचे वेजीस रेग्युलरायज करपाक नाल्यार रेग्युलेट करपाक खूब गरजेचें. आमकां कोणाकूय एक दीस एक गवडी नाल्यार मानाय जाय पडलो, टिट्यार गेल्यार तेंचे दे वॉट एवर कम्स इन द्या माउथ दे से 1,000 म्हणटात, कोण म्हणटा 1,500, म्हळ्यार ताका येत ना रेग्युलर कितें फोडटात. एंड दोज अनऑर्गनायज सेक्टर लेबर शूड बी their wages should be regulated. Proper transport arrangement should be given to industrial labor. And regarding employment, private sectors, private industries जेन्ना आमच्या गोंया येता, आमच्या गोंयकारांक आमच्या लोकल्सांक तांकां फर्स्ट प्रेफरन्स आसूंक जाय in their industries. I believe we have to pass one bill where 80% of labor in their industries or in their private companies should be Goans. आनी एक म्हणटा ते आमचे अनएम्प्लॉयड युथाक कितें मंथली डोल मेवपाचे आसले तेजे कांयच खबर ना ती स्किमाची. ओन्ली वेन इलेक्शन कम्स द गव्हर्मेंट टॉक्स अबाउट इट. आफ्टर द इलेक्शन्स that scheme only is disappears. Magir, regarding science and technology, sir, I request that some amount should be given to some schools at least for research purpose. आमच्या भुरग्यांच्या माइंड्सांनी, आमच्या युथाच्या माइंड्सान, they have the best of ideas. So certain schools which are really doing well, they should be given certain amount whereby the students from that school do research work. Regarding waste management, सांगला ते प्रमाणे हे आमकां हर एक पंचायतीक MRF बांदूंक कंपल्सरी केला एज पर हायकोर्ट ऑर्डर. पूण असले पंचायती हा, फॉर एग्जाम्पल माय पार्रा पंचायत, आय वॉज अ सरपंच देर. पार्रा पंचायती कडेन प्लेसूच ना besides पंचायत बिल्डिंग. एंड आमकां मागीर ते कोमिंदादी कडेन वचपाक पडलें, कोमिंदाच्या प्रेसिडेंटा कडेन वचपाक पडलें टू आस्क फॉर प्लेस टू बिल्ड दॅट MRF, बिकॉज दॅट MRF इज नॉट अ स्मॉल, इट्स अ बीग स्ट्रक्चर. आनी जेन्ना पंचायत्यो आमच्या कालांगूट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटान आपले गार्बेज धाडटात, आय कॅन वाउच फॉर माय पंचायत, माय पार्रा पंचायत, वी सेंड
dry as well as wet waste. So nothing is left to be collected. म्हळ्यार ते MRFan खूब सेक्शनां करून व्हडलो शेड ती. So such panchayats, at least the High Court should consider if such ते डिटेल्स तुमकां गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटानूच मेवतले की खंयच्यो पंचायती आपले सगळे वेस्ट धाडटात ते आनी डोर टू डोर खंयचे कलेक्शन खंयचे पंचायती करतात त्यो. सो आनी स्पेशली वेन दोज पंचायत्स डोंट हॅव प्लेसीस ऑफ देयर ओन. ऑफकोर्स आफ्टर कोमिंदाद गेव NOC टू बिल्ड वन शेड म्हणल्यार ओल्यो पंचायती आसता आमची पर्रा पंचायत वी डोंट हॅव मच इनकम ते शेडीक पडोंक लागले 5 लाख सर. सो आनी एक जागो दिलो because people object. So far away from the border like. And थंयसर बांदपाक गेल्यार हांव शुअर फाल्यां बांदली 2-3 दिसांनी थंयसरले शेडूच ना जातली. So this will be the practical difficulty. So those panchayats, especially who don't have a land of their own and who are made it's compulsory. So and who are sending all their garbage. We collect, Parra Panchayat collects dry as well as wet waste, daily basis. So amka tiji goroz na. Since it is made compulsory, I had to run near Komindad. Teje NOC घेवपाक पडली. तेणे दिलो सारको एंडाक एक shade place where panchayats have to spend around 5 lakhs to build that shade. आणि मागीर ती शेडीचे कितें जातलें it has to be maintained, means it will be of no use. Magir falyan tuisor anti-social activities gode zait, because otherwise we'll have to keep one guard, security guard, for which we will have to pay another 18,000 per month. I mean 18,000 night and 18,000 day. So it is my request to you to tell the honorable court, such panchayats where we are sending all our waste on daily basis, they should be kept kept aside, and or else monetary पोयशे दिवंक जाय पंचायतींक. ते 5 लाख is quite an amount for panchayats like small panchayats, 7 member panchayat, 5 member panchayat, तांकां पोयशे कमी आसता सर. 9 member कोणाक लायसन्सीस सुबेज आसता तांकां ओके आसता हे. Regarding fisheries, sir, amchi Shapora jetty is in a very bad state. Please, I would request you to look into it and beautify it and give us a new jetty. Again, I would like to say that LED fishing and bull trolling should be completely banned. आमी सकाळी price कितली increase जाता ते विचारताली, and we are talking about maintaining the quality and quantity. जेन्ना हे bull trollingan ना जाल्यार LED fishingan ही बारीक आमचे नुस्तीं जीव म्हणटा तांकां तेच काबार जाताल्यार आनी फुडें तेजें पॉप्युलेशन कशें इनक्रीज जातलें सर. We will have nothing in future, and the ones who will suffer are our local traditional fishermen. And price increase because of no fish in the sea. And तिसरे म्हणटा ते आमचे fishermen from outside the states who enter Goa's border, especially from Malpe, हेंचे नंद दवरची सर. आमच्या गोंया येवन ते हे करून चल्ले आनी that has to be looked into. Sir, regarding animal husbandry and veterinary services, sir, आता सांगला ते भाशेन पंचायत एरियान नाजाल्यार जेन्ना ते especially cows, when they sit on the roads, becomes so difficult for the panchayat first of all. हे व्हडले जानवर सर, तांकां व्हरपाक पयले सद्याक ते गौशाळान फोन मारूंक पडटा. We have to sign a MOU with that Goshala, that NGO Goshala. They have to, Panchayat cannot lift that big heavy animals. आणि आमच्या अंजुना बागान, आमच्या कलांगूट बागान हे ट्युरिस्ट एरिया जावन खूब ट्युरिस्टांकूय माल ते एक्सिडंट जाता तेन्ना मनशांक केटर करपाक एम्बुलन्स येता, पूण ते गोरू थंयसरूच it loses its life. You know, it's sad to say. So, yeah,
आनी पंचायतीक कितें प्रॉब्लम जाता सर ते पयलीं MOU सायन कोर MOUन आसता की एवरी पंचायत हॅज टू बिल्ड वन शेड एंड गिव देम शेड which कॉस्ट अराउंड 1 to 2 lakhs मागीर ते गोरू जेन्ना उखलून वता पर काव it is 750 it was now I don't know it must have certainly increased and then after per day we have to pay them so government should build their own goshalas where it will become better for us to do the needful. Thank you, sir. माननीय आमदार क्रूज सिल्वा. I stand to support the cut motion. So, demand number 66, fisheries. 7th February 2021, Union Fisheries Minister, Mr. Giriraj Singh, गोंय येयल्लो. आनी गोंय येवन ताणें एक अनाउन्समेंट केल्लो की गोंयांत 400 crores invest करतलो to make coastal state a fishery hub in the country. And ministeraन तेंय म्हणलें गोवा has the potential for highest fish production in the country. पूण आतां ऑलमोस्ट 1.5 वर्स जावपाक गेलें हांव नोको 400 crores ताजें कितें प्लॅनिंग जालां काय इन्वेस्ट केलां तें कांयच खबर ना. हांव नोको फिशरीज इतलेंच गव्हर्मेंट आतांचो गव्हर्मेंट पयलींचो गव्हर्मेंट केन्नाच इंट्रस्ट घेतलो ना की फिशरीज हें इम्प्रूव करपाक. दूख दिसता आमच्या कुडबोणा फिशींग जेटी आहा 50 to 60% गोंयचें कॅच कुडबोणासून येता. पूण फाटलीं 15 वर्सां जालीं एकूय फिशरी मिनिस्टर थिंग पावलो ना थिंगा एक विजीट केलो ना आनी तेज्यान व्हडली दूख लागता. फाटले 15 वर्सां 2 फावटी आमचो MLA फिशरीज मिनिस्टर आहलो कितलेय पासून ताका रिक्वेस्ट केले फिशरमॅनांनी ट्रॉलर्स ओनरांनी थिंगा येवन स्टडी करचें पूण ताणें थिंगा पांय दवरलो ना. सोगटे थिंगा प्लॅनिंग जातालें ऑफिसांत केन्नाच थिंगा सायटीचेर विजीट जावं ना. सो हांव मागता आतांच फिशरी मिनिस्टर आहा एक पर्सनली विजीट मारची थिंगा डेव्हलपमेंट कितें चलता कितें कामां केल्यां पर्सनली तुवें पळोवचें आनी थिंगा इम्प्रुवमेंट करचो म्हणून. थिंगा आनी आमी तुमचे ऑफिसर जावं आमचे लोकल फिशरमॅन जायते एक्सपिरियन्स ट्रॉलर्स ओनर्स आहात तांकां सोगटांक घेवया आनी एक मास्टर प्लॅन करया कुडबोणा जेटीक कितकोन इम्प्रूव करपा जाय ती. आनी आयज म्हाका एक स्टार क्वेश्चन रिप्लाय मेळ्ळा थिंगा फिशींग जेटी बांदल्या म्हणून. पूण ती फिशींग जेटी बांदल्या ती ताजो यूज जाता फिशरमॅनाक ते ट्रॉलर्स ओनरांक. थिंगा वचोन तांकां इन्सॉल्व जाल्यार थिंगा वेस्ट ऑफ मनी म्हणटा ते कित्याक तांकां जाय आसता ते भाशेन जालें ना. हे पयशे थिंगा वेस्ट केला. तेच भाशेन ते जेटीचेर आयज ट्रॉलर्स जेन्ना नुस्त्याक घेवन येतात ते अनलोड करतात थिंगा ऑलमोस्ट मिनिमम 3 ते 4 वरां वयतात. ते जेटीचेर एक शेड ना फूल शेड आसपाक जाय आसली जे नुस्त्याक फ्रेश येता हें लोड करता म्हळ्यार थिंगा ते फ्रेशर तेजो टेस्ट वयता ते पिड्यार थिंगा ऑलमोस्ट 30-40% थिंगा जाता. हे जेटीचेर म्हाका आख्खे जेटीचेर थिंगा फीश अनलोड करता थिंगा एजंट थिंगा ट्रान्सपोर्ट गाडयेन घालून आख्खी जेटी कावर जावपाक जाय. थिंगाचो टेम्परेचर मेंटेन करपाक जाय लोड जावचे आदीं नाजाल्यार नुस्तें येता तें वयता तें सोगटें पिड्यार जाल्लें वयता. तेच भाशेन स्पीकर सर आयज 2-3 दीस जाले वेन्झेय बोवाड मारता हांवूय बोवाड मारता थिंगा ब्रेक वॉटर्स ते भायर रिटेनिंग वॉल जाय म्हणून जी आमची न्हंय आनी दोयरा मेळटा थिंगा ती सामकी नॅरो आहा. आनी तुमचो सिजन फिशींग सिजन स्टार्ट जाता 1 तारखे ऑगस्टाचेर स्टार्ट जाता. 15 तारीख पासून थिंगा ट्रॉलर्सांक भायर वचपाक मेळना. ते ट्रॉलर जेन्ना 1 तारखेर स्टार्ट जावपाक थिंगा आमचे लेबर्स एक ट्रॉलर ऑलमोस्ट 40-50 लेबर्स असतात. 15 दीस ते पयले येतात आनी तांकां वचपाकूय मेळना म्हणजे आनी 15 दीस वयतले आनी पावस आनी तुफान जाल्यार आनीक वयता. हो पिरियड ऑलमोस्ट 1 म्हयनो ते लेबर्सांक ह्या ट्रॉलर्स ओनराक तांकां पोस्टच्या क्रूज बाब 1 मिनिट.
Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of sitting of this House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, हे breakwater आणि रिटेनिंग वॉल थिंगा कंप्लीट जाल जाल्यार फिशरमॅन ट्रॉलर्स येता त्यो टायमार तांकां वचपाक मेळटलें आनी टायमार आमच्या गोंयकारांक नुस्त्याकूय खावपाक मेळटलें. तेच भाशेन थिंगा एक क्वेश्चन आन्सर मेळ्ळा तो टॉयलेट ब्लॉक्सांचो थिंगा मोर देन 5,000 वर्कर्स आसतात पूण थिंगा टॉयलेट फॅसिलिटीज कांय ना. एज पर द इन्फॉर्मेशन तुमचे 2003 एक 13 टॉयलेट बांदलेले 2003. आतां ताच्या फाटल्यान तुमी आनीक 12 बांदल्यात. सो फकत 25 टॉयलेट. आतां 13 आसा ते थिंगा कोण यूज करना कित्याक थिंगा ते वॉटर लेवल इतलो वयर आहा कित्याक तांकां सेप्टीक टँक मातमूळ कोंताक येयना. ते सगळे थिंगा शेतां आहा थिंगा ती यूज करतात. आतां प्रोविजन तुमचें जालां टेंडर स्टेज आहा म्हणलां कित्याक आनीक 50 सीट टॉयलेट येतात वीथ बाथरूम्स आनी तेच भाशेन सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट हांव मागता हें कित्याक हें 50 सीटर टॉयलेट म्हणटा जायतीं वर्सां जालीं येता म्हणटात पूण केन्ना जातलें खबर ना. हांव मागता स्पिकर सर हो पयलें सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट जाय थिंगा आनी हे टॉयलेट जाता तितले बेगीन हें कंप्लीट करचें म्हणून कित्याक हे जे वर्कर्स आसता ते शेतांत वचून सायडीचे गांव आसा कुडबण आहा बाराडी आहा जुव्यां बेतूल आहा त्या लोकांकूय त्रास जातात. सो हें जाता तितलें हें कंप्लीट करचें म्हणून. तेच भाशेन सर आमचे गांवांत रिवर सालान ट्रेडिशनल फिशरमॅनूय आहा आनी कालूय हांवें विचारलें ते डिसिल्टिंगाचें पूण काल आन्सर मेळना तो म्हाका. सो आज ते डिसिल्डिंग केलां तें कोणा लावन केलां तें काल हांवें तें विचारलें ते वेसल म्हणटा तें कितें तें वेसल ते म्हणटा व्हडी काय बाज काय ट्रॉलर्स ते कोणाक ते आनी हें डिसिल्डिंग जालां तें कोणा एक ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कांयच यूज जालो ना कित्याक डिसिल्डिंग खंय जाल्लें काडपाक जाय जाल्यार त्यो लुगार त्यो तसोच आहा आनी डिसिल्डिंग दुसरे सायडीन जाल्लें आहा थिंगा फकत त्यो बोट्यो थोड्यो वयता त्यो ट्युरिस्टांच्यो त्याच डिसिल्डिंग जाल्लें. मेजर पार्ट कितें फिशरमॅनाक जाय तो आहा तसोच आहा. एज पर द इन्फॉर्मेशन तांकां 3 स्टेज आहाय हे डिसिल्डिंग आख्खी रिवर आहा 2 स्टेज कंप्लीट जाल्यो फेज 1 फेज 2 आतां फेज 3 आहा. फाटले फावटी आमकां सांगलां फेज 2 स्टार्ट करता आसतना लोकल फिशरमॅनाक कन्सिडर करतलें तांचे कडेन ओपिनियन घेतलें पूण सडनली टेंडर घालून तें काम स्टार्ट कोणाक लागीं विचारना. सो स्पिकर सर ही 3rd फेज स्टार्ट जाता ही मोस्ट क्रुशियल स्टेज रिवर सालांक कित्याक 6 किलोमिटरांक ट्रेडिशनल फिशरमॅनूय आहाय आनी ट्रॉलर्स ओनर्सूय आहाय. हे डिसिल्डिंग कोता सोगट्यांकूय ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी बोटकार ट्रॉलर्स ओनर तांकां घेवन करपाक पडटलें आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन ही एरिया आहा ती थिंगा सामकी गरजेची कित्याक हे लुगार आहा तो थिंगा लोकल फिशरमॅन बायलो चडश्यो बायलो थिंगा करतात थिंगा तिसऱ्यो कालवां जॉब तसले मेळटात आनी हे जॉब व्हरपाक आतां तो उणें जाल्यात ते पूण ते व्हरपाक हे तिसऱ्यो कालवां बी मेळटा ती फकत त्या बेल्टार आहा थिंगा आसा तेच घेयनात. केपेंचे लोक सांगेचे सोगटो लोक थिंगा येवन वता आनी हे इतली मेळटा कित्याक सामके सॅटिस्फाय जावन वयता. फाटीं आतां जॉब उणें जावन ह्यो तो तिसऱ्यो कालवां उणें जालें जाल्यार फाटीं कारवाचे जॉब येयल्यात एक धाकटो जॉब 15 रुपयान ते विकून गेले. जोरी तर हो लुगार ह्यो 6 किलोमिटर आमकां नुस्तेकारांक सांबाळून दवरली जाल्यार ही प्रॉब्लम जावपा ना. सो हांव मागतां हे 6 किलोमिटर आतां जें डिसिल्डिंग जावचें 3rd फेज म्हणटा ती आमकां कन्सिडर करचें आनी खंय जाय थिंगा करून घेवचें नाजाल्यार ही आमची न्हंय नुस्तेकारांक उरपाना ना म्हूण थिंगा नुस्त्याकूय उरपाना. सो ही कामां तुवें केली जाल्यार तेच भाशेन आमचे जेटीचेर जे एजंट आहात
एजंट आसा भायले आसात तांकां काडले जाल्यार हांव सांगता सकाळीं आमी डिस्कस करताले नुस्त्याक सवाय कितें कशें दिवपाचें लोकांक हांव सांग मेजर प्रॉब्लम कुडबणा जेटी आनी एक ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक नुस्त्याक मेळटा तें हें सॉल्व जातलें एक एजंटांक काडून आनी जीं हांवें कामां सांगलां जे आमी डेवलपमेंट हिंगा बरी जेटी केली जाल्यार हें नुस्त्याचें प्रॉब्लम सॉल्व जातलें आनी ह्या एजंटांक हें काडपाक आमचो सपोर्ट सगळ्यांक तुका सपोर्ट दिवपाक आमी रेडी आसात सो हें तुवें केलें जाल्यार यू वील बी रिमेंबर्ड लायक मोंती क्रूज जेणें स्टेडियम बांदलेलो आनी आयज पासून तेणें बरें काम म्हणून उगडास करतात खंयच्याय मिनिस्टरान फिशरीज मिनिस्टर हें थिंगा काम करून दाखयलां हें तुवें काम केलें जाल्यार आमचे नुस्त्याचें बिजनस वाडटलें लोकांक जॉबाय मेळटलीं आनी तुका सदांच उगडास करतलें Demand number 66, employment. Where is the employment policy of the government? What initiatives are taken to yield employment to the Goans who are frustrated now? With no new industries and migrant workers being employed, we are reaching a crisis. So, एक example, the आमच्या constituency Sanjay the area industrial state almost more than 150 industries are. पूण तूं त्या इंडस्ट्रीजां थिंगाचो लोकल कितले आहा थिंगा लोकलांक जॉब मेळना कित्याक थिंगा लोक जे जॉब दवरतात ते थोडे वेजींक दवरतात कित्याक ते सवाय दवरतात हें तुवें कंट्रोल करपाक जाय आनी हें आमच्या लोकल्सांक हें जॉब दिवपाक जाय आनी हांव मागतां 80% लोकल्सांक थिंगा जॉब दिवपाक जाय म्हणून what has the government done to encourage youth into entrepreneurship? Speaker sir, जे आमचे टेलरींग क्लासीस चलताल्यो ते भायलां पासत आनी तांकां हें टेलरींग शिकल्यार जायते कामाय मेळटालीं तें आजून चालू आसा आनी हीं मॅशिनां तांकां दितालीं तीं तें म्हाका दिसना आजून दिला म्हणून आय होप लेबर वेलफेअर बोर्ड वील कम अप विथ मोर स्कील ओरिएंटेड कोर्स as unemployment is become a big issue. Demand number 65. Speaker sir, every day there is a shortage of Goa dairy milk, which is the safest and with no preservatives. Sir, I do not know if it is running in profit, but my appeal to the government is to subsidize the cattle field and give benefit to these farmers, who are mostly earning their livelihood there, and so that the more Goans are encouraged to go in dairy farming. Also, there is no veterinary clinic at Verli, and the people of my constituency has to go to Kukoli Center. Provisions should be made to open a center in Verli constituency. Demand number 55, labor. The budget of 107.65 crores is reserved for labor department. Schemes that benefit the unorganized sectors and more compatible to the living condition of the sector has to be revised. So, a budget is a special scheme, maternity benefit department for ST and SC. So, एक कॅटेगरी आनीकय बायलो आसात जी डॉमेस्टीक घरांनी काम करतात आनी बारीक काम करतात म्हाका दिसता हे बेनिफीट जेन्ना ती प्रेग्नंट जाता हो बेनिफीट तांकांय दिवपाक जाय तांकां मेळना जाल्यार ती डेली वेजीस वयतात जेन्ना प्रेग्नंट पासून आसा जाल्यार तांकां कामाक वचपाक पडटा कित्याक तांकां पयशांक जाय म्हणून सो हांव मागतां हेय कोण डॉमेस्टीक वर्कर्स आसात तांकांय तुमी तांकां कन्सिडर करचें म्हणून I hope that ESI hospital at Margaon has been now catering to the beneficiaries who were not allowed after declaring it as a COVID center. Actually, the department should compensate and pay the fees if they had visited other private doctors. So COVID time ESI Margaon the bond so ताचे कोण बेनिफिशरीज आसले तांकां वचपाक मेळटा ते प्रायवेट वयताले सो तांकां म्हाका दिसता तांची बिलां आहा ती तांकां कॉम्पन्सेट करपाक जाय. One ESI dispenser should be opened at the Kodban jetty. It is necessary for the workers. There are so many
labor inspectors working in your department, have they ever seen how some workers are treated with no holidays and benefits? Have you ever received complaint from them? Which officer monitor their weekly visit to areas, and do they present the report? Do they go and interact with the workers of the factories and check the proper attendance roll if correct or fictitious? Speaker sir, do they explain and take the scheme to the workers of the factories? Speaker sir, a lot of money is unutilized and the workers are not receiving their dues, and the onus lies in your department for utilization of funds. What relief has your department given to the workers who were not given salary during the COVID period, and their leave benefits were also not given to them? Have your labor inspector checked this? Speaker sir, has your labor welfare board helped such workers who lost their families or were deprived of wages during COVID? Demand number 16, Collectorate of South Goa. Almost every citizen comes in contact with their problems at the collectorate office, either to collector, deputy collector, mamladar, taladis at the grassroots level. The interaction of the staff should be cardinal towards the people. The most important issue that common man faces is the absentees and the shortage of staff. The common man is put to such inconvenience if the staff is absent. No other alternate staff is available to deal with the grievances, and the attitude of most of the staff is arrogant and uncoordinated. There is a shortage of staff, and so many posts are vacant, and the existing staff is always complaining about the load of work entrusted on them. What initiatives will the government take to fill at least the post of LDC and NTC, which come into direct contact with the people? Speaker, I appreciate the disaster management revenue team. They did their job well at the South Goa Collectorate during the territorial rain that lashed the villages of Goa. In my constituency, close monitoring is always required at Ambeli, Rangali, Pokliwado, and Veli. And I expect the disaster management team to be aware of this in future. Yes. Time is over there. So don't, 1 minute. Now the team is aware that the problematic areas caused by the heavy rains. So it is important to form your think tank committee of learned Goan professionals from the affected areas instead of employing outside brain consultant, etc., to seek solution to prevent a disaster in future. With positive COVID cases increasing, the collectorate has to be kept on high alert to monitor the situation so that another disaster of that is averted. Because the collector's office issue many important circulars to Twitter's, social media apps, but for the benefit of many, it is better to highlight some important issues on the television in the local language so people can understand better. There are so many cases pending at the South Goa Collectorate. Poor people have to spend a lot of time, and the cases get postponed. So the government should appoint a fast-track system every month and dispose the backlog cases. The partition and mutation cases have been pending, and there seems to be no solution for ending them. Thank you, sir. Yes. Next, Venzi Vegas. Speaker sir, I rise to support the cut motions of my colleagues and oppose the demands. I would like to start with a quote. This quote is come from my constituency, आमचे constituency रिचा रायकर मळकणकर म्हणून. ताणे तेगेले एक प्रोजेक्टार बरयल्ले. A change is a change that will never change. But if you don't change, change will force you to change. हांव ह्या मुडान कॉमेंट्स करतां. मुगेले 7 डिमांडाचे उलोवप आहा. प्लीज डोंट स्टॉप. हांव 10-15 मिनटां भितर कवर करतलो. डिमांड नंबर 16, साउथ गोवा कलेक्टरेट. साउथ गोवा कलेक्टरेट स्पीकर सर, जी ट्रेजरी आहा
it is still functioning in the old collectorate building. ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डिंगाक कित्याक करता, कित्याक नवे कलेक्टरेटान जे सिलींग आहा ते लिकेज आहा, ते रिपेर करपाची गरज आहा आनी ते रिपेर करनासतना ताका फिटनेस सर्टिफिकेट मेळोना. सो ती फिटनेस सर्टिफिकेट ज्या करून घेवची, ते रिपेर करचें, फिटनेस सर्टिफिकेट तयार जावची आनी वूड लायक टू डिमांड टू गेट दीस फिटनेस सर्टिफिकेट इन द नेक्स्ट 3 months. म्हणजे आतां पावसांत पडटा, दीस इज द लास्ट, इट इज अ गुड टायम टू सी खूंय पावता तें, कितली लिकेजीस जाय. एंड वूड वॉन्ट दी ऑनरेबल मिनिस्टर टू गिव अस एन एश्योरन्स that by the time monsoon is over, if this fitness certificate can be obtained by rectifying the leakages. Demand number 52, labor and employment. Speaker sir, Varka village in Caravella beach resort asa 9.5 वर्सां जाली, तामगेलो स्टाफ जो आसा इन्क्रिमेंट जालो ना. हो इश्यू 9.5 वर्सां चलत आसा आनी लेबर कमिशनर ऑफिस आनी तो डिमांड घातलेलो आसा. ते रिजॉल्व करता करता म्हणून मॅनेजमेंटा कडेन उलयत आसा, पूण तेंगे रिजॉल्व जायना. आय थिंक वी नीड टू इंटरवीन इन टू दीस एंड टेक अ स्ट्रॉंग डिसिजन. कितेंय जावं तें, कितें इश्यूज आहा तेंगेले ते डिमांड्स मीट करपाक, and within the next 30 days solution to be given to them. तांगेले 9.5 वर्सांचे जे जितले सॅलरीज आउटस्टँडींग आसा त्यो क्लियर करपाक. डिमांड दॅट दीज शूड बी रिजॉल्वड इन द नेक्स्ट 30 days. न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर एट कार्मोना न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर आशिल्लें, तें म्हाका दिसता गेल्या त्या वर्साक तेमी एक ऑर्डर काडली बंद करपाक जाय म्हणून, आनी आतां ह्या म्हयन्यांनी तेमी तें बंद करपाक सोमतें फायनल केलां. वी हॅव पुट अ रिक्वेस्ट फॉर अ न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर एट कार्मोना. मशीन शिवपाचें बी जे आमचो कलीग सांगतालो तें, सो तें अप्रूव केल्लें आसा. ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका ओके म्हणलें आसा. ऑलरेडी द प्रोसेस हॅज स्टार्टेड. वॉट आय वूड वॉन्ट टू सजेस्ट एंड प्रपोज हियर की सिन्स वी आर स्टार्टिंग अ न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर, दिस इज द रायट टायम टू इम्प्रूवाइज and start the latest type, that is you can call it as a smart labor welfare center. So I would like to propose, if my demand for a smart labor welfare center in Carmona can be approved by the honorable minister. Increment of salaries, जी staff असता, half day काम करता आणि full day काम करता, ते स्टाफाच्यो सॅलरी वाडच्यो. म्हाका दिसता तांकां एक 5,000 हाफ डे आसता, 10,000 कितें फूल डे आसता. दे शूड गेट एन इन्क्रिमेंट. दे डिजर्व एन इन्क्रिमेंट. कित्याक हाफ डेयाक 20 भुरगीं, सेकंड हाफाक 20 भुरगीं. दे आर ट्रेनिंग एंड दे आर टीचिंग देम फॉर दीस एंटायर कोर्स फॉर द होल इयर. सो दीज आर माय डिमांड्स फॉर डिमांड नंबर 52. डिमांड 65 एनिमल हजबंड्री आनी वेटनरी सर्विसीस. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पीकर सर, बेनावलीम गांवांत पंचायती कडेन एक वेट सब सेंटर आसा आनी ओर्लीम गांवांत एक वेट डिस्पेन्सरी आसा. ते वेट सब सेंटर जे आहा बाणालेचो गांवूय व्हडलो, ताका कोलवा तेंको ना, सुराल तेंको ना, तो वेट सब सेंटर पावना. सो I would like to propose for us in Benaulim village, for Benaulim Kolwa आणि Seraulim हांकां तिगांयकू एकठांय करून एक वेट डिस्पेन्सरी करपाक. So to upgrade it from a vet sub center to a vet dispensary. Till the time we get the approval आणि dispensary तयार जाता, सद्याक जे वेट सब सेंटर बाणाल्यांत आहा तेमचे कडेन एक MTS आहा आनी एक वेट असिस्टंट आसा. तेमकां आनी एक असिस्टंट दिवचो, बिकॉज द लोड इज टू मच. तांकां आनी एक असिस्टंट दिवचो इन बेनावलीम. आनी तेमची जी मोटरसायकल आहा ती मोटरसायकल 16 वर्सांची पोरनी मोटरसायकल बंद पडलेली आहा. दे डोंट हॅव ट्रान्सपोर्ट टू गेट द थिंग्स ऑर्गनायज. रिक्वेस्टिंग टू गिव देम अ बायक. व्हेरी स्मॉल पेटी इश्यूज, बट दिस इज हॅम्परिंग द एंटायर वर्किंग ऑफ द सब सेंटर. वेट सब सेंटर्स जे आसा, जे हांव ओर्लीम
बेनावलीम आहा आनी तें अपग्रेड करूं सोदता. बट ऑल ओवर गोवा वेट सब सेंटर्स AI म्हणजे आर्टिफिशियल इन्सेमिनेशन आनी वॅक्सिनेशन फॉर लार्ज एनिमल्स दे केटर टू ओनली दीज नीड्स. वेट डिस्पन्सरी जी आहा ती AI वॅक्सिनेशन ट्रिटमेंट ऑफ एनिमल्स लार्ज आनी स्मॉल करता. आनी जे हॉस्पिटल आहा सोंसड्यार आनी तसली हॉस्पिटल जी आहा ती ऑपरेशन्स करता, AI करता, ट्रिटमेंट करता, सबसिडीज करता. म्हाका दिसता स्पीकर सर ही जी सब सेंटर बेजीक आसता तेमकां मातशें अपग्रेड करपा जाय. वी नीड टू हॅव सम बेजीक ट्रिटमेंट्स in the sub centers. Basic treatments for smaller animals should be added to the vet sub centers. आणि हे सब सेंटराक आनी एक स्टाफ दिवपाची आसा गरज. This is something to consider for all over Goa, Speaker sir. Speaker sir, cattle mela जो आसा हो Speaker sir जाता कोपर्दे वालपोय. Not sure if I pronounce it correct, but कोपर्दे वालपोय हे गांवांत हो कॅटल मेला जाता. आनी कॅटल मेला आमच्या लोकांक, बाणालेच्या लोकांक तशेंच साश्टीच्या आनी सावथाच्या लोकांक थंय वयचें पडटा. सो स्पीकर सर वूड लायक टू प्रपोज इफ वी कॅन हॅव दीस कॅटल मेला ऑल्टरनेटीव म्हणजे एक पार्ट जरी तरी वालपय केलें, एक पार्टी सावथाक सोंसड्यार जिंगा आमगेलें वेट हॉस्पिटल आसा थंय आमच्यांनी शेड करपा जाता, जागो आसा. आय हॅव सीन देर इज स्पेस. वी हॅव टू जस्ट मेक सम अरेंजमेंट्स फॉर शेड. हे जे एनिमल आमी हाडले ते शेडीन बांदपाक, जे दिसाक मेला चलता तेन्ना बांदपाक. सो दीस वूड सॉल्व एंड वूड मेक द एंटायर साउथ मच मोर हॅपियर एंड वील प्रमोट these are ways how we will solve issues. Cattle mela once in the north and once in the south to be proposed at the vet hospital at Sonsdo. सगळ्यांनी उलयल्लें आसा एनिमल एमर्जन्सी नंबर जो आसा 24/7 म्हणलेलो आसा. बट रायट नाव इट इज वर्किंग फ्रॉम 9 to 5. तो नंबर दिल्लो आसा 8882254254. म्हाका दिसता तो 24/7 करपाची गरज आसा. रादर दॅन 9 to 5 वी नीड टू अपग्रेड इट. आनी हांव ट्राय करतालो जस्ट टू सी हिंग घालून चोयची काय म्हूण. बरोच 1 मिनटो पासून तो धरता तुका आनी फायनली मुगे डिस्कनेक्ट जालो. सो आय डोंट नो वेदर आय शूड ट्राय इट हियर एंड शो यू दॅट इट इज वर्किंग ऑर नॉट वर्किंग. बट म्हाका 1 मिनटान तो डिस्कनेक्ट जालो म्हाका धरून. Demand number 7, settlement and land records. Speaker sir, I was starting with Mulla. Change. A change is a change that will never change. But if you don't change, change will force you to change. O bodol करपाची गरज आसा. आनी bodol करतलो जाल्यार सिस्टमान म्हाका दिसता जे आमचे न्यू आख्खे मिनिस्टर्स आहा, I see them very prudent and very enthusiastic to do things. I as an opposition would like to introduce good new changes and would like to work with them. New technology murche kide. I would like to demand, let us sit, discuss and bring in a consultant to make the Goa land records digital under integrated digital settlement and land record management. Appointment of a accreditation body muche Lloyds aha, ABS aha, Bureau Veritas aha. I am taking these 3 major top accreditation bodies in the whole world. Appoint करचे. Tank appoint करपा कित्याक सांगता हांव? Just because these guys are not manageable. I am using this word, which means stringently आमकां तो आख्खो process हे करून घडून दितले आमकां. So what is it? Verification of actual piece of land can be done. हांव ड्रोनाचें उलयल्लो. सो वेरिफिकेशन ऑफ एक्चुअल पीस ऑफ लँड कॅन बी डन वाया ड्रोन सर्वेईंग टू कॅप्चर एरियल डेटा विथ डाउनवर्ड फेसिंग सेन्सर्स, सोकॉइल फेसिंग सेन्सर्स घेवन. द सर्वे रिकॉर्ड्स should also be made available to consumers online on a web app or a mobile app. The same can be linked to Form 1 and 14, Survey Plan Digital. So everything will be available on the same app. आणि सगळे ड्रोन फुटेज घेऊन जिओ मॅपिंग करून हे सगळे करपाची डिमांड म्हाका दिसता आयज जायी. And this is the right time because we have got a very enthusiastic and positive minded minister who is holding this portfolio. So these are the things that I would like to propose and would want the honorable minister to take it ahead.
Demand 66 fisheries. Fisheries step by step I would go through the local demands. Kolwa amgele fisheries complex asa. I have already brought it to the notice of the Honorable Minister. Fish drying platforms asa. The fish drying platforms 3 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट आसता. कोण नुस्त्या सुकोवंक घालपाक सोदताय त्या प्लॅटफॉर्माचो तांकां 3 वर्सांनी रेट फिक्स जाता. सो 2019 till 2021 100 रुपया पर इयर आशिल्लो रेट. 21 तो जावं ना रिन्यू, तो आतां जाला. सो इट इज नाव रिन्यूड फ्रॉम 2021 to 2023. फ्रॉम 100 rupees द रेट इज गॉन टू 3000 rupees पर इयर. म्हाका दिसता तो चड वाडयला. तो मातसो कमी करचो, 500 rupees पर इयर करचो या 1000 rupees करचो. आनी तो 1000 rupees करून इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर प्रोविजन जें आसा थिंगा तें चलना. इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर प्रोविजन्स टू बी मेड अवेलेबल एट द कोलवा फिशरीज कॉम्प्लेक्स. 2020 नीज रांपोणकारांचो एकवट हो जावन आसा एक वांगोड, रेजिस्टर्ड वांगोड. तेमी मुज बराबर एकठांय जावन आमी एक प्लॅन रेडी केल्लो आनी इट वॉज कॉल्ड एज अ ट्रायंगुलर कॉन्सेप्ट. गव्हर्मेंट, फिशरीज हे जे नीज रांपोणकारांचे एकवट आनी इन्व्हेस्टर, आनी हेजेर हो बिझनस मॉड्यूल करून आमी गव्हर्मेंटाक सबमीट केल्लो. आनी दीस वॉज फॉर द एरिया. फिशरीजा गेलो जागो आसा तो फिशरीजा गे जाग्यांत श्रीम आनी फिन फीश हॅचरी हो जागो थिंगा कांय चलना आतां. तितूंतलो हो जाग्यांतलो हो मॉड्यूल आमी ऑलरेडी सबमीट केल्लो आसा. हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा बिफोर युटिलायझींग दॅट प्रॉपर्टी फॉर एनी अदर कमर्शियल पर्पज. रिडक्शन इन द टायम. सर म्हाका टायम दिवचो पडटलो बिकॉज वी हॅव टू स्पीक ऑन द डिमांड्स. रिझोल्युशन 10 मिनटां सगळ्यांक 10 मिनटां अलॉट केल्ले हेज्या पयलीं उलयला स्पीकर सर. रिडक्शन ऑफ टायम टू इश्यू फॉर इश्युरन्स ऑफ आनी 2 मिनट VRC. होय काबार करता. VRC म्हणचे वेसल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट. जे केनो आसा केनो हाजेर पयलो डिमांड आसतालो केनो वाडोवपाक. आतां सालसेतीक तेमी 13 केल्या. पयले 7 आशिल्ले, आतां 13 केनो केल्यात सालसेतीक. पूण तो VRC मेळपाक खूब टायम लागता. परमिशन घेवपाक ओके म्हणटा बट फायनल सर्टिफिकेट येवपाक देट 2 वर्सां लागता. म्हाका सदां टायम लिमीट घालपाची गरज आसा. दिस इज एनकरेजिंग द फिशरमॅन टू वेंचर इन टू द सी विथाउट दीस सर्टिफिकेट. कित्याक बोट बांदून रेडी जाता पूण सर्टिफिकेट आमची 1.5 वर्स लागता. सो ते बोट घेवन ते वयता आनी ते इलिगली मागीर ते जायते गोश्टी जाता मागीर. सो टू एवॉयड दॅट आय थिंक अ टायम फ्रेम ऑफ 3 months शूड बी गिवन. हांवें ऑलरेडी उलयल्लो आसा. इन ऑर्डर टू रिड्यूस द प्रायस ऑफ fish cold storage facilities should be installed on the west coast of Goa. जे जाग्यांनी रांपोणकार नुस्त्या वयर काडटात ते जाग्यांनी ते गांवांनी तांकां कोल्ड स्टोरेज धाकट्यो दिवपाची गरज आसा. फ्यूल सबसिडी मेळटा. 30,000 लिटराक फ्यूल सबसिडी मेळटा आमचे फिशींग ट्रॉलरांक. कर्नाटका आमी गेले जाल्यार तेमकां 60,000 मेळटा. प्लस द सबसिडी इज 15 rupees डिस्कावंट जो आसा ऑन द स्पॉट आसा. ऑन द स्पॉट म्हणजे तुका ती सबसिडी रियम्बर्स करपाची गरज ना. यू गेट पेड ऑन द स्पॉट. आमची जी सबसिडी आसा 2019 सावन अजून ती सबसिडी पे करूंक ना. सो वॉट इज द पॉयंट स्पीकर सर? म्हाका दिसता ही वन टायम करून क्लियर करपाची गरज आसा. 2019, 2020, 21 आनी आतां 22 हे सगळे पेमेंट म्हाका दिसता गणेश जावचे पयलो ऑनरेबल मिनिस्टरान तेमगेले सबसिडी क्लियर करचो. आनी किपींग इन टू मायंड ही डिले जाता. ही 30,000 लिटर आहा ती वाडोवपाची गरज आहा. ती 60,000 to 70,000 लिटर्स करपाची गरज आसा. फ्यूल स्टेशन जे आसा फ्यूल स्टेशन करपाची गरज आसा. कुटमोंडा तेंगे झट्टिया तुयें आनी दुसरे कडेनी फ्यूल स्टेशन करपाची गरज आसा. 2 आनी उरले ते हांव वाचना. आय एम गोईंग फॉर द नेक्स्ट वन. 2 उरले आमगेले. दोनीच डिमांड उरले सर. वेस्ट मॅनेजमेंट. नाही 2 नाही तुझे दोन्ही डिमांड सांगपाक वेस्ट मॅनेजमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू फॉर ऑल ओव्हर गोवा. द प्रॉब्लम इज मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी. ही जी MRF जी आसा ते कोर्टान तेमकां आज घट धरले आसा. सो कोर्टान घट धरले आसा म्हणजे पंचायत कितें करता विथआउट प्रॉपर प्रोसिजर्स जमीन थिंग आहा ती दाखयता मेन्शन करता नॉट गोईंग फॉर ग्रामसभा काय न्हू आनी ती कोर्टा हेडेक बंद करपा जाय म्हूण दे आर डुईंग. सो दॅट मिन्स दे आर फुलींग द सिस्टम. म्हाका दिसता गरज आसा पंचायती कडेन ओपन स्पेसीस आसता. दोज ओपन स्पेसीस इंटर डिपार्टमेंट बिकॉज ओपन स्पेसीस यू कॅनॉट डू अ MRF.
ओपन स्पेसीस आर फॉर रेक्रेशनल पर्पज. बट फॉर MRF पर्पज इंटर डिपार्टमेंटामध्ये उलोवंक म्हाका दिसता MRF करपाची गरज आसा. लास्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर गोवा, स्पीकर सर, फॉर गोवा डिमांड नंबर 33. It comes under disaster management, which is very, very important. Speaker sir, I am very happy to say that I have got great support from the Collector South and his entire team. We are the only constituency this time before the floods. आम्ही 2 disaster management drill केले. नेक्स्ट आणि त्या ड्रिलांतल्यान आमकां कळोन आयलें that we need to have a disaster management plan and a disaster management kit in place. Give me one more topic to cover and I am done. येस Hill cutting. Hill cutting. Now, Master, Yes. Sankalp. Hill cutting. Only one point. Only one point. एकूच point. Hill cutting. ना Hill cutting. Friday चे कमेस जाता. गोंयभर. टाइम खूप झाला टाइम खूप 1 minute you give me. No, I'll finish Yes, it. Only hill Sankalp cutting Amonkar. point. इतले strict Sankalp आमकां Amonkar. नोयाक. Because we are new, you are keeping us so strict. येस दिला टाइम भरपूर दिला 1 minute दिनू. टाइम दिता Hill cutting a point घे मुगेलो. Hill cutting point. संकल्प अमोनकर येस हिल कटिंग पॉइंट घे मातशें. हिल कटिंग फ्रायडे कमेस जाता आनी संडे म्हळ्यार हिल कटिंग काबार जाता. Why? Because the issue is everybody knows the actual owner, but जेन्ना डॉक्युमेंट जेन्ना फ्लाइंग स्क्वॉड सांगा तुमचे तेन्ना ओनर कोण तो कोण ना. उलया सर म्हाका काबार करून दिया मरे पॉइंट नाजाल्यार कशें जातलें. आय एम गिविंग यू द फॅक्ट्स. नो टाइम दिला तुमका टाइम भरपूर टाइम घेवन जाल्यार डिमांड उलयपाचो फायदो. येस संकल्प अमोनकर आज गरज आहा that संकल्प अमोनकर sub register and revenue department. See, विषय सोपला he has to listen. No, sub register and revenue department Yes. link जावपाची गरज आसा. संकल्प Because when अमोनकर you do स्टार्ट a करा sale deed, the revenue department is there. But when you are बसा बसून घ्या तो सेल डीड करून म्युटेशन करना. हा, सो ते करपाची बसून घ्या, गरज आसा टू सॉल्व दिस मॅटर. तेन्ना ही बस झालं टाइम भरपूर दिला संकल्प अमोनकर सांगा. Speaker sir, I rise to support the cut motion. सगळ्यांनी and oppose the 10 demand. मिनिटं आवरून घेवपाचे सगळ्यांनी. आपले जे स्पेसिफिक जे काही मुद्दे असतात तेच म्हणा तुम्ही. मातशे 15 हां minutes. विषय खूप वायट नाका की आमकां कालचो जो विषय आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की अर्दवर उलोवपाक गेले जाल्यार ती रातची पावसातली. Sir, हांव फक्त 6 डिमांड येस घेता स्पेस उलय 6 डिमांड्स घेता Yes, सर. yes. 6 डिमांड कंप्लीट करपाक Yes. टाइम दी सर. सर, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिमांड नंबर 72. आयज हांगा आमच्या सगळ्या आमदारांनी हे हावजान सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीर उलयले आनी स्पेशली आमचे गार्बेजीच्या बाबतीन उलयलेले आसा. हांव हे हावजान मुद्दाम च्या नजरेक हाडून दिवपाक सोदता जो आयज मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी स्पेशली आमच्या सडा भागान जो गार्बेज डम आसा तो डम दर मुद्दाम आमच्या मिनिस्टरान येवन दर पयले थंयसर कित्याक हेन पयलीं 1-2-3 इन्स्पेक्शन जाल्लेले. सो हे खूब तेंप जालो थंयसर आमचे गार्बेज डंपाचे इन्स्पेक्शन जाल्लेले ना. आयज हे मुर्मुगांव भागान सड्या भागान एक गार्बेज डंपाक लागून येदो व्हडलो दोंगर जाल्लो आसा. कित्याक एवरी डे आमच्या मुर्मुगांव गोवा तालुकांसून 15 टन्साचो गार्बेज येता थंयसर दिसाक. आनी थंयसर ट्रिटमेंट प्लांट नासल्या कारणान तो गार्बेज फक्त एक्युमुलेट जायत रावलेलो आसा. आयज तो गार्बेज एक्युमुलेट जावन ऑलमोस्ट सनसोड्या भाशेन थंयसर परिस्थिती जाल्लेली आसा. आयज ते गार्बेजीक लागून थंयसर जो वास पडटा आनी तो वास आख्खो सड्यार जेटी बोगदा हे सगळे एरियाक इतलो पसरता की लोकांक थंय खुबशे त्रास जाता आनी हेजे वरसून खुबशे दुयेंसांवूय जावपाक लागलेले आसा लोकांक. सो हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा कित्याक ते वासाक लागून आनी तो डंप आसा तो डंप अशा जाग्याचे आसा ते सायडीकूच MPDचें हॉस्पिटल आसा. ते हॉस्पिटलान सुद्दां लोकांक असो त्रास जाता की ते डंपाक लागून आनी ते डंपाचे जे आसा ते प्लॅस्टीक आसता सर ते प्लॅस्टिकाचे वेस्ट आसा ते अजून पर्यंत पिकअप केल्लेले ना. सो तेजे भितर जो सगळ्या भाशेचो गार्बेज येता प्लस ते भितर प्लॅस्टीक येता जो सेग्रिगेट करपाची गरज आसली ती अजून पर्यंत ती प्लॅस्टीक जी सेग्रिगेट केल्ली ती अजून पर्यंत थंयसर उखलून येयल्लेली ना. ती थंयसरूच जाल्यार तेजो डंप जाल्लो आसा. आयज हो गार्बेज आसा तो गार्बेजीक लागून दुरीक बांदलेलो कित्याक तो रस्त्यार येवचो न्हू म्हणून गार्बेज. आयज
तो रस्तो जो हॉस्पिटला कडेन वयता आमची सगळ्या लोकांची सडेकरांची वाट आसा त्या रस्त्याचेर फूल तो जे हॉल बांदलेले दुर्गाचे इतलो वयर पावला तो वयरसून ओवरफ्लो जावन तो फूल मेन रोडाचेर आसता थंयसून गाडयो पास जावंक शकना इतलो तो गार्बेज थंयसर भरोन पडलेलो आसा सर आनी ते सायडीकसून सकयल फूल एरेबियन सी आसा आनी तो आख्खो डंप इतलो जावन गेलो तो वचून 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 सकयल आतां तो सकयल उदकान पावला तो एरेबियन सियान पावपाक लागलेलो आसा गार्बेज डंप सो हो एक एकदम म्हत्वाचो इशू आसा जो गार्बेज डंप आयज तेजें पोल्युशन जावपाक लागलें आसा दर्यान वयपाक लागलेलो आसा पावसाचें जें उदक पडटा तें उदक सगळें एरेबियन सीन वयता तें गार्बेजीचें उदक वयपाक लागलेलें आसा आनी जो थंयसर मेन मुद्दो आसा म्हणटा तो लोकांक थंयसर असो त्रास जाता तो वासाचो आयज थंय आमचे कितलेशे आमचे प्रोजेक्ट येता न्यू प्रोजेक्ट येता बट प्रोजेक्टाक लागून ते खंय तर ते वासाक लागून तो म्हाका दिसता खंय तरी एक हेजेर एक अर्जंटली म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची गरज आसा कित्याक हेन पयलीं आमकां खुबशे एश्युरन्स मेळ्ळे मिनिस्टरा कडसून बाकीच्यां कडसून जे एक्स मिनिस्टर आसलेले पयलींचे आमदार आसलेले हेंच्यांनी खुबशे बट थंयसर आजून पर्यंत कसलोच प्रयत्न म्हाका विश्वास आसा आमचे मिनिस्टर सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचेर कितें तो हेजेर लक्ष घालतलो आनी आमकां खंय तरी हे मुरमुगांवच्या लोकांक कितें तरी हेजे बाबतींत सोल्युशन दितलो तेकाच रिलेट आसलेलो एक पॉयंट हे गार्बेजीकूच रिलेट आसलो एक पॉयंट जो आमचो एनिमल हजबंड्री आनी वेटनरी सर्विसाचे भितर येता डिमांड नंबर 65 आयज ह्याच गार्बेजीक लागून थंयसर सगळ्या भाशेचो गार्बेज येता लोक जे चिकन शॉपान जे चिकन कट करून जो वेस्ट उडयता तशेंच मीट शॉपान बाकीचे सगळे नुस्त्याचे वेस्ट आसता हो सगळो जो गार्बेज आसता तो हांगा येता आनी थंय तो गार्बेज येयल्या कारणान थंयसरचे जे डॉग्स पॉप्युलेशन कुत्र्यांचे जे पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा हे भयंकर वाडलेलें आसा हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता जर तुमी थंयसर येवन पयले न्हू जाल्यार थंय तुमकां फक्त कुत्रे दिसतले आख्खे ते फूल एरियेक कमीच ते हांव तुमकां सांगता चॅलेंज करता हावजान सांगता 300 ते 500 कुत्रे थंयसर तुका एनी गिवन टायम मेळटा थंयसर अशे कुत्र्यांची रास पडलेली आसा आनी तेज्या लागून हे डिपार्टमेंटाक एनिमल हजबंड्रीक स्टेरिलायझेशन ऑफ स्ट्रीट डॉगाची गरज आसा आनी स्पेशली त्या भागांत थंयसर कोणाचेच लक्ष ना कुत्र्यांचें पॉप्युलेशन वाडत वयसा आयज पर्यंत थंयसर 3 केसीस अशी जाल्लेली आसा जे थंयचे कुत्र्यान कॉलनीन येवन आमचे एमपीटी थंयसरूच एमपीटीची कॉलनी आसा ते कॉलनीन वचून गँगांगूच भोंवता ते 50-50 20-20 कुत्रे वांगडाच भोंवता आनी ते गँगान येवन ते धाकट्या भुरग्यांचेर एटॅक केल्लेले आसा ते कुत्रे आतां ते नॉर्मल कुत्रे जे आमी म्हणटा डॉमेस्टीक कुत्रे तसले उरलेले ना ते नाका जाल्ले खावन ते वेस्ट खावन ते अशे वायल्ड डॉग्स आसता पळय त्या भाशेन जाल्लेले आसा आनी तेंची पळोवपाक सुद्दां गेलो त्या कुत्र्यांक जाल्यार ते विचित्र दिसता नॉर्मल कुत्रे कशे दिसना कित्याक धाकट्यापणांसून भुरग्यापणांसून फक्त ते खावपाक लागलेले आसा कितेंय खाता आनी ते सारके खुंकार कुत्रे जावन पडलेले आसा ही जे एकदम इम्पॉर्टंट थंयसून एक मनीस जो मोटरसायकलीन गेलो जाल्यार तेचेर एटॅक जाता म्हणल्यार जाता एकटो सुद्दां थंयसर मोटरसायकल घेवन त्या रस्त्यासून वचना कित्याक डंपान तो ऑलरेडी रस्तो काबार जाल्लो आसा कोणूच त्या रस्त्यासून वचना सो अशी ही परिस्थिती आसा सो हेज्या लागून हांव मागता कितें आमचे एनिमल हजबंड्रीच्या मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर कुत्र्यांचेर बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवपाचें तेंचें स्टेरिलायझेशन करपाची गरज आसा आनी एक कुत्र्यांचें कितें तरी सोल्युशन कित्याक अशे एका एरियेन 300-500 कुत्रे आसा म्हळ्यार तुमी विचार करा हो कितलो एक भयानक सीन आसतलो त्या एरियेचो आनी हे फॅक्ट हांव तुमकां सांगता त्या हावजान सो हेजेर कितें तरी आमकां सोल्युशन काडचें पडटालें मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें त्याच प्रमाणे आयज हांगा सगळ्यांनी हावजान उलयलें आसा काव एक्सिडंट जे जावपाक लागलेले आसा आमची जी गोरवां आसा ती गोरवांक काव शेल्टर नासल्या कारणान आयज ती हायवेचेर रस्त्याचेर सगळे कडेन बसलेली आसता आयज आमचो न्यू हायवे जाल्लो आसा सडा टू वर्नापुरी ते वर्नापुरीच्या त्या हायवेचेर पयलें जाल्यार सड्या वयली सगळीं गोरवां थंयसर आसता आमच्या वेदना रस्त्याचेर पयलें जाल्यार एवरी डे जेन्ना आमी थंयसून पणजे येतना जाल्यार एवरी डे आमकां एक गाय खंय तरी रस्त्याचेर मेल्लेली दिसता एक्सिडंट जाल्लो आसता हो एक्सिडंट गाय मरता ती मरता बट मनशाच्या जिवाक सुद्दां धोको आसता आयज मनशाक सुद्दां मनशाच्या लायफाक धोको आसा हे फक्त ह्यो गायो ज्यो आसा ते रस्त्याचेर भोंवता म्हणून आयज आमकां गरज आसा कित्याक आमच्या एक हिंदू धर्मान आमी सगळे जाण मानता गायेक आमी पुजता आमी गायेक एक देव म्हणून मानता आमी आनी आमी म्हणटात गाय म्हणटा ती तेजे भितर
33 कोटीचे देव आसा म्हणून जेन्ना आमी म्हणटा जाल्यार आमकां दिसता गोवोरमेंटान कितें तरी हेज्या लागून एक्शन प्लॅन करून हे गायेक जाका आमी देव म्हणटा ताका खंय तरी प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा आनी तेज्या लागून आमकां थंयसर काव शेल्टर एट सडा स्पेशली इन मुर्मा कॉन्स्टिट्युन्सीन सड्याचेर काव शेल्टरची गरज आसा कित्याक आयज लोक गायो पोसना आयज कशें जाल्लेलें आसा लोकां कडेन ती ताकद उरलेली ना गायो पोसपाक तो गोठो ना कांय ना लोकांनी गायो अश्योच सोडलेल्यो आसा आनी आमच्या त्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कांय ना म्हणल्यार 100 ते 150 गायो थंयसर जाल्लेल्यो आसा त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 66 फिशरीज डिपार्टमेंटाचेर आयज हांव मुद्दाम सांगूंक शकता आमच्या मुर्मा भागांत आमच्या देस्तेरो टू बायणा आमचे सगळे फिशरमॅन आसा जे आपले हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे सगळे फिशींग एक्टिविटीजान आसा आनी हे 300-350 फॅमिलीज आसा जे लोक थंयसर आपलो धंदो करता नुस्तेकार जेन्ना थंयसर फ्लायओवर येयलो 4 लेन हायवेचो फ्लायओवर येयलो जे गेमन इंडियाक दिल्लेले तेंच्यांनी थंयसरली जी ब्रीज बांदपाक लागून थंयसर सकयल पिलर काडले हेजे भितर आमचे जे फिशरमॅनाचे जे नेट दवरपाक जाळ दवरपाचो जो जागो आसलेलो शेड आसलेली जे तेंचे मोटर दवरपाचो जागो आसलेलो शेड आसलेली हे सगळे डेमोलिश जाल्लेले आसा आयज तांकां थंयसर शेड ना आयज सगळ्यांक इम्पॉर्टंट गरज आसा म्हणटा ते हे फिशरमॅनाक आमकां थंयसर शेड प्रोवायड करूंक जाय फक्त एटलिस्ट तेंची जाळ आनी मोटर आनी स्पेशली ह्या पावसाच्या दिसांनी ही दवरपाची एकदम इम्पॉर्टंट गरज आसा त्याच प्रमाणे हांवें हांगा मुद्दाम मांडलेले आसा आयज फिशरीज मिनिस्टर आसा सांगपाक सोदता ते एरियेंचे जेन्ना पावसाचे दीस येता जेन्ना होडयो वयर काडटा तांकां होडयो थंयसर दवरपाक मेळना डिंकी तांकां त्यो डिंकी एक तर खारेवाड्या व्हरचे पडटा एक तर हॉलान व्हरची पडटा कासावले व्हरचे पडटा अशें दुसऱ्या एरियेन व्हरचें पडटा कित्याक थंयसर तो एरेबियन सी आसल्या कारणान थंयसर तांकां दवरपाक जागो ना तेज्या लागून थंयसर एक ब्रेक वॉटर जावपाची एकदम गरज आसा हांव मागता आमच्या फिशरीज मिनिस्टरा कडेन कितें थंयसर एक ब्रेक वॉटराक तुमी एक प्रपोजल घाला जेजो इश्यू आसा तो आमच्या नुस्तेकारांचो हे 350 फॅमिलीचो हे जातलो कंप्लीट जातलो सो हांव हे डिमांड करता की थंयसर एक ब्रेक वॉटर जावची आनी तांकां फिशरमॅनाक शेड्स जावची म्हणून शंकर बाब टायम सोंपलो आसा सर म्हाजे 3 पॉयंट जाल्यार 3च उरला शॉर्ट भितर काबार करता सर 3 डिमांड उरला चवथो डिमांड म्हणटा फॅक्टरीज एंड बॉयलर डिमांड नंबर 59 सर मुद्दाम हांव मानपाक सोदता फॅक्टरीज एंड बॉयलर्सा भितर आयज पर्यंत आमच्या मुर्मा गोवान 27 केसीस ऑफ एक्सिडंट जाल्लेले आसा हे फॅक्टरीनी तेज्या भितरली 27 केसींसून फक्त 2 केसी रजिस्टर जाल्लेली आसा 19 केसीस आसा ती जाल्लेली आसलेली गोवा शिपयार्डान 5 केसी आसा ती जुवारी एग्रो केमिकलान दोनी कडेन एक केसीच रजिस्टर केलेली आसा आनी एमपीटीचो फिगर अजून पर्यंत मेळना कित्याक सगळ्यांक चड केसीस जाल्या म्हणटा ती एमपीटी आनी एमपीटीक अशी मस्ती मारलेली आसा स्पिकर सर कित्याक ते आपले इन्फॉर्मेशन अजून पर्यंत दिना आरटीआयच्या अंडर मागले तुमचे कडेन मागले हांगा एक आमदार जावन जो लोकांनी म्हाका हांगा धाडलेलो आसा रिप्रेझेंटेटीव म्हणून जाल्यार सुद्दां आमकां एमपीटीचो इन्फॉर्मेशन मेळना एमपीडीन कितली केसीस जाल्या एक्सिडेंटाची हे अजून पर्यंत आमकां खबर ना कित्याक सगळ्यांक चड केसीस इवन डेथ केसीस जाल्लेली आसा एमपीडीन हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा सो मागता फॅक्टरीज एंड बॉयलर्साचेर हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना 27 केसींसून फक्त 2 केसीस रजिस्टर जाता आनी बाकीची तश्याची तशी केसी आसा हेंच्या लागून सुद्दां आमकां एक कितें तरी रेव्हेन्यू डिमांड नंबर 33 हो आमकां मुर्मुगांव तालुक्यान एक इम्पॉर्टंट विशय आसा कित्याक लागून कित्याक आमचे मुर्मुगांवचे लोक थंयसर पयलींसून रावता आनी तेंची घरां आसा आयज आमचे सडा जावं जेटी जावं बोगद्यार जावं देस्तेरो जावं बायणा जावं हे सगळे एरियेन जी लोकांची घरां आसा तांकां अजून पर्यंत सनत मेळिल्ली ना आयज आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांनी सनताक लागून एप्लाय करून 2-2 वर्सां 3-3 वर्सां जाल्लेली आसा थोड्यांची 4 वर्सां जाल्लेली आसा अजून पर्यंत तांकां सनत मेळिल्ली ना टोटल 650 केसीस आसा मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जेंच्यांनी सनदाक लागून एप्लाय केल्लेली आसा अजून पर्यंत सनदाचेर अजून पर्यंत म्हाका दिसता हो प्रोसेस जो आसा तो इतलो लांब प्रोसेस आसा आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता तांकां ती सनद मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता सो हो सनदाचो जो प्रोसेस आसा हो ज्यो पेंडींग केसी आसा त्यो तरी एटलिस्ट डिस्पोज करा आनी बाकीचे जे न्यू येता तांकां कितें तरी बाबा फास्ट ट्रॅकाचेर हे सनदाक लागून आमी कितें तरी सोल्युशन काडचें पडटलें संकल्पा सोपयात तुमी डिमांड नंबर 60 अनएम्प्लॉयमेंटाचेर सोपयात म्हणटा लास्ट पॉयंट सर लास्ट डिमांड आमी आतां एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतना आयज आमी काल हेजेर डिस्कशन केलेले डिमांडा भितर मायनिंगाच्या बद्दल आयज मायनिंग क्लोजर जाल्या उपरांत
आयज खुबशे लोक बेकार जावन पडला, स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे मुर्मो गोवाचे, कित्याक आमकां तो पोर्ट एरिया लागना कारणान चडांत चड आमचे भुरगे थंय एम्प्लॉयड आसलेले मायनींग जे एरियेन. कित्याक पोर्टान आयज कसलोच तांकां ते लोकांक सगळे कंपनीन तांकां कामा वचून काडलेले आसा. आयज ते लोक बेकार आसा आनी ज्यो न्यू कंपनी थंय येयलेले आसा, कित्याक एमपीटी येदी व्हडली थंय कंपनी आसलेली एमपीटी कसलीच न्यू रिक्रुटमेंट करना. जेंच्यांनी पयलीं रिक्रुटमेंट केल्या तेजेरूच आसा ते, एक न्यू रिक्रुटमेंट घेयना. येदी व्हडली एमपीटी आसा आनी एमपीटी आतां कितें करपाक लागलेलो आसा, सगळो बिझनस काडून प्रायवेट कंपनीज दिवपाक लागलेलो आसा. तेज्या लागून थंयसर अडानी सारकी कंपनी उबी जाल्लेली आसा, जिंदाल सारकी कंपनी उबी जाला आनी वेदांता. बट ह्यो जेन्ना 3 येद्यो व्हडल्यो कंपनी थंयसर उबी जाल्लेली आसा जाल्यार आमच्या लोकल्सांक थंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. हे लोक कितें करतात, गोंयकारांक या एम्प्लॉयमेंट दिना. भायरसून झारखंडसून, बिहारसून, यूपीसून, हांगूरसून लोटांनी लोट लोकांक हाडटा आनी थंयसर काम करपाक लायता. आनी आमच्या गोंयकार भुरग्यांक थंयसर मुर्मा गोवाच्या कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता सर, येद्यो व्हडले ते कंपनी आसून 13 भुरगे ते कामाक आसा, फक्त 13 भुरगे सर. टोटल स्ट्रेंथ तेंचो वर्क फोर्स जो तांकां जावो तो 1350 आसा सर. 1350 वर्कर्स ते आसा आनी आमचे मुर्मा गोवाचे फक्त 13 भुरगे ते कामाक आसा सर. हो इनजस्टीस सर आमच्या मुर्मा गोवाच्या युथांचेर, जे लोक बेकार आसा. हांव डिमांड करता की हे एम्प्लॉयमेंट जे आसा ते आमच्या मुर्मा गोवाच्या लोकांक मेळचे, आमच्या युथांक मेळचे, आमचे जे लोक बेकार जाला तांकां मेळचे सर. ओके. विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me to demands, today's demands. Speaker sir, settlement and land records. आता सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्सान एक फॉर्म 114 जर घेतलो जाल्यार 45 रुपया पडटा. आज तुमच्याय मतदारसंघान बारीक बारीक शेतकार आहात ज्यांचे कडेन जमनी ज्यांच्यो म्हणल्यार धाकटे धाकटे कुडके आहा. सो 45 रुपया जाणे एक हाजेर मोडप म्हणटा तें ताका म्हारग पडटा. आतां जर तूं सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हण तातूंत गेले जाल्यार होच फॉर्म 50 रुपया पडटा. म्हळ्यार एक फॉर्म 114 एक कडेन 45 रुपया, दुसरे कडेन 50 रुपया. दुसरे कडेन 50 कित्याक GEL थंय सर्वीस चार्जीस आनी GST लायता. सो स्पीकर सर, एकूच फॉर्म 114 ताका 2 रेटी कश्यो हें मंत्र्यान चिंतपाक जाय. स्पीकर सर, पयलीं टोटल स्टेशन्स म्हणून हें सर्वे करपाक गरज आशिल्ली. मंत्र्याची घरकान्न आदली मंत्री तिणें टोटल स्टेशनाक घेवपाक डिसिजन घेतलें. आतां स्पीकर सर, सर्वेयरांची कमी जाल्या. टोटल स्टेशन घेवपाचीच, इट्स अ गूड थिंग. आतां सर्वेयर कमी पडटात. कमी कित्याक पडटा, कित्याक दुसऱ्या डिपार्टमेंटान प्रायवेट फॉरेस्ट सर्वेज हें तें करपाक वतात. हाजे खातीर स्पीकर सर, रिसर्वे जर करतलो जाल्यार लँड सर्वेन घेतलो जाल्यार अपॉयंटमेंट मेळपाकूच खूब टायम लागता. स्पीकर सर, सर्वे डिपार्टमेंटान सगळे रस्ते, नाला, जे मॉडिफायड वॉटर बॉडीज बी म्हणटा त्यो सर्वे प्लॅनाचेर दाखोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, विलेज पंचायत रस्ते, नाला, वॉटर बॉडी ह्यो दाखोवच्यो म्हणून हांव डिमांड करतां. खूब प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर PWD म्हणून नांव लागलां. हेंय आहा, अशेंय जाल्लें आहा. म्हणटकर म्हाका दिसता स्पीकर सर, ह्यो जमनी केन्ना पार्टिशन जाल्योच ना. मंत्र्यान एक एश्युरन्स दिवपाची गरज आहा की ज्यो ह्यो सगळ्यो आमी रस्ते दाखयल्यात लोकल बॉडीन, जे ODPचेर दाखयल्यात, हे सर्वे प्लॅनाचेर तांणी मार्क करतले म्हणून. लिगल स्ट्रक्चर्स जी कंप्लिशन सर्टिफिकेट पडल्या ना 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 विच आर डिमार्केटेड. स्पीकर सर, लिगल स्ट्रक्चर्स जांचे कंप्लिशन सर्टिफिकेट जालां हेंय सर्वे प्लॅनाचेर दिसपाची गरज आहा. ताजेर म्हाका दिसता प्लॅनिंग एक्टिविटी बऱ्यो जाता. आज सकाळची जी केस जाल्या तुजी की सिवरेज लायन पावूंक जाय पूण जागो ना. So when on the survey plan itself, you can come to know how much land is available and what is the structure that has been built. Speaker sir, Alvara report म्हणतो आता भायर आयिल्लो आहा. हांव मागता की आल्वारा रिपोर्टाचेर सगळे फॉर्म 114 जे आहा ते आल्वारा रिपोर्टान जे कितें तुका मेळ्ळां ते दाखोवचें. मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की आपूण एनॉनिमस जमनी ज्यो आहा जे कोण भायर गेल्या ना जाल्यार ती जमनी आतां सरकाराच्यो जातल्यो. सरकारान आपली जमीन खंयची, आल्वारा म्हणटा ती सरकाराची जमीन, ती पयलीं राखा. दुसऱ्यांच्यो एनॉनिमस जमनीचेर दोळो घाल नाकात. आज अशें जाल्लें आहा की आल्वारा जमनी विकपाक काडल्या. आनी स्पीकर सर, जो कोण दिल्लीवालो येता, ओदोळ बाब रुदोल्फान म्हणलें बोर्ड मारा म्हणून, माय प्रॉपर्टी इज क्रिस्टल क्लियर टायटल म्हणून.
आनी इट इज नॉट फॉर सेल म्हणून हें सांगचें कित्याक पडटा, कित्याक सर्वे रिकॉर्ड तुमचे अपडेट जाल्ले ना. आल्वारा प्रॉपर्टीज आज विकूंक काडिल्ल्यो आहा. सेम केस जाता मोकासो, कुमेरी लँड. सो हांव मागतां की गव्हर्मेंटान आपले ओन जमनी पयलीं राखच्यो आनी त्यो हे आल्वारा रिपोर्टाची रिकमेंडेशनां इम्प्लिमेंट करची. स्पिकर सर, खूब जमनी अश्यो जाल्ल्यो आहा बिकॉज ऑफ शिफ्टींग रिवर्स अँड कोस्ट लायन्स. नव्यो जमनी तयार जाल्या. फॉर एग्जाम्पल मोरजी बिचार एक नेक्स्ट टू द टर्टल नेस्टिंग सायट एक नवी जमीन तयार जाल्या. म्हजे कडेन जाल्यार तें पिक्चर आहा, हांव मंत्र्याक मागीर तें दाखयता. मार्मोगोवा पोर्ट ऑथॉरिटीन रिक्लेमेशन केल्ली जमीन नवी आयल्या. हे नवे जमनीक सर्वे नंबर पडपाची गरज आहा स्पिकर सर. आनी हें करपाक कितें जाय, एक लायडार ड्रोन्स म्हणून आसता. आमचो कलीग ड्रोन्स उलयता, बट इन दीस केस लायडार ड्रोन्स म्हणटा गरजेचे. ते एक 40-50 लाख रुपया पडटा. पूण एक एंटायर तालुका कॅन बी मॅप्ड इन 1 वीक. स्पिकर सर, तुमच्या स्टाफाक एक आर्क GIS म्हणटा तें GIS बेस्ड सॉफ्टवेरान ट्रेनिंग दिवपाची गरज आहा. नाजाल्यार तुका फ्लडींग, आतां पणजे सदां फ्लडींग जाता, बट हाव विल यू प्रेडिक्ट इट? फॉर दॅट दीस ट्रेनिंग इज रिक्वायर्ड. स्पिकर सर, हांवें एक कट मोशन हाडलां. बजेट हेड, ऑफिस ऑफ लँड सर्वे डिपार्टमेंट. स्पिकर सर, तुमी सप्लिमेंटरी अमावंट मागला 30 लाख रुपया. आतां तें लँड सर्वे डिपार्टमेंट मंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा. हें ऑफिस चलूंक शकना. तें ऑफिस जालां ऑलमोस्ट जालां सकयल देंवना. नवी सर्वे बिल्डिंगेची गरज आहा. लँड सर्वे खातीर एक नवी बिल्डींग जावची. आनी म्हाका दिसता एक नवी प्रिमायसीस जावपा खातीर तुजे 30 लाखान हें कांय जावचें ना. कित्याक ही जी सर्वे बिल्डींग आहा इज नॉट डिसेबल्ड फ्रेंडली. इट हॅज गॉट अ फायर हॅझर्ड. रॅट्स आर रोमिंग ऑल अरावंड. आनी ओल्ड डॉक्युमेंट जे आहात त्या डॅमेज जाल्ले आहा. स्पिकर सर, एक फूल फ्लॅज बिल्डींग लँड सर्वेची जर बांदली जाल्यार बरें जातलें. तुमी तुमची ऑफिसांच हें करपाक, रिनोवेट करपाक जे 10 कोटीचे प्रोविजन करता ते हे बिल्डिंगेचेर करा. स्पिकर सर, कलेक्टर नॉट डिमांड नंबर 15. एक मॉक ड्रिल्स म्हणटा तो कॉन्सेप्ट आहा. मॉक ड्रिल्स म्हळ्यार कितें? मॉक ड्रील करप बेसिकली फॉर प्रिपेरेडनेस ऑफ फायर, फ्लड, इमर्जन्सी कसली. सो स्पिकर सर, तुजी इमर्जन्सी सर्वीस कशी रिएक्ट जातली हें कळपा खातीर ही मॉक ड्रील करतात. म्हाका दिसता ताजें प्रोविजन फक्त 1 लाख रुपयाचें केलां. 1 लाख रुपयान कांय जायना स्पिकर सर. ही मॉक ड्रील म्हणटा ती 2दा 1 वर्सान करच्यो अशें म्हणून एक रिक्वायरमेंट आहा. आनी ते वर्किंग डेयाचेर करचें. तातूंत स्टाफूच न्ही, पब्लिकाकूय इनवॉल्व करचें. हें स्पिकर सर गरज आहा. आतां एक तुजे डिमांडान एक तूं म्हणटा कॉन्ट्रिब्युशन टू GSIDC बिल्डींग फ्रॉम 2017-18 टील 21-22 10 कोटी रुपया तुमी एलोकेट केल्या. आतां हें कित्या खातीर? फॉर वॉट इज दीस फॉर? इज इट फॉर द रेव्हेन्यू भवन इन म्हापसा? NPDन प्रपोजल दिला, आमच्या म्हापशेच्या आमदाराक खबर आसतली. इज दीस द सेम प्रोजेक्ट दॅट वॉज टेंडर्ड इन ऑगस्ट 2019? मागीर तेजी डिले कित्याक जाता? स्पिकर सर, आनी एक आहा रेव्हेन्यू भवन म्हणून पर्वरीचें. रोहन खंवटो जेन्ना IT मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ताणें तें एक हें केल्लें की इन्फोटेक कॉर्पोरेशन बांदतलें म्हणून हें रेव्हेन्यू भवन. आनी ताजे खातीर 18 कोटी रुपया 18-19 टील 21-22 18 कोटी रुपया अलॉट केल्या. ह्या वर्सा आनी 10 कोटी रुपया अलॉट केल्या. पूण म्हाका दिसता तें अशें की रोहन खंवटो जेन्ना भायर काडलो लास्ट टायम 2019 ताजे बरोबर प्रोजेक्टूय केलो. बिकॉज the next minister has given an answer once that construction cannot be decided because there is no land. Speaker sir, हो आज जर प्रोजेक्ट डूम्ड आहा जाल्यार तुमी पयशे थंय कित्याक घालतात? आनी जर करपाचें आहा जाल्यार खंय करतले? हें एक क्लॅरिटी जाय. ओगीच बजेट म्हणटा घालूंक जायना. घालचे पयलीं ताजेर कितें तरी विचार आसपाक जाय आनी आन्सर्स आसपाक जाय. स्पिकर सर, हांवें एक कट मोशन मूव केल्लें स्ट्रेंथनिंग ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी. कित्याक 5 लाख रुपया एलोकेट केल्ले ते 1 लाख रुपया केल्ले आहा. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर आमी इतलें उलयतात आनी रिडक्शन कशें जाता? स्पिकर सर, हाका एक डेडिकेटेड स्टाफ गरज आहा. आनी ही ऑथॉरिटी एक जस्ट लायक कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही एक डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन्स एप्रूव करपा खातीर फॅक्टरीज आनी हजार्डस एस्टॅब्लिशमेंटाक गरज आहा. आतां MPD कडेन डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन आहा. कित्या खातीर आहा? नाफ्ता लीक जाता म्हणून. पूण हो प्लॅन फक्त तांच्या एम्प्लॉइजां खातीरूच आहा. पब्लिका खातीर कितें आहा? एक जर एक्सप्लोजन जालें जाल्यार पब्लीक कितें करपाचें? मरपाचें?
हो स्पीकर सर हाजेर ट्रान्सपेरन्सी गरज आहा आनी ताजे खातीर ही डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती स्ट्रेंगथन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर एक कट मोशन हांवें घालना डिमॉलिशन स्क्वॉडाक. डिमॉलिशन स्क्वॉडाक 2 लाखच रुपया एलोकेट केल्या. 2 लाख रुपयान कितें मोडटलो तूं? काय उगीच नांवा खातीर घालता? स्पीकर सर नॅचरल कॅलॅमिटीज विक्टीम हाका 5 कोटी 22 लाख आशिल्ले ते 24 कोटी केल्या. आतां हें कितें? म्हाका दिसता मंत्र्याक हें कळपाची गरज आहा. मंत्र्यान सांगिल्लें आहा की कोमुंदरीचें बील घालचे पयलीं आपल्याक सांगूंकूच ना म्हणून. सो हे नंबर घालचे पयलीं तरी ताका सांगलां काय कितें हें ताणें मातशें ताजेर विचार करचो. स्पीकर सर आतां हांव येता डिमांड नंबर 16 कलेक्टरेट सावथ गोवा. आतां आमी उलयलां सगळें हाजेर की एक आमी डिमॉलिशन स्क्वॉड डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही सगळी आमी स्ट्रेंगथन करची म्हणून मागतात. सावथ गोवा कलेक्टरेट म्हणटा एक व्हडली पालास कशी आहा. कलेक्टर बसता तो चित्ता आसतलो की आपूण सगळ्यांचो बॉस म्हणून बरें सामकें पॉश ऑफिस तें चीफ मिनिस्टरा परस बरें आहा. स्पीकर सर पूण थंय तांचें लिफ्ट चलना. मागीर त्यो कितें म्हळ्यार परिस्थिती अशी आहा की ती बिल्डींग हालूंक लागल्या. बरी बिल्डींग म्हणजे सायडीनूच आहा ती बट म्हाका दिसता की ही आमची कलेक्टर बिल्डींग बरी जावपाची गरज आहा. कलेक्टरेटाचें एक गेस्ट हावस आहा मोती दोंगराचेर. स्पीकर सर थंय एक सायडीन रेस्टॉरंट आहा. रेस्ट हावस चलयता बरें चलता रेस्टॉरंट. PWD चलयता बरें चलता पूण आतां ना स्पीकर सर हांव म्हणटा दर एक कलेक्टर गेस्ट हावस जर तुमचें बरें चलना प्रायवेट पार्टीक दिया मरे. तुमी इन एनी केस प्रायवेट पार्टीक सगळें दितात. हेंय दिया जावं न्ही चलुनी तरी. इलेक्शन ऑथॉरिटीज पयर आयिल्ल्यो ते कोण ते आमचे ते स्टेट इलेक्शन ऑथॉरिटी ऑब्जर्वर ते थंय गेले आनी ताणें म्हणलें कोता येना म्हणून ते हॉटेलान मूव जाले. सो तुमची ओन प्रॉपर्टी आहा इट इज प्रायम रियल इस्टेट यूज इट वेल. जायना दिया तुमी सगळें दिवपाकूच काडला नाल्यार पसून. स्पीकर सर डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू मुणकार केसीन खूब पेंडन्सी आहा. स्पीकर सर कोमुंदारीचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एक कोमुंदात कन्वेन्शन जावपाची गरज आहा. म्हाका दिसता कोमुंदाच वेलकम प्रोग्रेसीव रिफॉर्म्स पूण मिनिस्ट्रान खंयचोच कायदो हाडूंक जायना दॅट वील डायल्यूट द पावर्स ऑफ द कोमुंदात. स्पीकर सर मेंटेनन्स एक्सपेन्सीस स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेटीव सेंटर म्हणून आहा. हें स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेटीव सेंटर म्हणटा काय एक नवें बजेट हेड केलां पूण स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेटीव सेंटर म्हणटा नाच. आनी ताका म्हाका दिसता एक जो कितें तुमी एमावंट केला 10 लाख रुपया हो कांय न्ही एमावंट. हांव मागता हांगा एक्चुली आय शूड बी क्रिटिसायजींग यू 10चे कमी कर म्हणून. हांव म्हणटा चड कर कित्याक इट इज एन इम्पॉर्टंट थिंग. स्पीकर सर आज कंट्रोल रूम काल तुवें एकनाथ शिंदेक पळयला आसतलो थंय ते हे आयल्या फ्लड आयल्यान तो रावला 100 TB फुडें. तें स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेशन सेंटर EOC म्हणटा तो म्हळ्यार बेजिकली इमर्जन्सी सिच्युएशनान स्टेट ऑफ आर्ट कम्युनिकेशन इक्विपमेंट आशिल्लें एक फॅसिलिटी एक कंट्रोल रूम हो आसपाची गरज आहा आनी ती स्ट्रेंगथन करपाक 10 लाख रुपयान तें जायना. स्पीकर सर म्हाका दिसता वेडना बिडना खंय तरी मदीं जे पठाराचेर म्हळ्यार नॉट लो लायींग नॉट हे अशे जाग्यार तें लोकेट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर एक फूल फ्लॅज बिल्डींग जी ही करून स्टेट इमर्जन्सी मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा थंय घालपाची गरज आहा. लोकांक कोणाक खबर ना स्टेट इमर्जन्सी मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती कितें ती ओ आसा जाल्यार कितें तें फक्त फ्लड येतना एक घालतात आनी एक कितें तरी मीम घालतात. दॅट इज नॉट गुड इनफ. स्पीकर सर ती इमर्जन्सी मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती एक बरी स्ट्रॉंग आसूंक जाय बरो ऑफिसर आसपाक जाय हू शूड ब्रीफ द पीपल. असो फ्लड येवपाचो आहा असो आमी रेड अलर्ट घालतात. सो इट इज नॉट मिनिस्टर्स जॉब इट इज द ऑफिसर्स जॉब पूण ते करूंक जाय. स्पीकर सर ताजे खातीर हांवें कट मोशन मूव केलां तुमचें इन्सिडंट रिस्पॉन्स सिस्टम म्हणून. गेल्या वर्सा 1 लाख रुपया एलोकेट केल्ले हे खेपे 2 लाख रुपया एलोकेट केले. आतां हो इन्सिडंट रिस्पॉन्स सिस्टम म्हणटा एक इफेक्टीव मेकॅनिझम आनी एडहॉक मेजर तो रिस्पॉन्साक की जेन्ना जर कितेंय अशें इमर्जन्सी येता तेन्ना एक एडहॉक रिस्पॉन्स. स्पीकर सर आनी म्हाका दिसता की हो एडहॉक रिस्पॉन्स पुणून स्टेट ऑफ द आर्ट अकाउंटेबिलिटी आसून प्लॅनिंग एनालिसीस करपी रिस्पॉन्स 2 लाख रुपयान जायना. हे खेपे 2 लाख रुपया तुमी प्रोविजन कर. राव स्पीकर सर हांवेंच कट मोशनां मूव केल्लें आहा. स्पीकर सर एक सेंडाय फ्रेमवर्क म्हणून आहा. सेंडाय फ्रेमवर्क म्हणटा एक UN एप्रूव्ड फ्रेमवर्क डिझास्टर मॅनेजमेंट रिड्यूस करपाक आनी डिझास्टर मॅनेजमेंटान एक इन्सिडंट रिस्पॉन्स सिस्टम करपा खातीर हो फ्रेमवर्क हाजे खातीर प्रोविजन करचें हें हांव मागतां. स्पीकर सर तुमचे थोडे आमदार आहा
लायक बाब रवी नाईक जो तिसरो डिस्ट्रिक्ट सोदता, तिसरो डिस्ट्रिक्टा खातीर पसून प्रोविजन तुमी करचें. स्पीकर सर, मनोहर पर्रीकारान एक प्रोटेक्शन ऑफ इंटरेस्ट ऑफ डेपॉझिटर्स इन फायनान्शियल इस्टॅब्लिशमेंट एक्ट 1999 हातून एक अमेंडमेंट हाडिल्लो. अमेंडमेंट कितें की कंपनीज आर ब्रॉट अंडर द एम्बिट ऑफ द लॉ. काल आमचो वेन्झी उलयतालो विजनरीचें तोपी घाली म्हळ्यार कंपनीज दॅट स्टार्ट मल्टी लेवल मार्केटींग गेट रीच क्वीक स्किम्स मस्ट रेजिस्टर विथ द कलेक्टर. हें कंपल्सरी करपाक जाय. हें जर केलें आनी कोणाकूय जर टोपी पडली जाल्यार ते मनशाक जो ओनर आहा कंपनीचो ताजी प्रॉपर्टी अटॅच करूं येता. हें आज IPCत तुका प्रोविजन ना. IPCन पुलीस कंप्लेन करता, 420 म्हणटा, भितर उडयता तो सुट्टा, हातून ताजी प्रॉपर्टी अटॅच जाता. सो मनोहर पर्रीकारान हें हाडिल्लें. ही पॉलिसी म्हाका दिसता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान पब्लिसायज करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, लेबर एक मिनिट. स्पीकर सर, मंत्र्यान म्हणलें की डेली वेज रेट आपूण वाडयतलो म्हणून, पूण मागीर बॅक ट्रॅक करचें पडलें. म्हणटकर करता जाल्यार बरें आहा. स्पीकर सर, एम्प्लॉई स्टेट इन्शुरन्स स्कीम हाजेर हांवें एक कट मोशन हाडलां. म्हाका कळपाक जाय 29 crores ते 65 crores हे अशें कशें जातात. एक लेबर कोर्टाची बेंच सावथ गोवान जावची आनी लेबर वेलफेअर फंड हो तुमी कसो वापरतले हाजेर एक क्लॅरिटी जावची. स्पीकर सर, हांवें एक एनफोर्समेंट ऑफ बिल्डींग एंड अदर कन्स्ट्रक्शन वर्कर्स म्हणटा तें एक्टाचें ताजे खातीर एक कट मोशन हाडलां. कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक खबर आहा की जे वर्करांक पयशे वचपाचे आहा ते BJPच्या वर्करांक गेले. सो अशें ना जावपाक हांवें ताचेर कट मोशन हाडलां. आमचे मडगांव म्युन्सिपालिटीचे थंय सदां सकाळीं लोक उबे आसतात ते डेली वेज आहा तांकां कितें प्रोविजन करता, कितें तांकां सपोर्ट सिस्टम आहा. स्पीकर सर, एक एप्रेंटिसशीप आहा, एप्रेंटिसशीप स्कीम म्हणून लेबरान, ताका फक्त 5 लाखांचें प्रोविजन केल्लें आहा. आनीक मेडिसिनल एंड पब्लीक हेल्थ कॅपिटल आउटले म्हणटी ती गेल्या वर्सा आशिल्ली 40 लाख, ह्या वर्सा जालें 0. सो कितें ESI हॉस्पिटलां जालीं. नॉर्थ गोवा ESI हॉस्पिटल शिरसय जावपाचें आसलें तें वचून जावंकूच ना आनी ताजे आउटले इज बिकम 0. सो पयसो वता खंय, कित्याक 0 केलो कसो. स्पीकर सर, आतां एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता. 2 मिनटां, 5 मिनटां. 5 मिनटां न्ही, 5 मिनटां. स्पीकर सर, पळय कुत्र्यांचो इशू हांवें जेन्ना सकाळीं घेतलो हें उलोवन आमी वेस्ट करचे. 2 मिनटां सोपया तुमी. कोण वता आतां, खंय वता? 5 मिनटां दी न्ही. स्पीकर सर, पयलींच पळय गोंय तुमकां पळयता, आमी इश्यूज रेज करता ते बाय पार्टिसन तुमचेर फार मारपाक न्ही. पयलींच तुमी सेशन देंवयतात, मागीर उलोवंक दिनात. सगळे गोंय तुमकां पळयता हें तकलेन धरा. स्पीकर सर, मॅन पॉवर एंड एम्प्लॉयमेंट स्कीम म्हणटा ती आज हाका तुमी प्रोविजन केलां 1.35 crores. सॅलरी एक्सपेंडिचर 1.1 crore आहा. ही स्किमीचें कितें जाता हें म्हाका स्पीकर सर जाय. चड करून गेल्या मंत्र्यान एक पोर्टल केल्लो बाय वीच प्रायवेट एम्प्लॉयर्स could directly connect to the youth who have enrolled in employment exchange. सो म्हाका दिसता मंत्र्यान मातशें बायले कडेन चड मेळचें आनी मातशें चड टच दवरचो. टच दवरल्यार ह्यो सगळ्यो स्किमी बऱ्यो येतल्यो. कित्याक स्पीकर सर, आज अशें जाल्लें आहा की हांव जेन्ना बील मूव करता की 80% इन प्रायवेट सेक्टर कंपल्सरी करचें म्हणून, तें बील तुमी कशेंच घेना. एटलिस्ट तिजें जर हें इनिशिएटीव फॉलो केलो जाल्यार आमच्या गोंयकारांक न्याय मेळटलो, भुरग्यांक न्याय मेळटलो अशें म्हाका दिसता. सो मंत्र्यान बायलेक मातशें चड मेळपाची गरज आहा आनी हें उलोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक कट मोशन मूव केलां हांवें एनफोर्समेंट मशिनरी इन द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हाजे खातीर. तुमी आमकां 80% जॉब दिना, पुणून हे 20 लाख रुपया खंय वापरतले हें कळपाक जाय. स्पीकर सर, 86 lakhs 17 to 18 नंतर हें केलां, अलॉट केल्या. एमावंट युटिलायज्ड इज 0. स्पीकर सर, म्हाका अशें दिसता की कॅरियर आनी स्टडी हाजे खातीर तुमी कांयच करनात. स्पीकर सर, एक मिनिमम एम्प्लॉयमेंट एश्युरन्स स्कीम म्हण आशिल्ली पर्रीकाराच्या टायमार, तुमी तेन्ना आमदार आशिल्ले. 2012 तांणी केल्ली. बाब पार्सेकार मागीर येतकर तांणी ती स्कीम काडली. अजून मेरेन बजेट हेड आहा. सो बजेट वाचनासतना घालता ते. ती स्कीम बंद जाली, ताका बजेट हेड कसो दवरला तुमी? स्पीकर सर, म्हणून हांव मागतां की ह्या ऑफिसरांक मातशें अकावंटेबल धरा, नाजाल्यार सगळ्यांनी दुकानां घाल्या, सगळे पसरे उगडे करून बसल्या आनी आपलो अकावंट स्टार्ट केला. तकली घालीत नात. स्पीकर सर, मंत्र्यांक खूब करपाचें आसतलें. स्कील डेव्हलपमेंट मिशनान पसून 17 ते 18 ते आज मेरेन 11.9 crores अलॉट केल्या
amount spent kala 3.06 crores. So even if you wanted to spend the money earlier, they didn't have the money. But where they are spending the money? To renovate the Chief Minister's office. Speaker sir, science and technology आज सोसड्या वयलो आमचो वॉल तुटला. आमी म्युनिसिपालिटीन तुका सगळें हातान दिल्लें आहा. प्लस 14 पे आमचे कडेन कितें पयशे आहा ते आमी दिता म्हणून. केन्ना हो सोसडो सेटल जातलो आनी सॉल्व जातलो हाजे खातीर मातसो एक नोडल ऑफिसर घालून कामाक लाग स्पीकर सर. बट एट द सेम टायम आय वॉन्ट टू थँक यू. आय वॉन्ट टू थँक इवन द चीफ मिनिस्टर. अरे हो काबराल चीफ मिनिस्टराक सांग ताका थँक्यू म्हणटा म्हणून की जे पर्रीकारान स्टार्ट केलें हांव मंत्री आसतना रेमेडिएशन तें ताणें चालू दवरलें म्हणून आय एम थँकिंग हिम फॉर इट एंड आय एम आस्किंग हिम टू कित्याक नाल्यार म्हणटा तो बरें कांय उलयना म्हणून. स्पीकर सर आतां थोडे बरें उलयता म्हणून टायम थोडो चड दी. आतां एक अशें आहा की गार्बेज मॅनेजमेंट पॉलिसी म्हणून करची म्हणून हांव मागतां. विजय बाब ना ना हे बरें उलयता तुमचें बरें उलयता आतां गायता तुमचें कातर ना. स्पीकर सर ही गार्बेज मॅनेजमेंट पॉलिसी इतल्या खातीर मागता हांव कित्याक सगळी वेस्ट जी आहा तांणी एक डेडिकेटेड मिनिस्ट्री केल्ली आहा ती वेस्ट तांचेच कडेन दियात. आनीक म्हाका दिसता एक मिनटा भितर स्पेसिफीक एक मिनिट हे सगळें स्पेसिफीक एक रिमोट सेन्सिंग सेंटर म्हणटा तें एक ऑटोनॉमस ऑर्गनायझेशन. एक रिमोट सेन्सिंग जिओग्राफीक इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम्स ही सगळी एक नोडल एजन्सी जिओ स्पेशल निड्सा खातीर केल्ली आहा. स्पीकर सर हे सगळ्या खातीर हे काम करतात. एक सेंटर करचें गोंयान हें जावचें आनी मंत्र्यान हें करचें म्हणून हांव डिमांड करतां. हें जर आशिल्लें जाल्यार फ्लड जावचे पयलीं 5 मिनटां फ्लड जावचे पयलीं कळपाचें. स्पीकर सर एनिमल हजबंड्रीन एकूच मागता ए काबराल कुत्रे सगळ्यांक चाबतात. स्पीकर सर ना ना तो तुमकां डायरेक्शनान दिता ताका बसय. स्पीकर सर एक स्पीकर सर हांव शेतकरी ओगीच सांगता. स्पीकर सर एक कोकण कन्याल म्हणून हे आहा एग्रीकल्चर डिमांड आसा. स्पीकर सर तुमकांय कळपाक बरें तुमी आसतले एग्रीकल्चर डिमांडाचेर उलयात. एक गोटरी करपाक हांची स्कीम आहा. अच्छा गोटरी म्हळ्यार कितें बोकड्यो कोकण कन्याल म्हणून एक वेरायटी आहा. हांवें पोसल्या हाजेर दिश्टी पडटा दाखयला फोटो कोणाचो दुकराचो कितें रे बाबा. स्पीकर सर गोटेरीची स्कीम तुमचे इकॉनॉमिक सर्वेन दाखयला दुकर पळया मरे बजेट प्रेझेंट हें तुमकां दाखयल्यार दुखता. हें हांव तर दाखयना कोण तरी तुमी दवरात हें दाखोवपाक. येस ओके. स्पीकर सर एकूच मिनिट विरेश बोरकार आनी एक मिनिट. स्पीकर सर आमचे केजीस मातशे वाडय. आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटी कुत्र्या खातीर आमकां केजीस कमी आहा त्यो ताणें. स्पीकर सर ताका आन्सर दितना त्रास करपाक रावना इतलेंच सांगून हेंच ताजे कडेन दिता पूण मातसो 5 मिनटां दी. ओके 5 न्ही 5 मागीर तुज्या आन्सराक विरेश बोरकार तुम्ही उलोवपाक स्टार्ट करा. तुका कितें जाला विरेश बोरकार. स्पीकर सर हाका फाल्यां कितलो रावता तो पळोवया. या करतलो तो विषय सुरू काबरालाचे जय संतोशी तें करूं. स्पीकर सर उलोवपाक सुरवात कर. स्पीकर सर हें कितें जालें तुमी तरी तांकां सांगचें कशें वागप. लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टर डिस्टर्बन्स मिनिस्टर जाला तो करपाकूच आहा लोकांक डिस्टर्ब करपाक आयला. विरेश बाब सुरुवात कर. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Demand number 7, settlement and land records. Speaker sir, आयज आमी पळयता आसतले गोंयान कितलेशे आमचे गोंयचे जागे आसा ते आयज खंय ना खंय चोरता आनी आमचे गोंयकार खूब जाण भायर गेल्ले आसा. तेंची जी जाग्याची सेक्युरिटी ही खरें म्हटल्यार सरकारान घेवपाक जाय. आतां SIT बसयल्ली आसा अशेंच करून कितलेशे जागे आसतले तेंचीय सेक्युरिटी करची म्हणून मागता आनी आयडेंटिफाय करचे आमचे जे तलाटीज आसा. आतां दर पंचायतीन तलाटीज आसा ह्या तलाट्यांनी ते जागे आयडेंटिफाय करचे की खंयचे खंयचे जागे अशे आसा आनी ते सरकाराच्या नोंदणीन हाडचे. तशेंच आमी म्हणटा लँड एक्विजिशन जे प्रोसेस आयज आसा तो आमचे खूब कमी लोकांक मेळटा. आयज तो टायम टू टायम मेळना. आमी पळयता आसतले जेन्ना व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाता मेगा प्रोजेक्ट जाता लायक मोपा एअरपोर्ट जावं आमचो हायवे तेन्ना आयज कितलेशे जाण आमचे शेतकार आसा कितलेशे जाणांची घरां गेल्लीं आसा मात लँड एक्विजिशन जें आसा तें आजून पासून तांकां मेळिल्लें ना. सो हें जाता तितले बेगीन
LARR म्हणून तो ऍक्ट आसा त्याच्या अंडर तांकां जाता तितले बेगीन मेवचें ही मागणी करता आमी. डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू. आतां आमी पळयता आसता की गोंयान जी खाजन शेती आसा ती सगळ्यांकून व्हडली आसा. 18,000 हेक्टराची खाजन शेती आसा, सोशो इकॉलॉजी झोन आसा आनी हो एक रेव्हेन्यू जनरेटींग मॉडल आसा. पण आमी पळयता आसतना ह्या खाजन शेतीन दुर्लक्ष केल्लें आसा. आतां शेतां आमकां रोवपाकूच मेळना, शेतां सारकी पिड्ड्यार जाल्यार पडींग पडलेली आसा आनी हेजेर कोणानूच लक्ष दवरूंक ना. आयज गरज आसा सरकारान हेजेर नजर मारपाची, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हेजेर नजर मारपाची आनी फुडाकार घेवपाचो की एक खाजन लँड प्रोटेक्शन सेल स्टार्ट करपाचो म्हणून सगळे डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशलांक घेवपाचो आनी एक खाजन जो प्रोटेक्शन आसा, खाजन लँड प्रोटेक्शन सेल तो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा, जे करून आमची जी खाजन लँड आसा तो साल्वार जातलो. नाजाल्यार हो जो इकॉनॉमिकल जो जाणट्यांनी आमच्या राखलेलो, जाणट्यांनी आमच्या केल्लो हजारांनी वर्सांची हिस्ट्री आसा ताका, हो खंय ना खंय पिड्ड्यार जातलो आनी आमच्या हाती भायर वयतलो. आयज सरकारान हेजेर इन्वेस्ट करपाक जाय आनी एक तरतूद हाडपाक जाय की बाबा हो खाजन शेती आमी राखतले म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता खाजन शेती, आमचे कितलेशे शेतकारांची नांवां रेजिस्टर जाल्ली ना, आयज तेंच्या जाणट्यांच्या नांवार आसा. तोय प्रोसेस आमकां फास्ट करपाक जाय. हो खंय ना खंय आमचे जेन्ना आमी मामलेदारान वयता हो डिले जाता. हेका लागून मागता की हेका स्पेशल एक कमिटी बसोवची की हो जो प्रोसिजर आसा हो जाता तितले बेगीन रेग्युलायज करचो आनी जाता तितले बेगीन ती शेतां नांवार करची म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी कोमुलदाद लँडा कडेन येता, आतां जो आमी पळयता आसतले कोमुलदाद जागो, हेका एक व्हडली हिस्ट्री आसा जो पयलुच्यान आमच्या जाणट्यांनी राखून दिल्लो आनी कितल्याशे गांवांनी आयज कोमुलदाद जागो आसा. मात आयज हो कोमुलदाद जाग्यांचेर आयज भायले येवन जाय तशी आपणाची घरां बांदता, झोपडपट्ट्यो बांदता आनी ही इनलिगल चालूच आसा, तेंची एन्क्रोचमेंट चालूच आसा. स्क्रॅपयार्डां बांदलेली आसा, ही स्क्रॅपयार्डां जाय तशी वाडयत आसा. मात हेजेर सरकार कांयच एक्शन घेयना. कितल्योश्यो कंप्लेनी जाल्यो, कितल्योश्यो कंप्लेनी करता, मात हेंचेर एक्शन कांयच जायना. आयज हो जो रेव्हेन्यू आहलो सरकाराचो, कोड ऑफ रेव्हेन्यू आहलो हो सरकाराचो आहलो आनी ह्या सरकारान खरें म्हटल्यार हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आसली आनी आमकां खंयच दिसना की सरकार हेंचेर कितें एक्शन घेता म्हणून. एवरी टायम आमकां पळोवचें पडटा की एवरी टायम आन्सर नो येता, ऑर्डर काडल्या म्हणटा आनी कितें काडल्या, एवरी टायम नाचचें पडटा आमकां डिपार्टमेंट्सांनी. सो सरकारान जो आमचो रेव्हेन्यू लँड आसा हो रेव्हेन्यू लँड आमचो हातीन घेवचो, कोमुलदाचो जागो आसा तो हातीन घेवचो म्हणून मागता. आनी ही जी एन्क्रोचमेंट आसा, ही जी मायग्रंटांनी एन्क्रोचमेंट केल्या, आयज आमच्या सादारण गोंयकारांक समज जागो जाय ना, जागो ना, आयज आमचे गोंयकार भाड्याक रावता, रेंटेड प्रिमायसिसान रावता. ही दुर्दशा जाल्ली आसा गोंयकारांची. आयज गोंयकारांक जाय नाल्यार रावपाक जागो ना, ही परिस्थिती गोंयकाराची आसा. आनी आमकां दूख दिसता. आयज कितलेशे जाण म्हाज्या फुड्यान येता की आमकां इल्लोसो जागो मेळटा नाल्यार पळय, जागो मेळटा नाल्यार पळय. आयज भायले जाय तशे येयल्या आनी आपणाक जाय तसो जागो घेतला आनी जाय तशी घरां बांदल्या, बंगले बांदल्या आनी आपूण जाय तशे रावता. स्क्रॅपयार्डां बांदल्या, कंपनीज बांदल्या व्हडल्यो व्हडल्यो. सो हें कितें जालां सद्याक? हे जे इनलिगलिटीज आसा हेजेर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जाता तितले बेगीन स्ट्रीक एक्शन घेवची, डेमोलिश करचें. सरकारान हेंकां सपोर्ट करचो न्हू. जे कोण चोरी करता आयज ते हांगा येवन बांदता आनी ते चोरी करता तेंकां सरकार रिवॉर्ड दिता, रेग्युलायझेशन करता. हें चल्लां कितें सद्याक? हे इनलिगल एक्टिविटीज ज्यो आसा त्यो काबार करपाक जाय, हेंचेर एन्फोर्समेंट हाडपाक जाय, मात तरी पूण ते चालूच आसा. हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. म्हाजो डिमांड आसा सरकारा कडेन की हेजेर एक्शन घेवची जाता तितले बेगीन आनी ह्यो इनलिगलिटी चलोंक दिवपाच्यो ना. कित्याक प्रत्येक कडेन तुमी पळयता आसतना लास्ट टायम जुवारी नगर जाल्लें आसा येदें व्हडलें. जुवारी एग्रोक म्हणून 500 एकर जागो दिल्लो. आयज तो जुवारी एग्रोन जाय तशी इंडस्ट्रियल स्टेटीक दिता, जाय तशी इंडस्ट्रियल स्टेटीन बांदलो, मागीर आतां रियल इस्टेट चालू आसा आनी जाय तशें विकीत आसा. म्हणल्यार चल्ला कितें? आमचो गोंयकाराचो जागो तो गोंयकारांक लागून दवरपाचो आहलो. आमचे गोंयकारांक भुरग्यांक आयज मेळना जागो बांदपाक लागून, जावं कितें स्टार्ट करपाक लागून. मात आयज जाय तसो हो जागो वाटीत आसा. सो हेका रुल्स एंड रेग्युलेशन सारके फ्रेम जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. ऑलरेडी रूल्स आसा मात तेंचेर एक्शन कांयच घेयना. आमी पळयता आसतले जेन्ना एक लास्ट टायमूय सांगलेले एक मेमोरंडम हाडलें म्हणून डेटेड 31/8/2022 हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडलेले की सेल्फ डिक्लेरेशनाच्या अंडर आमी जाय तशी आमची रेजिडंस सर्टिफिकेट, मागीर कास्ट सर्टिफिकेट हे सगळे करूं शकता म्हणून.
सो 2018च्यान आयज पासून हें चालू आसा म्हटल्यार कोणूय आयज गोंयांत येतलो आनी तो रेजिस्टर्ड जातलो गोंयांत आनी आपणाचे रायट्स घेतलो, आमचे जागे घेतलो, आमचे धंदे घेतलो, आमची कामां घेतलो आनी इंडस्ट्रियल एरियांतूय कामां घेतलो, सगळ्याक कामां घेतलो. समज अशें जालें नाल्यार फुडें गोंयकार उरतलो खंय? पयलू म्हणजे पोगो कोण ते डिफायन करिना, नीज गोंयकार कोण तो डिफायन करिना आनी हेंय चालू आसा. हितून आतां जाय तशें येवन भरतले आनी जाय तशें तांकां आपणाक जाय तशें खावयतले. आमच्यो स्किमी जो फंड एलोकेट करता हो गोंयकाराक करता म्हणटा, जो गोंयकाराक करता म्हणटा तेन्ना गोंयकारांकूच मेळपाक जाय. ह्यो आयज स्किमी आमी 50% आमची जी रेव्हेन्यू आसा आयज तो तांकां वयता. हो खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी चेंज करपाक जाय मेमोरेंडम. फुडें आमी जेन्ना पळयता बामोय GMC कडेन जे फ्रूट वेंडर्स आसले आमचे तांकां एक मार्केट बांदता म्हूण सांगलेलें, पण आजून पासून तांकां रिलोकेट केल्लें ना. आयज मार्केट कंस्ट्रक्ट केल्लें आसा मात आजून पर्यंत तांकां रिलोकेट केल्लें ना. हांव मागता सरकारा कडेन की त्या मार्केटान तांकां जाता तितल्या बेगान रिलोकेट करचें म्हणून, कारण हे आमचे ट्रायबल बेल्टाचे लोक आसा तेंच्यांनी आयज फ्रूट जावं व्हेजिटेबल्स विकता तांकां जाता तितले बेगान हांगा रिलोकेट करचें. आनी मेन म्हटल्यार जो आयज तो मार्केट बांदला तो मार्केटाची जी सिच्युएशन आसा ती टोटली रॉंग आसा. शॉप सिस्टम आसा, जेन्ना हो शॉप सिस्टम आसा थंय मार्केटान ओपन स्पेस आसपाक जाय. फ्रूट्स जावं व्हेजिटेबल जेन्ना आमी विकता तेन्ना ती ओपन स्पेस आसपाक जाय. मुद्दम येवन पळोवचें आनी तेजेर मातसो डिफरंट प्लॅन करचो. कित्याक समज तो शॉप सिस्टम आसा नाल्यार थंय जी फ्रूट जावं व्हेजिटेबल दवरितले ती पिड्ड्यार जातली आनी तेंचो सामान जें आसा जे लोकांचें सामान आसा तें पिड्ड्यार जातलें. सो मागता की बेग्यानच्या बेगीन तांकां तो मार्केट दिवचो म्हणून, कारण आयज तुमी पळयता आसतलें त्या रस्त्यार बसचें पडटा तांकां आनी खूब जाण तेंचेर कंप्लेनूय करता. ते कितलींशीं वर्सां आसा थंयच बसता, 30-40 वर्सां सुमार जालीं आजून थंयच आसा. सो गांवचेच लोक ते तांकां जाता तितले बेगीन रिलोकेट करूं म्हणून मागता. तशेंच आतां आमी पळयता आसतले रिलीफ ऑन अकावंट ऑफ नॅचरल क्लायमेटीज 2021 जेन्ना आमी म्हणटा फ्लड्स येत आसा. माधव गाडगिल्याचो रिपोर्ट आसा गोंयांत फ्लड्स वाडत आसा म्हणून. बट जेन्ना फ्लड्स येता आयज सरकारान गेल्या त्या वर्सा 2021 19 करोड 59 लॅक्स 19 करोडाचो गेल्या ते फावट बजेट काडलेलो आनी ह्या वर्सा 16 करोड 97 लॅक्स काडलेले आसा. म्हटल्यार गेल्या त्या वर्सा चड आसलो आनी आतां कमी जाल्लो आसा. जेन्ना आमी रिलीफ दितले म्हणटा, जे डिजास्टर कितें जाता तांकां रिलीफ दितले म्हणटा आमी, जाल्यार आयज तो बजेट कित्याक कमी केल्लो आसा हें सरकारान मुद्दम सांगचें. तशेंच स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी वेबसायट ही सुप्रीम कोर्टाची कॉम्प्लाय करपाक जाय आसली. आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना, हांवें चॅक केलें गुगल करून की ही वेबसायट ना आजून पर्यंत. ताका 20 लाखाचें प्रोविजन आसा मात आजून पर्यंत ती वेबसायट दिसत ना. आतां आमी फुडलो डिमांड जो आसा तो डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंटाचेर. आयज आमी पळयता आसतले एम्प्लॉयमेंट जे प्रायवेट सेक्टरान आमचे कितलेशे इंडस्ट्रीज आसा मात आयज आमच्या नीज गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक आयज थंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. आयज कितलेशे जाणांनी डिमांड घातलो. डॉक्टर दिव्या राणी ऑनरेबल MLAन तेंच्यांनी घातलेले, तेंच्यांनी LEQ घातलेलो आनी तांकां रिप्लाय येयलो की तेंची जी इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा थंय कांयच ना म्हणून, थंय प्रोविजन कांयच ना म्हणून गोंयकारांक. सो ह्या हितून मागता की गोंयकारांक प्रिफरन्स दिवचो, गोंयकारांक रिजर्वेशन दिवचें म्हणून इंडस्ट्रियल एस्टेट. तशेंच जे आमचे सेंट्रल इस्टॅब्लिशमेंट आसा गोंयांत, सेंट्रल इस्टॅब्लिशमेंट म्हणजे आमची GSL आसा जावं रेल्वेज आसा, LICs आसा, बँक्स आसा, ROC आसा एक्सेट्रा, हे सगल्यो ज्यो सेंट्रल इस्टॅब्लिशमेंट आसा हितूनय प्रोविजन दिवपाक जाय, आमकां प्रिफरन्स दिवपाक जाय. आनी कोंकणी लँग्वेज जी आमची मायभास आसा ते लँग्वेजीक थंय प्राधान्य दिवपाक जाय. आयज तें दिसना. आयज जाय तशें आयज ऑनरेबल MP तेणेनूय सांगलें, तेणेनूय विरोध व्यक्त केलो आनी तेणें सांगलें की अशें चालू आसा म्हणून. इतलीं वर्सां हें चालू आसा आनी हें कंटिन्यूअस चालू जातलें. आतां संकल्प आमोणकरान बाबानूय सांगलें की हांगा अशेंच चालू आसा म्हणून. सो हें चेंज जावपाक जाय आनी हांगा प्रिफरन्स स्टेट गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें तरी वचपाक जाय की आमच्या गोंयकारांक थंय प्रिफरन्स मेळचो म्हणून. तशेंच प्लेसमेंट ड्रायव्स, ज्यो प्लेसमेंट ड्रायव्स आसा त्यो कंडक्ट जावपाक जाय. आयज त्यो दिसना प्लेसमेंट ड्रायव्स कंडक्ट जाता म्हणून. जेन्ना आमी पळयता एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, आयज एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाची जी प्रॉपर मॅनेजमेंट सिस्टम ना. आमी वयता पयलू आमकां लेटरां बीन येतालीं एम्प्लॉयमेंटाची, आयज ती लेटरांच येयना. आयज थंय ऑफिस आसा, कित्याक आसा म्हाका खबर ना. ऑफिसां आसा ओपन केल्यार कित्याक आसा खबर ना, बट जी ऑफिसां आसा तेंचे आमकां कितें ना कितें फायदो मेळपाक जाय.
आयज तें दिसना खंयच ना, तांकां फंड एलोकेट जाता बट फायदो कांय ना. तशेंच जेन्ना आमी एम्प्लॉयमेंटाचेर म्हणटा की सेटींग ऑफ प्रमोशन ऑफ जॉब डेव्हलपमेंट हो एक इनिशिएटीव आसा सरकाराचो. त्या इनिशिएटिव्हा अंडर एग्जामिनेशन कशें कंडक्ट करपाचें हें सरकारान हें केलां. तितून UPSC, बँकींग सर्वीस, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन एक्सेट्रा हांकां सरकारान एलोकेशन फक्त 12 लाखाचें केलां. समज सरकाराचेच समज स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें आसा 12 लाखान कितें जातलें म्हटल्यार सरकाराक हें फुडें व्हरपाचें ना. स्पीकर सर तुमीच सांगा 12 लाखान आमी कितें करूं शकता हेका? कांयच करूं शकची ना. सो हो फंड वाडोवपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक प्राधान्य दिवपाक जाय की हितून वचपाचें म्हणून. दुसरें म्हणजे जेन्ना आमी सॅलरीज पळयता, सॅलरीज जावं बजट जो मातसो 5 मिनटां दी, 2 मिनटां दी जालें, थोडें उरलां. जेन्ना आमी पळयता सॅलरीज जावं सॅलरीज आसा पळय आमच्यो त्यो बजटान घातलेल्यो आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाच्यो, तेजेरूय क्लॅरिफिकेशन जाय. कित्याक कांयच कळना की 2-3 कडेन सॅलरीज दाखयल्ल्यो आसा, जावं ऑफिस मॅनेजमेंटाक दाखयल्ल्यो आसा, ऑफिस एक्सपेन्सीस दाखयल्ल्यो आसा, तेजेरूय क्लॅरिफिकेशन सरकारा कडल्यान जाय. तशें दुसरो फुडलो डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबेंड्री. आयज म्हाका दिसता की आमकां बऱ्या पैकी एनिमल एम्ब्युलन्सी जाय. आयज त्यो दिसना. आयज प्रत्येक तालुकान बऱ्या पैकी एम्ब्युलन्सी जाय आनी तेका फंड एलोकेशन कांयच ना, सामकें कमी आसा. म्हाका दिसना त्या एलोकेशनान कितें तरी आमकां एम्ब्युलन्सी जातल्यो म्हणून हो फंड एलोकेशन वाडोवपाक जाय. तशेंच जी हॉस्पिटल आसा आयज त्या हॉस्पिटलांक स्ट्रेंथनिंग करपाक लागून सरकारान 3,60,000 फक्त 3,60,000 प्लस 2,40,000 इतलोच फंड एलोकेट केला. म्हटल्यार ही जी एनिमल हजबेंड्रीची हॉस्पिटल आसा यांचो दुरुस्ती कशी जातली? आयज तेंची हालत कितें जाल्ली आसा तुमी पळोवंक शकता आसतले. मात हें समज इतलोचो फंड तांकां एलोकेट केल्यार तेंची दुरुस्ती जावपाक शक्य ना. तशेंच एसिस्टंट फॉर पिगरी युनिट आतां विजय बाबांनी सांगलें पिगरी युनिटाक लागून एक बरी वारण पालन पिगरी स्कीम म्हूण आसा. वारण पालन पिगरी स्कीम जेन्ना सरकार म्हणटा आमच्या युथांक एम्पावर करपाक जाय, सेल्फ एम्पावर करपाक जाय म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा, तेन्ना ह्या स्किमीक फक्त 2,50,000 आसा. फक्त 2,50,000 एकट्याक तरी पावतले? ही जी स्कीम आसा ते एकट्याक तरी पावतले? हो सामको दुर्लक्ष जाल्लो आसा की इतले कमी स्कीम जेन्ना सरकार म्हणटा. एकूच लास्ट म्हाजो डिमांड उरला, हांवें घातलेलो डिमांड तो लास्ट उरला, तो म्हणजे फिशरीजाचो डिमांड नंबर 66 फिशरीज. डिमांड नंबर स्पीकर सर डिमांड नंबर 60 एकूच डिमांड उरला लास्ट, तो हांव क्लियर करता. एकूच डिमांड उरला, तितून फिशरीज डिमांड उरला. स्पीकर सर एकूच डिमांड उरला, एकूच मिनीट दी, एकूच डिमांड काबार करता. इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ फूड प्रोसेसिंग युनिट. आतां सरकारान सांगला फिशरीज डिपार्टमेंटान फूड प्रोसेसिंग युनिटाक कितले पयशे दिल्या सरकारान? फक्त 10,000. जेन्ना सरकार म्हणटा जे आमचे फिश प्रोसेसिंग युनिट, फिश प्रोसेस करपाक लागून युनिट घालपाक, म्हटल्यार आमच्या भुरग्यांक प्राधान्य दिवपाक जाय, फुडें काडपाक जाय, आत्मनिर्भर करपाक जाय, स्वयंपूर्ण करपाक जाय. 10,000 कोण स्वयंपूर्ण जातलो? येस हांव मुद्दम हें क्लियर जावपाक जाय स्पीकर सर, कारण हेजी बजेटरी वाडोवपाक जाय, नाल्यार हें फिशरीज डिपार्टमेंट काबार जातलें, बंद पडटलें. हें स्पीकर सर मुद्दम आयकोन घे आनी हें वाडोवपाक जाय. ही आमची डिमांड आसा. मातसो एकूच मिनीट राव, एकूच मिनीट. सुटेबल शेल्टर्स स्पीकर सर, सुटेबल शेल्टर्स हे सर टाइम जालो भरपूर. स्पीकर सर हे आमचे जे ट्रायबल बेल्ट आसा थंय आयज म्हणटा आमी तांकां शेल्टर्स दितले. फिशरीज एकूच मिनीट, एकूच मिनीट, दोनूच पॉयंट उरल्या, दोनूच पॉयंट क्लियर करता, 2 पॉयंट, 2 पॉयंट क्लियर करता. मुद्दे आसा जे मांडपाक जाय. आपले मुद्दे आसपा न्ही स्पेसिफीक असे मात ते गोल गोल फिरून गोल फिरेन क्लियर कट आसा. मिनटां भितर क्लियर कट आसा मुद्दे भितर क्लियर कट आसा. 2 मिनटां सांगता. क्लियर कट आसा स्पीकर सर. तुम्ही सुरू करा. मिनिस्टराक स्पीकर सर कळपाक जाय, मिनिस्टराक स्पीकर सर कळपाक जाय की हांगा कितें आसा तें. हांगा स्पीकर सर हांगा कितें आसा, एलोकेशन कितें आसा. तुझे उलयता ते रिकॉर्ड जावचें ना. एटन बाब उलया तुम्ही. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir,
आमगेले टेनन्सी केसीस हेजेर उलयता आसतना हांव नोटिसार हाडपाक सोदता आमगेल्या हॉनरेबल मिनिस्टराच्या की आमगेल्या केपेंच्या ह्या मतदारसंघान आमगेले जो डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार हे केपेंचे टावनान आसा आनी आमकां फ्रॉम बारशें आमकां हे बारके मोरपिल्ला हे वाठारांतसून आमगेले लोक हे केसीसां लागून येता आनी अशें जालां की एक केस लास्ट 13 इयर्स 12.5 वर्सां ही केस चलता सो मुगे इतलो एक मागणें हॉनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमगेले केपें मामलेदार आनी एक जॉयंट मामलेदार आसा आमकां हिंगा एक आनी एक मामलेदार घालन आमगेल्यो केसीस जाता तितल्यो बेगीन ह्यो डिस्पोज करच्यो आनी लोकांक हें जें अडचण जाता ट्रिप्स पडटाय पार्टी पडटाय ह्यो इतल्यो बेगीन बेगीन तांकां तेंगेले न्याय मेळची ही एक मुगेलें मागणी आहा स्पिकर सर जेन्ना आमी आमगेल्या केपेंच्या डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदाराच्या ऑफिसाचेर उलयता तेजें म्हाका उलोवपाक दिसता जायते वर्स पयलें पोन्ने बिल्डिंगे आनी हें इतली कंजस्टेड आहा की इवन द बॅल्कनीज ऑफ द ऑफिसीस आर यूज एज स्टोर रूम्स तूं तरी भायल्यानसून तरी आमगेले त्या बिल्डिंगां तरी चोयलें जाल्यार बॅल्कनीकूय तुका कपडां चेरां अनवॉन्टेड टेबल्स हांवें घायलो आसाय सो ऑन द सेकेंड फ्लोर PWD एक ऑफिस आहा वीच हॅज टू बी शिफ्टेड फ्रॉम देर आनी कितें जालां सकयल तरी तूं भितर चलो इतू कंजस्टेड आहा की विदीन अ स्पॅन ऑफ 6 मिटर्स 100 मिटरां भितर ऑलमोस्ट 100 तरी स्टाफ बसताय 500 स्टाफ आहाय आमगेल्या सुभाष बाबाक चड खबर आसतली कित्याक म्हगेलो वाठारांत थिंगां शेजाऱ्यान ताकाय तें लागता सो हेजेर नोंद घेवची आनी आमकां हिंगा हे आमगेल्या कलेक्टर हे मामलेदार ऑफिसाचेर एक नदर घालून आमकां मातशें बरें करून दिवचें स्पिकर सर जेन्ना आमी लेबर्स एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयताय स्पिकर सर कितें जालां आतां जायते भुरगे आमगेले 10 वर्सां पयलीं आमगे दुसऱ्या कलिगान सांगलां 10-12 वर्सां जर कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आमगे भुरगे काम कोताय आनी तांकां कसलेंय एश्युरन्स ना कसलेंय ताका सुविधा ना की तेंगेले जॉब्स कशे जातले फिक्स जातले कितें तें आतां न्यू जॉब्स काडटाय आनी हेंगेले आमगे ऑफिसान येता आनी सांगताय सर आमी कितें करपाचें सो हेजेर एक दखल घेवन सरकारान हेजेर एक सोल्युशन दिवचें भुरग्यांक पयलें जाग्यार घालचें पर्मनंट करचें स्पिकर सर दुसरी व्हडली वस्त म्हळ्यार जेन्ना हांव वेटेरियन हेजेर येता केपेंच्या आमगेल्या टावनाक एक वेटेरियन आमगे क्लिनीक आहा वीच इज ऑन द सेकेंड फ्लोर ही वजपाची वस्त सेकेंड फ्लोरार आमगेलें वेटेरियन क्लिनीक आहा सो ग्रावंड फ्लोर इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस आहा सेकेंड ऑन द फर्स्ट फ्लोर दर इज कालंगण भुरग्यांक बारके म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट बीन शिकयताय आनी ऑन द सेकेंड फ्लोर दर इज अ क्लिनीक वेट क्लिनीक तूं म्हाका स्पिकर सर सांगचें आतां आमकां सुण्यांक वो आमगे कसलेंय तरी मनजाती वयतले सेकेंड फ्लोरार घेवन वचपाचें आनी म्हाका दिसता आमगेले त्या डॉक्टरान जायते पयलीं अप्रोच काडलो पयलीं कोण आशिल्ले तांकांय सांगिल्लें वेटेरियन आमगे तें क्लिनीक आहा तें ऑन द सेकेंड फ्लोर सो हेजी एक दखल घेवची आनी आमकां एक जाग दिवचो कित्याक सेकेंड फ्लोरार पावपाक आनी म्हाका दिसता वचपाक की हें भरपूर डिफिकल्ट आनी ते जेन्ना तेंचे दोतोर बीन आहा आनी स्टाफ आहा तेवूय सारके बेजार जाले आनी आमकां स्टाफूय शॉर्टा स्पिकर सर एक दुसरी वस्त म्हणल्यार आमगेल्या गार्बेजीचें आतां आमकां केपें जे गार्बेज आहा ते आमगेले काब्राल सरागे ते वाठारान वयता आनी आमकां इशू जाता गार्बेजीचो जायतो मॉर्निंग आमकां गार्बेज आमगेले केपें टावनाक वाठारान जेन्ना संडे मार्केट जाता आमगे केपें वाठारान तूं संडे मार्केटान तुजें सांजचे तरी केपें तरी येयलो जाल्यार तुका आख्खें केपें टावना भर गार्बेज दिसता सो ती कोण पोटा तितून गाय येताय आनी कोण सुणी येता वयताय आनी हे गार्बेजचो व्हडलो इशू आहा सो हेजेरय आमगेले मिनिस्टरान दखल घेवची आनी आमकां हे गार्बेजाचें सोल्युशन जाता ते बेगीन आमकां करून दिवचें स्पिकर सर दुसरी वस्त म्हळ्यार जेन्ना आमगे लेबर एम्प्लॉयमेंट हांव मडगांव लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट ऑफिसान गेल्लो तेन्ना तांकां कलेक्टर बिल्डिंगाक ऑन द ग्रावंड फ्लोर तें लेबर एम्प्लॉयमेंट ऑफिस आहा वीच इज व्हेरी स्मॉल सो मिनिस्टरान हेजेर नोंद घेवन हें ऑफिस जातलें बरें आनी एक काम करपाक सुविधा आनी इन वर्कींग कंडिशन कोण येताय तांकां आनी काम कोताय तांकां हेजेरय दखल घेवन हेजेरय मातशें एक नदर घालची स्पिकर सर फिशरीजाक तेन्ना साळारी आनी जेन्ना मिनिस्टर येयल्लो म्हाका
दिसता म्हाका मिनिस्टर इसरोलो म्हाका इनवायट करपाक. हांव थिंगाचो लोकल MLA आनी होच प्रस्न आज सकाळ फुडें जाला. जेन्ना मिनिस्टर कॉन्स्टिट्युन्सी येताय तेन्ना लोकल MLAंक इनवायट कोनाय. सो स्पीकर सर, सो थिंगा सर हांव गेल्लो प्रायवेट फंक्शनाक, ते गव्हर्मेंट फंक्शन न्हू. ओके ओके बरें. सो स्पीकर सर कितें जालां आतां साडारी हिंगा एक गांव थिंगा आमगेलो खारवी लोक आहा आनी जायत वर्सांचो डिमांड आसा की तांकां शेड फॉर विवींग ऑफ दियर नेट्स आनी जे तेंगेले नुस्त्याक विकपाक ते रस्त्यार बसताय. आनी हो रस्तो इतलो नॅरो आहा की थिंगा तरी एक्सिडंट जालो ती कोण नुस्त्याक घेवपाक वयताय तिवूय मोतली आनी कोण रस्त्यार आहाय ती विकताय तिवूय मोतली. आतां कितले वर्सां डिमांड आहा तांकां एक जाग दिन सायडीन ऑलरेडी जागा आहा तो फिशरीज डिपार्टमेंटाक जागा तो एक्वायर करून तांकां एक थिंग सकलसून एक रिटेनिंग वॉल बांदूं पडटा आनी हो टेंडर जायत आहा म्हूण आमी कितले वर्सां जाल्यार आयकताय. सो हो जावन तांकां सफिशियंट एक जाग दिवचो की हो नुस्त्या विकपाक, बिकॉज इट इज कॉजिंग हार्म टू द वेंडर्स. नुस्तें विकताय तांकां आनी नुस्त्या कोण घेताय तांकां. आनी तो सारको ब्रिजीर आहा, सारको ब्रिजीर जे आगोंदा साडारी ब्रीज आहा ते ब्रिजीचेर रावन ती बाबडे आमगेले आपणागेले नुस्त्या विकताय. स्पीकर सर, तेच भाशेन आतां हे LED फिशिंगाचे जायते बोवाळ जाता आनी हांव नोंदणी हाडपाक सोदतां. आमगेलो पयलींचो एक एक्स MLA तेगेली एक ट्रॉलर महाराष्ट्रांक LED हें कोत म्हणून तांकां अरेस्ट केल्ली, तेगेलो ट्रॉलर धरलो. आतां मालपे महाराष्ट्रा हे सगळ्या कर्नाटकांक जाल्यार LED फिशींग तरी समज बंद केलां आनी बुल फिशींग जाल्यार आमगे गोंयांत कित्याक चलता. आनी आतां ऑगस्टान जेन्ना बॅन काबार जातलें मालपे तिने सगळो लोक येवन आमगेल्या गोंयच्या वॉटर्सांक हे फिशींग कोताय. म्हणटकीर आमगे लोकल फिशरमॅनान कितें करपाचें. सो आमगे जाल्यार समज तरी फिशरमॅनाक भायले स्टेटीन तरी समज तरी अरेस्ट करपाक शकता, आमगे गोंयचें मेकॅनिजम गोंयचें डिपार्टमेंट कितें कोता. सो हेजेर एक प्रस्न आहा. तशे भाशेन स्पीकर सर, पयले आमदारान सांगले ते भाशेन जे 30,000 लिटर्स तांकां लास्ट 3 years म्हळ्यार तांकां सबसिडी मेळना, ही हेजेर नोंद घेवन तेंगे लास्ट 3 yearsची दिवची. आनी इन्स्टेड ऑफ पयलीं ती 50,000 लिटर आहली, आतां वयल्यान देंव वयल्या 30 गेल्या. ते एटलिस्ट परतून 50,000 लिटर्स ही आमगेली तांकां हेजेर सबसिडी दिवची. स्पीकर सर, दुसरी वस्त म्हणल्यार कॅटल पावंड आहा ते आमगेले हिंगा केपें म्युन्सिपालिटीक एक पयलीं आहलो कॅटल पावंडर. म्हाका दिसना हुंय आहा तो आनी तो कसलें काम करता. सो जायते शॉपकिपर्स आमगेलो जेन्ना टावन आनी टावन हो तितल्या भितरूय हे आहा शॉप्स आहाय. सो रातची ही गोरवां वचोन आख्खे तेंगेले शॉपांनी भितर बीन ओडशी कोताय आनी एवरी सेकंड डे आमगेले शॉपकिपराले आमकां इश्यूज आसताय की हे त्रास कोताय तेंगे शॉपां भितर आख्खे ओडशी कोताय म्हूण. सो हे कॅटल पावंडर जो आहला आमगेले केपें म्युन्सिपालिटीक बाबा हेजी नोंद घेवचो आहा ओ ना, नाजाल्यार म्युन्सिपालिटीन आनी कोणाकूय आण घालचो थिंगा की हे प्रमाणे एक्सिडंट आनी हे जो इनकन्विनियन्स जाता लोकांक हेजेर सुदारप जावचें. स्पीकर सर, दुसरी वस्त म्हणल्यार आमगेले आनी एक वेटेरियन आमगेले हिंगा फातोरपा एक क्लिनीक आहा, वेट क्लिनीक वीच इज व्हेरी स्मॉल आनी तितून स्टाफ खाली 2 जाण आहाय. सो एक मातशें नोंद घेवचो की आमकां एक थिंग एडिशनल आसा, बिकॉज इट केटर्स अ वास्ट एरिया. बारशें मोरपिल्ला हे सायडीनसून सगल्यासून ते एकूच क्लिनीक आहा की एटलिस्ट आनी आमगे गांव येव तिने भरपूर आहाय. सो कित्याक लोक दुदा धंदो कोता आनी जेन्ना कसली गरज आहा जाल्यार तांकां मागीर कुंकळे ऑल्सो आमगे युरी बाबान सांगले ते भाशेन दॅट इज ऑल्सो सफिशंट ना, तितून वेल इक्विप्ड ना. सो हेजेर एक नोंद घेवची. स्पीकर सर, ह्यो सगळ्यो आतां व्हडलो आनी एक वस्त म्हणल्यार स्पीकर सर की बेनावली एक हांव बेनावली कित्याक उलयतां, वेंजीबाब ना आनी बाणाले म्हगेले बिजनसा हाटीन कॉन्टेक्ट्स आहाय. बाणाले एक फिशीस डिपार्टमेंट एक प्रॉपर्टी आसा आनी बाणाले ट्रिनिटी चर्च टू वाडी वयता आसतना एक स्ट्रेच लागता. थिंगा आमगेली लोकल फिशरमॅन आहाय ती रस्त्यार तेंगेले नुस्त्या सुकयताय आनी ड्युरींग ट्युरिस्ट सिजन ते आख्खे रस्तो ऑलमोस्ट ब्लॉक जाता. सो डिपार्टमेंटा कडेन एक जागा आहा थिंगा, फिशरीज डिपार्टमेंट बाणाले जागा आहा. सो डिपार्टमेंटान हेजेर म्हाका ते मुद्दम सांगिल्लो, हांव मुद्दो काड म्हूण म्हळ्यार वेंजे बाबा सांगपाक विसरलो कित्याक तो म्हज्या पयलीं भितर सरलो. तो हेजेर एक नदर घालन हे डिपार्टमेंटान हो आमगे लोकल फिशरमॅनाक हो जाग दिवचो आनी तांकां तेगेलें काम जो नेट विवींग करपाचें, फीश ड्राय करपाचें हें तांकां दिवचें. कित्याक जागो आयडल पडो आहा बाणाल्या
सो हो जाग्याचेर तुमी नदर घालन हो एक जाग करून तांकां दिवचो. तशेंच बेतलांक आमगेल्या थिंगा सगळ्यांक सांगलें बेतलांत एक खांड म्हूण आसा थिंगा जे सी वॉटर आनी रिवर वॉटर जाता तेन्ना इन ऑगस्ट आनी फिशींग बॅन काबार जाता तेन्ना तांकां ट्रॉलर्सां भितर वचून जायते मिसॅप जाले, जायते ट्रॉलर्स भितर वयले. ते ब्रेक वॉटर थिंगा एक जातले बेगीन हें करचें आनी आमगे फिशरमॅनांक हांकां रिलीफ दिवचो. स्पीकर सर, आनी एक व्हडली वस्त आमगेल्या नुव्या, आमगेल्या कानागिनी नुव्या म्हणटा थिंगा एक बारीकशे कॉन्फ्लिक्ट जालो. हांव तुमचे नोदरेर हाडटा हांव ती बिटवीन टू ग्रुप्स की एकल्यान रॅम्प बांदलें आनी दुसरी जो कम्युनिटी आहा ती रॅम्प ती मोडपाक वता. इट इज अंडर सम लिटिगेशन. सो म्हाका दिसता की दोनी कम्युनिटी आपोवन हाड आमी तेंगेले हो प्रॉब्लम इश्यूज आहा तो सॉल्व करचो आनी तांकां एक जेटी बांदून कशें तें कित्याक दॅट इज द लायवलीहूड. आनी एक समज तरी मोडें तांकां त्रास जाताय, बांदल्याक दुसऱ्या त्रास जाताय. सो हेजेर एक सारको एक पॉझिटीव विचार घेवन आमी बसोन तेंत आमी म्हाका दिसता आमी तरी सॉर्ट आवट केल्यार हे कम्युनिटीक दोनी कम्युनिटीक बरें पडलें आनी करपाची गरज आहा. कित्याक लास्ट केस जातलें दोनी ग्रुपां मदीं मागीर झगडीं जातलीं आनी आमकां आनी तुमकां मुखार वचोन थिंगा मागीर उबें रावपाक पडलें. सो हेजेर एक नोंद घेवची आनी ही वस्तू आहाय त्यो काबार करच्यो. देव बरें करूं. येस, नेक्स्ट श्री कृष्णा साळकर. Support the demands and defeat the cut motion. Sir, demand number 7 settlement and rent recordsचेर उलयता आसतना म्हाका सांगून दिसता की आज प्रत्येक टायम आमी पळयता की थंय शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणून खुबशीं कामां जायच ना. चड करून ड्राफ्ट्समॅनाचें सांगलें जाल्यार ते हो ना म्हणटा तो ना म्हणटा आनी अशीं कामां करून पेंडींग उरता. एकदां अशें जाता की खंयची तरी आमी झोनींग सर्टिफिकेट मागपाक वता आनी ती झोनींग सर्टिफिकेट पसून आमकां सारकी मेळना. म्हणजे दाखयता आसतना खंय तरी पाटली नॅचरल कवर नाल्यार पाटली सेटलमेंट करता आनी थोडे जे हाचो फायदो उठयता गैरफायदो उठयता आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंटाक खंय तरी नुकसान जाता. सर, डिमांड नंबर 16 कलेक्टरेट दोनूय उलयता आसतना म्हाका सांगून दिसता की आज सावथ गोवा कलेक्टराच्यो नॉर्थ गोवा कलेक्टराच्यो दोनूय वेबसायट्स आज खंय तरी आउटडेटेड जाल्या, खंय तरी इन्फॉर्मेशन सारकें डिस्प्ले केल्लें ना आनी खंय तरी ज्यो स्किम्स आसा नाल्यार सेंट्रल ज्यो स्किम्स आसा त्यो कांयच कोणाकूच कळना आनी त्या खातीर त्यो म्हाका दिसता आमकां गोंयकारांक एवेल करपाकूय त्रास जाता. त्या खातीर हांव मागतां की हे जे सायट आसा ती कोंकणीनूय आसची म्हणून आनी प्लस एक ग्रिवन्स पोर्टल तांणी ओपन करचें म्हणजे कोणाकूय एक सामान्य मनशाक सपोज आपली ग्रिवन्स कितें आसा ती घालपाक जाय जाल्यार तो घालूंक शकतलो असो. सर, रेव्हेन्यूचें उलयता आसतना म्हाका सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करन दिसता की ताणें SIT फॉर्म करून म्हणजे आज एक न्ही दोन न्ही जाल्यार 100च्यो केसीस म्हणजे लँड ग्रॅबिंगाच्यो. सर, हो बारीक फिगर न्ही, 1-2 केसी न्ही 10 केसी न्ही जाल्यार 100 केसी म्हणजे ह्या एका म्हयन्या भितर दिसता म्हाका आज आमकां सांपडल्या ज्यो लँड ग्रॅबिंगाच्यो केसीस आसा आनी ह्यो केसीस एक लॉजिकल एंडाक पावतल्यो ताचे बद्दल म्हाका दुबाव ना. मुखेलमंत्री हाजेर लँड रेव्हेन्यू कोडान दुरुस्तीय करतलो, ताचो कायदोय हाडटलो, पूण ताच्या खातीर खंय तरी आमी सगळ्यांनी आज मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करपा जाय की SIT फॉर्म जावन एक बरी गोश्ट जाल्या म्हणून. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें उलयता आसतना आमी सगळीं सायक्लोन्स पळयल्यात, तावटे सायक्लोन पळयले जाणे करून आमकां खूब त्रास जालो, सगळ्या प्रॉपर्टीची नासधूस जाली आनी नासधूस जातकूच दुसरे दिसा नाल्यार ते 20 दीस आमकां तें जे डेब्रीज आशिल्ली जावं ती झाडां जावं नाल्यार वायरी पडिल्ल्यो ती काडपाकूच लागली. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतां की डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर सगळ्या मुन्सिपाल्टीक कितें तरी फंड दिवचो जाणे करून आमकां एक सपोज एक मशिनरी जाय नाल्यार ट्रक्स जाय नाल्यार कटींग मिशीन जाय, लेबर घेवपाक जाय. कित्याक आमी पळयता की मुन्सिपाल्टी कडेन पयलोच लेबर शॉर्टेज आसा आनी जेन्ना अशें अपघात जाता नाल्यार अशी ट्रेजेडी येता तेन्ना आमचे कडेन कोण लेबरूच नासता काम करपाक आनी अश्यो जेन्ना गजाली जाता तेन्ना म्हाका दिसता चडांत चड लेबर बेगीन त्या स्पॉटार पावन ते क्लियर करपा जाय. त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन हांव उलयलां आनी ताणें सांगलां, ताणें एश्युअर केलां आमकां की आपूण तुमकां मुन्सिपाल्टीक आनी लोकल बॉडीज ज्यो आसा तांकां आमी ह्यो वस्तू दितले म्हणून. आज गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेतिल्लें की अपार्टमेंट प्रॉपर्टीज ज्यो आसा म्हणजे जे आज कल्टिवेट करता तांच्या नांवार करतले म्हणून, त्यो सर अजून जाल्ल्यो ना. आज जे खरे हातून जे अपार्टमेंट प्रॉपर्टीजाचे मालक आसा नाल्यार खऱ्या अर्थान ते कल्टिवेट करता, सिन्सियरली करता, म्हाका दिसता तांच्या नांवार त्यो प्रॉपर्टीज करून दिवपाक जाय. आनी म्हाका खबर आसा मंत्री तातूंत
अवश्य हें करतलो, आपलें लक्ष घालतलो. सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हो खूब व्हडलो विशय सर. आज आमची म्युन्सिपाल्टी गोंयांतली लोकवस्तीन सगळ्यान व्हडली म्युन्सिपाल्टी. म्हणजे जेन्ना मडगांव आसा, पणजे आसा, पूण सगळ्यांकूच व्हडली वास्को. आनी वास्को सगळ्या गोंया परस म्हाका दिसता चड गार्बेज आमी जनरेट करता. आज अरावंड 30 मेट्रीक टन्स आमी आज डेली गार्बेज हें करता. आनी ती वाडून वाडून आनी 10 वर्सांनी 50 क्युबीक मिटर जातली. सो खंय तरी हाजेर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटा अंडर खंय तरी लोकल बॉडीजांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. हांव परतो एकदां अभिनंदन करता आमचे मिनिस्टराचें की आमच्या म्युन्सिपाल्टीचो थंय पयलो म्हणटा तो लेगसी वेस्ट आशिल्लो. तो लेगसी वेस्ट सगळो क्लियर जातकूच पसून परतो आनी एक डंप रेडी जालो. आनी तो काडपा खातीर आमकां कोर्टाचे पसून स्ट्रिक्चर जायले. पूण तेन्ना खंय तरी ऑनरेबल मंत्र्यान भितर इंटरवीन करून आमकां खंय तरी रिलीफ दिलो. आनी आज तांच्या आदारानूच खंय तरी आज म्युन्सिपाल्टी इल्ले इल्ले करून ते क्लियर करता. सर हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की आमच्यो थोड्यो अरावंड 5000 क्युबीक मिटर बेल्स आसा त्यो काडपाची गरज आसा, जाणे करून थंय आमकां जागो एक रेडी जातलो. सर एनिमल हजबंड्रीचेर उलयता आसतना म्हाका मंत्र्याक सांगन दिसता की आज खुबश्यो गोश्टी वास्को अश्यो घडल्या. म्हणजे लास्ट टायमूच एक गाय तिच्या हातून भितर एक रॉड गेलो. म्हणजे ती उडकी मारताली आनी आमी जे कंपाऊंड वॉलाक अशे रॉड्स लायता तिका रॉड्स लागले आनी तो रॉड भितर गेलो. आनी रॉड भितर वतकूच तरी पूण ती आटोक्यान येनाशिल्ली, धांवताली. म्हणजे गाय जाचे पाडूक पयले एक्सिडंट जाल्ले म्हूण तिका आमी दवरिल्ली. तो रॉड घेवन ती 4 दीस भोंवली. आमी मिनिस्टराक एप्रोच जालें, आमी एक ट्रँक्युलायझर हें दी म्हणून गना बरोबर ते मारपाक. पुणून ताजो पसून इफेक्ट जालो ना. कित्याक एक तर तें इंजेक्शन जें आशिल्लें तें खूब तेंप म्हणजे ताजी चड युटिलायझेशन जायना. सो ताजें इफेक्टिवनेस नाशिल्लें. सो लास्टाक ते एक सिरिंजान घालून ते आमी गायचेर मारपाचो प्रयत्न केलो. आनी तरी सुद्दां म्हणजे ते इतलें इफेक्टीव नाशिल्लें. म्हणून खंय तरी आज सरकारान हाजेर गांभीर्यान विचार करपाक. आज कित्याक सगळे कडेन खूब कडेन अश्यो केसीस जातात जंय ट्रँक्युलायज करचें पडटा, एनिमल्स आमगे हाता भायर वता. आनी त्या खातीर खंय तरी हांवें मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केला की इंजेक्शन्स आनी गन्स ह्यो प्रत्येक तालुका वायज तुमी दिवच्यो म्हणून. तशेंच आज आमी पळयतात की गोरवां ही सगळ्या कडेन आमकां दिसता. ही कित्याक दिसता आमकां की पयलीं ज्यो चारो करताली म्हणजे गायो एका कडेन खंय तरी चारो करपाक वताली एका ग्रावंडान. आनी आज ते ग्रावंड्स काबार जाले. आज ग्रावंड्स ना म्हणून खंय खंय ती भोंवतात. तातूंत भितर कितें जाता की आज गाबन जायना थोड्यो गायो. गाबन जायना म्हणटकूच तांकां ताजे ओनर्स काडून सोडटात की ताजो यूज कांय नासता. सो त्यो हें जाल्यो कितें आज रस्त्यार येतात, मागीर एक्सिडंट जाता. ह्या दिसांनी पावसांनी तर रातचे आनी चड एक्सिडंट जाता. त्या खातीर खंय तरी टेम्पररी मेजर जो पर्यंत कॅटल पावंड मेळना तो पर्यंत तांची शिंगां नाल्यार कितें फ्लोरसंट पेंट मारून म्हणजे एटलिस्ट दिसपाक लोकांक अशी तुमी सुविधा करून दिवची. म्हाका दिसता गौशाळा ज्यो आसा, ध्यान फावंडेशन एक आसा, अश्यो 1-2 गौशाळा आसा, हांकां सरकारान खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक ह्या आमच्या वास्को एक 4-5 इन्सिडंट जाले. तातूंत आमी पळयलें की ह्यो गौशाळा म्हणजे गौशाळा ज्यो आशिल्ल्यो त्यो इमिडिएटली येवन तांणी आमकां मदत केली. सो खंय तरी त्योय बी खंयच्या तरी फंडाचेरूच चलता. सो गव्हर्मेंटान तांकां कितें तरी अनुदान दिवचें आनी तांकां खंय तरी सपोर्ट करचो असो म्हजो एक रिक्वेस्ट. सर डिमांड नंबर 66 फिशरीजाचेर उलयता आसतना हांवें 0 आवराकूय मेन्शन केल्लें. वास्कोची जी आमची जेट्टी आसा ती वायट अवस्थेन आसा. ऑनरेबल मिनिस्टरान हांवें सांगतकूच इमिडिएटली ताजें एस्टिमेट करून टेंडर केलो आनी खंय तरी शेनवारा ताजें काम स्टार्ट जाता. पूण सर आमचो प्रॉब्लेम तातूंत सॉल्व जायना. आमकां थंय 200 बोटी येता आनी जेन्ना 5 नाल्यार 4 बोटी लागता दुसऱ्यो बोटी येवन ताज्या फाटल्यान लागत रावता. आनी जी सगळ्यान फाटली बोट येता ती खंय तरी माल देंवयता आसतना एक तर तांकां देंवोवपाक मेळना आनी सपोज मेळ्ळो जाल्यार सगळ्या बोटींचेर चड येवन तांकां माल देंवोवचो पडटा. तातूंत तांच्यो बोटी डॅमेज जाता. बोटी डॅमेज जाल्यो जाल्यार त्यो रिपेर करपाक थंय फेसिलिटी ना. तांकां खंय तरी साळान नाल्यार कुडबोण अशें व्हरचें पडटा. तातूंत भितर आनी लॉस जाता. सो हांव सरकारा कडेन मागणी करतां की आज MPT म्हणटा तो आपलो जागो म्हणून, खंयचो तो MPT आपलो जागो म्हणटा हांव नकळो. MPT आज अशें जाल्यार सगळेच आपलेच जागे म्हणटा. पूण हे आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार भाव फिशरमॅन पयलीं पसून थंय धंदो करता
आनी तांकां प्राधान्य दिवन इमिडिएटली तांकां ती जेट्टी बांदून दिवपाची अशी करची. सर 2च मिनटां. सर तांचो वॅट अजून पर्यंत रिएम्बर्स केल्लो ना. 2 वर्सां 2020 आनी 21 आनी 21 आनी 22 हो दोनूय तांचो वॅट इमिडिएटली तांकां रिएम्बर्स करचो, जाणे करून हे जे ट्रॉलर बिझनेस करता तांकां खंय तरी मातशी इल्ली सवलत मेळून तांकां फुडें धंदो करपाक प्रोत्साहन मेळचें. सर काबार करचे पयलीं आज फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स म्हणजे डिमांड नंबर 59 उलयता आसतना आज वास्को एक टायम बॉम्बाचेर आसा. पयलीं आनी कसलो बॉम्ब आशिल्लो हांव नकळो, पूण थोडे आज टँक्स आमच्यो शिफ्ट जावन जुवारी इंडियन ऑयल टँक शिफ्ट जावन खंय तरी वास्कोचो लोड कमी जाला. पूण एक आमोनियाची जी टँक आसा जुवारीची ती अजून पर्यंत थंय आसा आनी त्या खातीर खंय तरी हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तुमच्या इन्स्पेक्टरांनी खंय तरी वचून पिरियॉडिकली थंय इन्स्पेक्शन्स करपाची गरज आसा की खंय लिकेज आसा की ना, की अजून पर्यंत म्हाका दिसना खंयचोच इन्स्पेक्टर थंय पावला. त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की इमिडिएटली ऑन प्रायोरिटी म्हणटा तश्यो ह्यो सगळ्यो ज्यो हें आसा फॅक्टरीज तांचें इन्स्पेक्शन जावचें. सर आज एनिमल हजबंड्रीचेर एक पॉयंट उलोवपाक विसरलो हांव, तो उलयता आनी म्हजें काबार करता. आज गोंय राज्याचें म्हणजे दुधाची जी आमकां जाय ते 3 लाख लिटर आसा आनी गोंयांत फक्त एक 80,000च लिटर आमी प्रोड्यूस करतात. आज खंय तरी श्वेत क्रांती नाल्यार व्हायट रेवोल्युशन जे आमी म्हणटा ते सुरू करपाची गरज आसा. ताज्या खातीर ती फॉडर पॉलिसी पयली हाडपा जाय. आज आमचें जें शेत जाता तें सुकता आनी खंय तरी पिड्ड्यार जाता, नाल्यार कोण तरी ताका उजो घालता आनी तातूंत भितर आनी लॉस जाता. सो म्हाका दिसता सरकारान ग्रीन फॉडर पसून मेळून ते जे कॅटल ओनर्स आसा तांकां दिवपा जाय. ताणें जरी म्हणजे जाणे करून ते रस्त्यार येवपा ना. त्या खातीर ह्यो 2 पॉलिसी हाडपा, पोल्ट्री फार्मींग हाका प्रोत्साहन दिवपा जाय. हे सगळें करता आसतना हांच्या खातीर स्किमी काडप आनी आमच्या गोंयकार भुरग्यांक तातूंत भितर एक बरे तरेचें एक एम्प्लॉयमेंट दिवपाचो सरकारान प्रयत्न करचो असो म्हाका दिसता. देव बरें करूं. येस. श्री उल्हास सोयकर. स्पीकर सर, डिमांडांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला, तशेंच कट मोशनाक ओपोज करता. सरकाराची एक आमच्या एनिमल हजबंड्रीची एक स्कीम आहा फॉर रेस्क्यू ऑफ एनिमल. पूण हे जेन्ना आमी पळयता जे आमच्या मडगांव संसोड्याचेर हे एनिमल हजबंड्रीचें ऑफीस आहा, हें ऑफीस फक्त 9 ते 5 पर्यंतच उगडें आसता. केन्ना केन्ना रातचो जेन्ना इन्सिडंट जाता, जी गोरवां आसता रस्त्याचेर ती केन्ना केन्ना सायडीक रस्त्याचेर कंपाऊंड वॉल आसना, तांकां खबर आसना ती गोरवां त्या डंपान जावं कितें तरी बायन पडटा तेन्ना तांकां काडपाचो जेन्ना प्रयत्न करता तांकां ती गाय बी ती मारपा येता, बैल मारपा येता. त्या टायमाचेर ते इंजेक्शन जाय पडटा, तांकां ते गुंगी दिवपाचें तें इंजेक्शन 5 नंतर हें मेळपाचो खूब त्रास जाता. तेन्ना आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की तेजी ती वेवस्था आहा ती आफ्टर नायट टायम ती मेळपाची वेवस्था करपाची गरज आसा. तशेंच स्ट्रे डॉग्स ही खुबशीं वाडलेली कडेन आमच्या नावेली मतदारसंघात हांव पळयता की खुबशे लोक आमकां फोन करता आनी खरेंच पळयल्यार की एक 25-25 कुत्री अशीं रस्त्यार वचून भोंवता. ल्हान भुरग्यांक ते चावता सुद्दां. अशा टायमार जेन्ना आमी एनिमल हजबंडरीक फोन करता तेन्ना तेंच्यांनी आमकां कोण तरी NGOचो नंबर दिता की NGO सांगता की तुमकां लोकल बॉडीज तांकां पयशे दिल्ले कडेन आसा. लोकल बॉडी सांगता आमकां जेडे कांय ना म्हणून. आनी जेन्ना ही कोणूच आपल्या आंगाचेर घेवपाची तयार आसना. पूण तेन्ना हांव मागता आमच्या एनिमल हजबंड्री मिनिस्टरा कडेन की अशें जे आमच्या मडगांव संसोड्याचेर बरो जागो आसा आनी थंय कितें तरी तुमी ती ही स्ट्रे डॉग्स आसता ती तांकां दवरपाची जर वेवस्था केली जाल्यार खुबशे NGOज सुद्दां अशा स्ट्रे डॉग्सांक सांबाळपा खातीर तयार आसा. ताका कितें तरी प्रोविजन करून हें संपूर्ण गोंयांत म्हाका दिसता खूब जाणांनी सुद्दां तेजेर उलयलां की ती वेवस्था जावपाची गरज आसा. दुसरें आमचें फिशरीज डिपार्टमेंट, जशें आमच्या गोवोरमेंटाचें हँडीक्राफ्टाचें भाजीचें स्टॉल प्रत्येक 2-2 किलोमिटराचेर आसा. अशे तरेचे जर गोंयच्या लोकांक सवाय जर नुस्तें मेळटलें जाल्यार सरकारान कितें तरी अनुदान दिवन फिशरीज डिपार्टमेंटाक प्रत्येक पंचायत वायज खंय तरी एक सवाय नुस्तें मेळपा खातीर सामान्य लोकांक आज नुस्त्याचो रेट खूब म्हारग जाला. व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी ही नुस्तें सगळें वयता आनी बारीक लोकांक हें नुस्तें परवडना. ह्या खातीर फिशरीज डिपार्टमेंटान खंय तरी हे स्टॉल घालून गरिबांक नुस्तें दिवपाची वेवस्था करपाची गरज आसा. आमच्या
डिस्ट्रिक्ट डिझास्टर मॅनेजमेंट अंतर्गत आमची जेन्ना सावथ गोवा कलेक्टराक आमी जेन्ना सांगतात की अशे नॅचरल कॅलॅमिटीज जाता, पावस पडटा आनी लोकांची घरां बुडटा, तेन्ना आमी जेन्ना कलेक्टराक फोन करता, कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टराक सांगता, डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक सांगता आनी मामलेदार तलाट्याक सांगता. तलाटी फक्त ते येता आनी तो म्हणटा तुमकां कितें तरी लुकसाण भरपाई दिवपाचो आपूण प्रयत्न करता, पूण त्यांच्या खातीर जो तांकां प्रयत्न जावपा जाय, तांकां खंय तरी दुसरे कडेन शिफ्ट करपाचो प्रयत्न जावपा जाय, तांकां कितें तरी जेवणाची वेवस्था करपाची, ह्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो त्या टायमार जायना. ह्या खातीर प्री प्लॅनिंग आसपा जाय. समज अशें कितें जालें जाल्यार तेन्ना खंयचे तरी लागीं खंयचे तरी तांकां हॉलान ते शिफ्ट करपाक जाय, अशे तरेचो प्रयत्न जावपा जाय. तो प्रयत्न जायना. ह्या खातीर अशा लोकांक जेन्ना अशें कितें जाता तेन्ना अकस्मात हें घडटा, त्या खातीर कितें तरी प्रयत्न करपाची गरज आसा. आज कितल्याशा लोकांचे कोविड-19 ह्या अंतर्गत मरण येयलां आनी तांकां सरकारान त्यांच्या फॅमिलीक कितें तरी दिवपाचो प्रयत्न केला आनी अश्यो कितल्योश्यो केसी ह्यो आमच्या मतदारसंघात सुद्दां पेंडींग आसा. हांकां बेगीच्या बेगीन तांकां सहकार्य करचें, तांकां मदत करपी अशें हांव मागतां. त्याच बरोबर आमच्या सावथान जवळ 90 सुमार कमुदादी आहा आनी ह्यो कमुदादीन खुबश्यो केसीस ह्यो पेंडींग आसा. कारण जेन्ना आमी फोन करता तेन्ना कमुदादाचो एडमिनिस्ट्रेटर सांगता की आपणाक खुबशे 2-3 चार्ज आहा, आपूण ताका टायम दिवपाक शकना म्हणून. ह्या खातीर मातसो आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर रेव्हेन्यून प्रयत्न करचो. तशेंच आमच्या गोंयान आलवारा म्हण जमिनी आसता आनी ह्यो पोर्तुगीज टायमा पासून लोकां कडेन आसा. लोक तेजेर काजी जावं शेत रोयता, पूण तांकां आपलो रायट म्हणजे आपलो तो जागो आपल्या नांवाचेर जावचो अशें तांकां खुबशी वर्सांची तांची मागणी आसा. फाटल्या फावटी जेन्ना रोहन खंवटे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेणी एक कायदो दुरुस्ती हाडलेली आनी अशा लोकांक हो जागो तांकां तेंच्या नांवार दिवपाचो तेणी सांगलें. त्या बरोबर लोकांनी तेजे एप्लिकेशनां दिल्या, पूण आजू पासून तो तेंच्या जाग्या नांवाचेर जावना. त्या खातीर प्रयत्न जावपाची गरज आसा. हांव मागता आमच्या सरकारान ज्यो कितें स्किमी केल्या त्यो खंय तरी आमी थोड्योश्यो तुमकां सुचना केल्या, ह्यो तुमी मान्य करून घेवच्यो. आनी एक आमच्या खुबश्या अशा कलेक्टर ऑफिसांनी आमच्या सावथ गोवा बरें काम चलता, पूण जेन्ना सामान्य मनीस थंय ज्या कलेक्टर ऑफिसान वयता तेन्ना खुबशीं कामां आसता, ती कमी स्टाफ असल्या कारणान खुबशीं कामां पेंडींग उरता. पण सरकारान एक बरें केलां की ऑनलायन एप्लिकेशनां करून कितें तरी बेगीन कामां लोकांची टायम वाचता. ह्या खातीर हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. Yes, next. Yes, Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the court motions placed today. Speaker, sir, I'll only speak on demand number 33, revenue. Speaker, sir, आमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हापसा इज द हार्ट ऑफ बार्देस आनी सगळे जाण बार्देसाचे न्हू, पेडण्याचे पासून बिचोलचे पासून they come to this city. I believe the Deputy Collector's office at Bardes is also a very important office to the state's revenue department. I thank the government for filling up the vacancies which I had recommended and placed during the House during the session of 2019. Operations after recruitment of new staff is much smoother. Yet, the office is in need of 2 accountants for both Deputy Collector as well as Mamladar, and a post of record keeper, which I think is needed across all the offices across all talukas in the state. Speaker, sir, the government complex at Mapsa is 30 years old and is in dire need of an upgradation. People from Bardes and across the state are facing hardships when visiting the Mamladar, Deputy Collector, Additional Collector, BDO, PWD, Civil Supplies, TCP, Society of Registers, due to its location. हे ऑफिस जे आसा ते म्हापशा बाजारान मेन हार्टान आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा ट्रॅफिक इतलें वाडलेलें आसा ओवर द लास्ट सो मेनी इयर्स, and it is in a very difficult situation to maneuver your vehicle and get parking in that area. There is a need for a revenue bhavan. आमी 2019 सजेस्ट केल्ले, तेजे पयलीं सुद्दां आदलो डेप्युटी CM
म्हजो बाबूश तेंच्यांनी सुद्दां एक रेकमेंड केल्लें. There is also a proposal for a administrative complex opposite the old Asilo. Babu Vijayan सुद्दां आतां मेन्शन केलेलें आसा. Honorable Minister is aware of it. पूण 2017च्यान तें काम पेंडिंग आसा. The approximate cost is around 24 crores. If Honorable Minister can look and revive this entire project, I think they will have to revise the entire cost, कारण GSR 2019 लागलेलें आसा, and come up with an amicable solution. आमकां दिसता this will also be able to handle the entire load that comes on this entire administrative office. There are a lot of visitors that come to Mapsa market, thus making it very difficult. And this location of this proposed building is a little away from the old location. And we have recently inaugurated a bridge over Mapsa River, Tarigode Muntami. So there is a beautiful 4-lane bridge that can also aid in the smooth flow of traffic in and out of this city. Thank you, Speaker, sir. Yes. Next, Pramen Chet. I rise to support the demands forwarded by government and oppose the cut motion. Speaker sir, I want to speak on demand number 33 and 65. Demand number 33 चेर उलयता आसतना हांव सरकाराचे पयलीं आभार मानतां, कित्याक आमच्या सरकारान abolition of proprietorship and abolition of proprietorship, title and grant of land हो कायदो 2014 करून मया खातीर एक वरदान दिलें आनी आमच्या घरांचो जो इश्यू रिगार्डींग लँड एंड हावजीस हो सेटल करपाक मदत केली. जसो हो कायदो जालो त्याच प्रमाणे आमच्या मय मतदारसंघातलो वन मावळंग्या कुडचिऱ्या ही जी पंचायत आसा त्या सुद्धा पंचायतीन अशे जमनीचो इश्यू आसा, ज्या जाग्यार वन आनी कुडचिऱ्या एक जाग्यार गव्हर्मेंट लँड आसा आनी मावळंग्या मोकाशतारी अशी आसा. तर हांव सरकारा कडेन विनंती करतां की जसो मया खातीर एक कायदो तयार करून जो लँड इश्यू सेटल करपाचो जो सरकारान निर्णय घेतलेलो आसा, तसोच हांव ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन मागतां आनी मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्सूय दिल्लो आसा की बेगींतल्या बेगीन हितून आमी लक्ष घालून हे जे इश्यू आहा ते आमकां सॉल्व करपाक मदत करतले म्हणून. हितून जाता कितें स्पिकर सर, कसलेंय डेव्हलपमेंट करतले जाल्यार आमकां करपाक मेळना. हांव एग्जाम्पल दितां, मावळिंग्या गांवांत फाटल्या फावटी सरकारान रोड करपाचे म्हणजे रिफर्निशिंग ऑफ रोड्स करपाचें काम काडलेलें आनी कोण तरी थंयसर येवन ते कामाचेर ऑब्जेक्शन हाडलें. जे रोड्स सरकारानूच केल्ले आसा, पयलीं सरकारान केल्ल्या रोडाक परत रिफर्निश करता आसतना एखादो मनीस येता आनी ऑब्जेक्शन हाडटा, ही एक दुर्दैवाची गोश्ट आहा. आनी तेणी जो एक्झिक्युटीव डिपार्टमेंट PWD तेजेर केस घालता आनी ती केस आजून पासून डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान आसा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक मागतां हितून मातशें इंटरफियर जावन बेगींतल्या बेगीन हो प्रश्न आहा तो तडीक लावचो. तशेंच तेज्या सारकेंच आनी एक पंचायत बिल्डींग सुद्दां सेम केस जाल्ली आसा. ती पंचायत बिल्डींग सुद्दां अर्देवट काम करता आसतना तेजेर स्टे हाडली आनी तें काम बंद उरलेलें आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना प्रोजेक्ट खंय करतलो जाल्यार अशें विघ्नां आमकां येता, अडखळे येता. तेन्ना सरकारान हेजेर ह्या विशयाचेर गांभिर्यान लक्ष दिवचें आनी जो इश्यू रिलेटेड टू लँड वन मावळिंग्या कुडचिऱ्या पंचायतीन जो आसा हो ताबडतोब सोडचो अशें हांव विनंती करतां. डायनामीक रेव्हेन्यू मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा. म्हाका आशा आसा की बेगींतल्या बेगीन हो विशय ते सोडटले. जसो सरकारान
एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप एक्ट आनी ग्रँट ऑफ लँड हो कायदो करून मया खातीर जे प्रोटेक्शन दिलें हांव थोडेशे विनंती करपाक सोदतां रेवन्यू मिनिस्टराक ज्यो पेंडींग केसीस आहा आमच्या मये मतदारसंघांतल्या मये पंचायतींतल्यो ज्यो 1381 पेंडींग केसीस आहा रिगार्डींग दीस इश्यू ऑफ सनत ह्यो केसी जर पेंडींग केसी जर बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करतलो जाल्यार एका प्युअरली बेजीस जो स्टाफ रिक्रूट करपाक जाय तो बेगींतल्या बेगीन बिचोले कलेक्टर ऑफिसान दिवचो आनी ह्यो केसीस सॉल्व करपाक लागून थंय फूल टायम जेन्ना कलेक्टर आसतले ही हियरींग बेगीन जातले आनी ह्यो केसीस सॉल्व करपाक मदत जातली हांव विनंती करता सरकारा कडेन ऑनरेबल एक मिनिट या Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of the Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those who favor aye. Yes. Duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. स्पीकर सर हांव विनंती करता सरकाराक ह्यो जर केसी बेगींतल्या बेगीन सुटावो करतलो जाल्यार एका स्पेशल कलेक्टर नेमून सरकारान ह्यो केसी बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करच्यो जसो पयलीं कायदो आसलो 2013 पयलीं लँड एक्विजिशन एक्ट तसोच 13 नंतर सरकारान प्रोक्युरमेंट लँड प्रोक्युरमेंट पॉलिसी तयार केली आनी अंडर द रायट टू फेअर कॉम्पेन्सेशन अँड ट्रान्सपरन्सी इन लँड एक्विजिशन अँड रिहॅबिलिटेशन ऑफ अँड सेटलमेंट एक्ट 2013 तयार केलो आनी हो एक्ट स्पेशली पब्लीक प्रोजेक्ट ज्या जाग्यार करपाक जाय ह्या जाग्या वयली जी जमीन हस्तांतर करपाक जाय हेका लागून केल्लो पण आयज अशें दिसून येता की हो जो एक्ट तयार जाल्लो आसा ह्या एक्टाक इतलो वेळ लागता की जे प्रोजेक्ट आतां करपाचे आहा सरकाराक ते खूबच डिले जाता स्पीकर सर म्हाका सांगान दिसता हांगासर आमच्या मये मतदारसंघांतसून साल्वादोर द मून चोडण हो एक ब्रिजाची आमचो प्रपोजल आसलो 2013 ह्या कामाक सुरवात जाल्ली आनी जो अंडर द एक्ट ऑफ लँड प्रोक्युरमेंट पॉलिसी 2013 ह्या पॉलिसीच्या अंडर ही जमीन हस्तांतर करपाचो जो प्रक्रिया चालू जाल्ली ही प्रक्रिया इतली थंडपणान चलता आयज पासून ती कंप्लीट जाली ना म्हणून कितें आसा ह्या पॉलिसीन ज्यो त्रुटी आहा एखादी एक त्रुटी हांव सांगूंक सोदतां समजा जो लँड ओनर आसा ते लँड ओनरा भितर दोग जाण जर लँड ओनर आसा आनी तेंच्या भितर डिस्प्यूट आसा जाल्यार ते डिस्प्यूट जो पर्यंत सोंपना तो पर्यंत हें लँड एक्विजिशन थारता अशें जे कितें जे त्रुटी आहा त्यो सरकारान अंडरस्टँड करून घेवच्यो आनी तेजेर बेगींतल्या बेगीन तोडगो काडून म्हणजे जो प्रोजेक्ट आमकां बेगींतल्या बेगीन प्रायोरिटी बेजीस हो एक्टूच तसो केल्लो की प्रायोरिटी बेजीस हे प्रोजेक्ट गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट सुरू जातले हेका लागून हो प्रोजेक्ट केल्ले हो एक्ट तयार केल्लो आनी प्रायोरिटी बेजीसाचेर हें काम जायना म्हणून म्हाका एक खंत आसा की हितून खंय तरी सुदार करचो जशें आमचे हे प्रोजेक्ट थांबलेले आसा तशें थांबचे न्हू 5-5 वर्सां जर लँड एक्विजिशन जायना जाल्यार त्या कामाचें एक्झिक्युशन केन्ना जातलें ही एक खंत आहा म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करतां की ह्या एक्टान खंय जो सुदार करपाक जाय तो सुदार करचो तशेंच ह्या एक्टा अंडर द रायट टू फेअर कॉम्पेन्सेशन अँड ट्रान्सपरन्सी इन लँड एक्विजिशन रिहॅबिलिटेशन अँड रिसेटलमेंट एक्ट ह्याच एक्टा अंडर समजा गव्हर्मेंट प्रोजेक्टाक खंयची तरी घरां जी डॅमोलिश करची पडटा अशी जर घरां जर डॅमोलिश करपाचे जर विशय जालो जाल्यार त्या घरांक विदीन द सर्कमफरन्स ऑफ 1 to 5 किलोमिटर्स तांकां रिहॅबिलिटेट करपाक जाय असो सरकाराचो एक्टान ह्यो कायद्यान आहा तर हांव एक केस सरकारा फुडें मांडूंक सोदतां जी फाटल्या टायमार जाली आनी अशाच एक हायवेच्या
कंस्ट्रक्शन ऑफ हायवे जे काम घेतलेलें सरकारान ताका लागून 13 घरां आमची वाठादेव ह्या गांवांतली इन द मॅम कॉन्स्टिट्युएन्सी 13 घरां डेमोलिश जाली आनी सरकारान तेंची आजून पासून वेवस्थीत रित्या काळजी घेतली ना. त्या घरांक रिहेबिलिटेट करपाक वेवस्थीत जागा दिली ना, तेजे पेपरूय जाले ना. ही खंत आसा. हांव सरकारा कडेन विनंती करतां, ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराकूय विनंती करता की ह्या कामान हांव तुमचे कडेन येतलोच आनी ह्या कामान तुमी पूर्ण सहकार्य म्हाका करतले. पण त्या लोकांक त्या 13 घरां जी मोडलेलीं आसा त्या घरांक न्याय मेळचो, तांकां परत रिहेबिलिट जावचें तेंचें आनी तेंच्यांनी घरां परत बांदचीं अशें सरकारान आमकां मदत करपाक जाय अशें हांव सांगन दिसता. डिमांड नंबर 65 उलयता आसतना स्पीकर सर, गोंयांत स्टेट कॅटलाची खूब प्रॉब्लेम आसा आनी हे प्रॉब्लेम ऑल ओवर गोंयांत जेन्ना आसा तेन्ना ऑल ओवर गोंयांत खंय तरी गोशाळा आसच्यो, हे एकूच प्रॉब्लेम आसा. हे एकूच एक सोल्युशन आसा. म्हाका एक गर्वान सांगन दिसता की आमच्या मये मतदारसंघांतल्या मये पंचायतीन 3 गोशाळा आसा आनी ह्यो 3 गोशाळा वेवस्थीत रित्या मेंटेन करपाची जबाबदारी तेजे ऑर्गनायझींग टीम तेंच्यांनी घेतलेली आसा. हांव तांकां वालोर दितां. सबंद गोंयच्या लोकांनी हाडून हाडून सोडलेलीं गोरवां थंय भरलेलीं आहा. आयज सरकारान तांकां जें अनुदान दिता तें कुछ कामाचें ना अशें म्हाका सांगन दिसता. जें अनुदान तांकां दिवपाक जाय, नंबर ऑफ कावस एंड बुल्स त्या जागेर जे दवरलेले आहा ते इतले आसा की थंयसर तांकां अन्न दिवपाक सरकारा कडेन जें अनुदान दिता त्या अनुदानानसून ताका अन्न दिवपाक सुद्दां तांकां शक्य जायना. तेन्ना ह्यो ज्यो गोशाळा आमी देव म्हणून मानता गायेक, तशेंच ज्यो भायल्यो ज्यो गांवार भोंवतालीं गोरवां ती थंयसर हाडून दवरलेली आसता आनी तांकां उपाशी मारपाक आमी पळोवंक शकना. म्हणून ह्या गांवच्या सगळ्या लोकांनी ताका हेल्प करपाचो जो निर्णय घेतलेलो आहा, तसोच सरकारान सुद्दां आपलें जें अनुदान आसा तें जास्ती प्रमाणान ताका दिवचें. म्हणजे सबंद गोंयभर जे म्हाका हांगासर सांगन दिसता कळंगुटे गांवाची सुद्दां गोरवां थंयसर हाडून सोडलेलीं आहा, म्हणजे दवरलेलीं आसा. तशेंच आनिकूय गोरवां थंयसर आसा. आमच्या मये मतदारसंघांतल्या चोडण पंचायतीन एक MOU सायन केला तांच्या कडेन आनी हांव सरकाराक माननीय मंत्र्याक विनंती करूंक सोदतां की हो MOUचेर सरकारान अंमलबजावणी करची आनी तांकां मान्यता दिवची की ही चोडण गांवची जी पंचायतीन जो ठराव घेतलेलो आहा आनी जो MOU शेखेरे गोशाळे कडेन केल्लो आसा हो ताबडतोब चालू करचे आनी ती चोडणा गांवची जी गोरवां आसा स्टेट कॅटल्स ही तांकां व्हरपाक मान्यता दिवची. स्पीकर एकूच मिनीट घेता. एनिमल हजबंड्री आनी वेटरनरी सर्विसेसचेर ज्यो स्किमी सरकार दूद उत्पादन करपाक लागून दिता गोंयच्या डेअरी फार्मरांक, भितून एक खंत आसा आतां की जे फार्मर्स आपलें दूद उत्पादन वाडोवपाक लागून जे एक 15 पेक्षा जास्त गायो जर पोसपाक सोदल्यो जाल्यार आयज तेंचेर हो जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो जो निर्बंध घातलेलो आसा तो काडचो अशें म्हाका हांगा सांगन दिसता. हो निर्बंध कित्याक घातला हेजेर पयलीं विचार करचो. दर एक शेतकार म्हणजे डेअरी फार्मर 15 पेक्षा जास्त गायो जर पोसल्यो जाल्यार ती डेअरी फार्मींग न्हू जावन डेअरी इंडस्ट्री अशें मानता सरकार. पण म्हाका दिसता डेअरी इंडस्ट्री जर करतलो जाल्यार 100 पेक्षा जास्त गायांचे निर्बंध घालचो आनी तेच्या सकयल आसले हो डेअरी फार्मींग अशें म्हणून हो फार्मींगूच म्हणून दवरचें अशें म्हाका सरकाराक सांगन दिसता. तर हो जो निर्बंध घातलो जाल्यार ताका ज्यो ही जी सर्टिफिकेट घेवपाक जाय ताका थंयसून ते चार्टर्ड अकावंटा कडसून तेजें स्टेटमेंट घेवचें पडटा. मागीर तेजी जे गोठो आहा तेजे सर्वे करची पडटा आनी ही सर्वे कोण करता? चार्टर्ड अकावंटंट करता.
ही चार्टर्ड अकाउंटंट सर्वे करच्या पेक्षा जो एनिमल हजबंड्री ऑफिसर आहा तेणी करून ताका ती मान्यता दिवची आनी हो विशय आहा तो शिथील करचो म्हणजे जो तेजेर जो निर्बंध घातलेलो आसा हो काडचो अशी हांव विनंती करता सर. थँक्यू सर. I rise to support the demand raised by government and oppose the cut motion. Speaker, sir, I would like to start with a quote by a great physicist, Carl Sagan. We have arranged a civilization in which most crucial elements profoundly depend on science and technology. This also brings me to a quote by our ex-PM, Sri Atal Bihari Vajpayee ji, when he was the Prime Minister. In his opening speech at Red Fort, he said, and I quote, "The spending in science and technology need to be increased in order to flourish a progressive nation." Speaker, sir, I am talking on demand number 72. I had expected that government will allocate a sizable sum in science and technology, considering that the state is struggling to provide employment. In the demand on page 3, budget article 7, it is noted that the government intend to make provision to encourage students for innovative projects. And in the same article, it is noted that no scheme has been finalized till date. I urge the government to finalize and approve scheme for innovative project as early as possible. There are many students across the state who have been delivering innovative projects, students of engineering, medicine, BSc, PhD. With their Finitex project, software startup, students have already proposed their project under scholarship to neighboring state. We are fast losing talent, Speaker, sir. There are Goan students working on projects like tidal energy, conversion of seawater to potable water, biological harvesting of minerals. There was even a PhD paper on availability of a gold mineral in Goan ore, and this had come once in paper clearly by our own Goan scientist, Dr. Nandakumar Kamath, and how we can harvest this as Goa being a geologically laterite rich state. I am not deviating from the subject of demand, Speaker, sir. I am mentioning this only to bring to notice that the state government can take up such economically viable project and increase the revenue for the state rather than depending on exhausted resources export economy. The government has a budget, a mere sum of 5 lakh on project innovation. Speaker, sir, this amount is too less. It needs to increase to at least 2 crores. The capex for technology device projects are always higher, Speaker, sir, and would like the government to at least be considerate. We are talking about innovation in agriculture by introducing aquaponics, hydroponics. We are talking about innovation in pisciculture, fish farming. All these technology-driven projects might burden the state in higher investment in the beginning, but it shall deliver higher dividends and profitability in manifold in near future. Speaker, sir, I would like to speak on demand number 33, revenue. The revenue department is the backbone of government administration, as many people has to approach this department for one or other reason on several reasons. The Goa government has enacted Goa Daman and Diu Agriculture Tenancy Act 1964 to provide the protection to the tenant. The government has appointed Mamledar, Joint Mamledar to decide the issue of tenancy. In spite of lapse of nearly about 50 years, still many tenancy issues are pending with Mamledar and Joint Mamledar, and the poor tenant has to face grave injustice. It appeared to me that on several times, this Mamledar, Joint Mamledar are not conducting the trial, and oftenly the matter are adjourned on flimsy ground. I know our minister is very aggressive. He has been supporting always for me from day one. But still to bring to his notice, because everything he must be not aware. So many times these villagers, they come to the court and then they realize that their case is postponed. They don't get even message previous day. So that day of they are wasted because they plan. Next Wednesday, if the case is booked, they come. And then it again postponed to. So when the hearing actually, when they come 10 times, hearing will be there only for 2 to 3 times. It is necessary to monitor the disposal of the cases either by the collector or deputy collector on regular basis. The Mamledars and Joint Mamledar need to be given certain target for disposal of the cases.
The main issue before the Mamledar to determine the issue of the tenancy, it may be pointed here at that in Section 7 of the Agriculture Tenancy Act, it has been categorically mentioned that Mamledar shall presume that any entries mentioned in the survey record is true. The government, to support this contention, has made the amendment in the Agriculture Tenancy Act 1967. It may also be pointed out there were some persons under the just to grab the land filed the cases before Mamledar with alternative motive. So it is observed several. It is also observed that several appeal also pending before Deputy Collector and revision before the tribunal. Considering all the aspects, I request the government, more particularly Revenue Minister, to look into these matters and ensure that the tenancy case which are pending before the Mamledar shall dispose early as possible to get the early relief to genuine tenant. Similarly, mutation cases also has to be looked into it. Similarly, the partition cases are also pending with the Inspector of Survey and Land Record for quite a long time. Sometimes there is a boundary issue, and that issue comes with Mamledar, but ultimately order is given by the Inspector of Survey. These boundary issues can directly go with Inspector of Survey and they can itself dispose. It has to be also mentioned here that several conversion applications are pending before the Deputy Collector or Collector on flimsy ground. The government need to frame the time schedule to process this application, calling of the report from the concerned authorities and dispose the case as early as possible. If the conversion application disposes the government, then government will get revenue. Also, sometimes this our government office, they have got small excuses like no Wi-Fi, internet connection is not there, staff is not there. Sometimes the offices, especially my Bicholim office, if you see the entrance, there is no light and all. So as if when you go, no, you get that negative vibes. Wherever you go, you should person, when he is coming for, he should feel positive vibes should be there. For that, whatever maintenance of building has to be done. Plus, the staff which has to be provided for those offices, like in my Bicholim office, there are supposed to be 4 Mamledars. I think we have got only 3 Mamledars. So their typical excuses that they are overburdened. Sometimes these Mamledars goes for an election duty. So I request government and the minister for this election is now has become an ongoing process. Today Panchayat, tomorrow ZP, then municipality election. So a separate election cell or a staff should be created. Otherwise, all these, again, those Mamledars or joint Mamledars says they are busy with election cases get postponed. Sometimes municipality or panchayat take a resolution for speed breakers. Now, speed breaker resolution is taken for considering that there is a danger on that road or that school is there on that main road and children are there. Now, to get this order, if the resolution is taken, it takes 3 to 4 years. I'm sure minister will look into it this. Then what is the point in that? Like in my constituency, at least there are 9 cases which are pending. I personally went to collector office, removed all the files. And every time the report is saying RTO has not done or this one has not done, it is not matching, it has to go there. See, for a local leader like us also, it is very difficult to get the exact detailed answer. Answers are here and there answer. There are no specific answer and the House will agree to this. These officers has to be accountable and has to, if they give answer like this to us, what will be a layman thing? Speaking on Labor Department, sir, Labor Department is very important. Our Labor Department is really doing good job. I had already spoken to our minister and he has agreed they don't have a vehicle. He said he will give the vehicle to them. A ESI hospital has been allocated to North Goa. And I request our minister that it should come in my constituency. I am ready to support everything. 1 minute, sir. 1 minute, sir. Yes. 1 minute, sir. I am ready to support everything. Speaker, sir. I have got one small thing. 1 minute I will take, sir. Animal husbandry in म्हज्या गांवान आमच्या त्यासाठी गांवांनी खूबशे लोक दुधाचो धंदो करतात and they are doing very happily. तांचो एकूच प्रॉब्लेम आसा हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता केल्लेले आसा ताणें प्रॉमिस केले की आमकां डॉक्टर जाय म्हणून
दुसरो प्रॉब्लेम सपोर्ट प्रायस जो आसता हो जो सपोर्ट प्रायस अराउंड 40% आसता पण प्रॉब्लेम कितें जाता आज जर सपोर्ट प्रायस आमी एप्लाय केलो आतां म्हजो एक भुरगो आसा बरो भुरगो इंजिनियर तो तांणी ती इंजिनियरींग सोडून तो म्हणटा आपणाक आवड म्हणून हो धंदो केला पूण त्यांनी लास्ट जुनान सपोर्ट प्रायस एप्लाय केला जाल्यार ह्या जुलयान ताका रिपोर्ट मेळ्ळा पैसे मेळ्ळा आतां तो 12 महिने 11 महिने तांणी 12% किंवा 8% खंयच्यान पयशे अरेंज करपाचे नाल्यार आमचे असले यंग भुरगे कित्याक वतले सो सपोर्ट प्रायस दिवपाक जाय तांकां डॉक्टर फॅसिलिटीज दिवपाक जाय प्लस म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन WRD डिपार्टमेंटान जागा अलॉट केला तुका एनिमल हजबंड्री म्हाका दिसता 3-4 वर्सां पयलीं पार्टी घातलेली आसा फावंडेशन स्टोन हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन ते हॉस्पिटल जावपाचें म्हणून नाल्यार केन्ना केन्ना कितें जाता एक तर हॉस्पिटल जावपाचो एक इशू दुसरो इशू कितें दिसता ह्या पॉलिटिशनाक अशीच संवय आसा बर्थडेक आपल्या फावंडेशन स्टोन घालपाचें आनी प्रोजेक्ट केन्ना तरी आमी क्लियर कट लोकांक मॅसेज दिवपाक जाय आमकां जर प्रोजेक्ट जायना जाल्यार म्हजी रिक्वेस्ट आसा हावजाक तो करपाचोच न्ही फुडें पूण अशे रॉंग मॅसेजीस वचपाक जायना थँक्यू स्पीकर सर Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, talking about settlement and land records. There are a lot of cases, SIT पर cases आले. The cases are relation on land records and settlement आजे. Survey plans change करतात. जाऊन survey demarcated survey हा on survey planaचेर जे structure हा तो changes करताय. Connivance जाता on departmentant स्टाफाचो आणि connivance जायन survey area change जाता. Old Goa case also is the same case where the area on plan, I have seen the whole file and in the whole file there is a photo of the entrance of the house. There is no photo, no area photo, inspection report done person, I have checked the inspection report. He says there is a structure. How big is the structure? It is not said. In the survey plan, it shows it was a small structure. It was made into a big structure. Who is responsible for this? What if some more cases of this are happening? Especially in CRZ areas. Especially in areas where a structure cannot be built. Where there are CZM areas, suppose there are eco-sensitive zones. There are waterlogged areas. Forest areas. Who is responsible for this? Will government fix responsibility and check, will it be digitalized so that more things will not happen? And what about the things happen? Who is taking responsibility to see that there is action on the officer involved? What responsibility get all? Will you fix responsibility as far as the land settlement records? Speaker sir, revenue North Goa and South Goa collectors during the pandemics, during this, collectors did a good job. We had a good collector who had worked very well, Mr. Ajit Roy. Like that, we have got now new collectors also. I want to tell them that they are doing a good job and they should in fact be better. In fact, they should break the previous records and give more service to the people. Speaker sir, talking about revenue vast subjects are Kumdadin Zaid issue raise kelo hai. Continuously for the last 2 terms, our assembly raise korita issues. Kumdadi properties, kitko usurb kelaiyo, kitkon how people have connived even to forge the documents, see that the documents are translated, attested and shown as original documents. I have taken one land where 233/1, 222/1 of Sukur village in Bardes. The Aki property 20,000 square meters. I have been following up continuously. Till today, munge letter hoita for the last 7 years. Azun dekon ti land porti Kumdadi nawar gelo na. I don't see why it is not done. It is prime land, 20,000 square meters. Eshkwani kido asle. जो डॉक्युमेंट फॉज केला आणि आपणा नावावर केल्या कोणी टेनन्सी क्लेम गायल्या कोणी आणि किती क्लेम गायल्या असो जायते केसीस आहे आय हॅव इवन रेज वन मोर इश्यू इन पिल्यान इश्यू ऑल्सो कुमदादीन आख्खे प्रॉपर्टीन प्लॉट केल्ले तेही इश्यू हांवें रेज केले स्पीकर सर who is going to take responsibility and who is going to fix responsibility and take action? Why not one action is being taken? Itu about am assembly उलयले स्पीकर सर
आतां स्क्रिवांव पडे हाय आनी क्लार्क्स पडे हाय. आय थिंक वी हॅव गॉट लेस नंबर. तेंगे ट्रान्सफरूय जायना जावं कितें जायना. I think we should see that there are more scrivans in the comunidad which will help the public, which will help all the comunidades. म्हणजे कितें जाता तो एकलो आहलो काय ना, he becomes the king there. तेका आनी मागीर कोण ना विचारपाक, कोण कमिटी येता ती तो मागीर बरो कमिटी सांगता एश केल्यार तेच जातल्या एक इश्यूआक कोमुनिदादीचे कमिटी बळी करता फिनिश. दॅट इज द एंड ऑफ द स्टोरी. आतां एमेंडमेंट जाता कोमुनिदादीचेर. एमेंडमेंट आनी करपाक गरज ना. जो कुमदादीन कोण कमिटी आहा तो कनायब जाता तेका आनी एमेंडमेंट करपाक गरज ना. तो कनायब करून सगळे प्लॉट कुमदादी इंकून रेडी आहा. द बेस्ट कुमदादी एसो एग्जाम्पल आहा आय थिंक सेरुला जावं तुगेले नॉर्था कुमदाद्यो ते लँडून चालू आहा तेंचे. वील द गव्हर्मेंट एश्युअर अस that all such lands will be identified. You have got talatis, you have got records of the Kumdad. Will land be identified? A land bank may be made where it will be kept and preserved for the future. Futureak आमकां land मेळपाना. आमकां गोंयकारांक land मेळपाक very difficult आहा. कित्याक जे आमगे आदल्यांनी land सांबाळली पोटा मान दुयेंस पासून तेणी सोंसून बाट विंग नासतना गोर विंग नासतना थांगे भुरग्यांक नेक्स्ट जनरेशनाक कळना तेज वालोर कितो. तेज वालोर कळना म्हण ते विकिले काय ना. आनी थोड्या तेंपान तांगे भुरगे विचारतले बाबा खंय गेले ती आमगे आदल्यांगे जमिन्यो ती सांबाळपाक म्हाका सदां आय थिंक वी शूड मेक अ लँड बँक. कुमदादीचे लँड आमी प्रोटेक्ट कोन्न ईच एंड एवरी डेमार्केट कोन्न सारकें प्लॅनाचे गान फ्युचराक प्रोस्पेरिटी दवरपाचें गरज आहा. नाजाल्यार आमकां हाल विचारतले आमी कितें कोत्ताले काय म्हण. आमी कितें कोत्ताले आमी कितें केलां. हांव सदां म्हणटा मुगे भुरग्यांक म्हाका मुगे भुरग्यांक दुसऱ्या भुरग्यांक विचारना नाका तुगे पाय कितें कोत्ताले एसेंब्लीन. सो हांव हें रिकॉर्डार हाडटां that we have to save this land in Kumdad. We cannot have an amendment, we cannot have anything where somebody will take over the lands. As it is going. As it is, such cases, who is checking how many are going? Speaker sir, all this तेका लागून तें सारकें करपाचें गरज आहा. आमगे इलेक्शन चड करून जालो ना. आमी राया कुमदादी इलेक्शन जालें ना. आय थिंक सम इलेक्शन जालें ना. आय थिंक इलेक्शन जालें ना तें इलेक्शन करपाचें. ज्यो कमिटी आहाय तांकां परतून दिवपाची गरज ना. लेट दे बी फ्री एंड फेअर इलेक्शन मॅनिपुलेट जावपा जायना वेर रिकॉर्ड्स ऑफ द लिस्ट ऑफ कंपोनंट्स इज बीन मॅनिपुलेटेड एंड देर इज कनायवन्स जावपा जायना. लिस्ट पड्या फ्री फ्लोईंग लिस्ट जावपा जाय. लिस्ट ऑफ एबल कंपोनंट्स. And हांव कुमदादी कित्याक उलयतां बिकॉज I was a scrivener, I was a attorney, I was special attorney, I was so many म्हाका कितले आहले आतांय हांव ना तितू. बट फॉर फ्युचर वी नीड टू डू दीस. बिकॉज एमेंडमेंटाचें हांव उलयलां. एमेंडमेंट करतलो जाल्यार आय थिंक यू रिक्वायर अ कन्वेन्शन ऑफ ऑल द कम्युनिटीज. यू कॅनॉट डू इट वॉज कुमदादी एक्ट केलोलो तो केलोलो एमेंडमेंट केलोलो वो जावं कोड केलोलो with all the communities convention was taken. They suggested what is to be done. The government didn't do government did not act. Government did not have any right over the code of communities. Speaker sir, yes. I think we should have a full convention of the communities and then all these communities should suggest what to do. And amendments for that the amendment laga benefit is apazai. Speaker sir, I would like to talk about animal husbandry. Ani 2 minutes bell ani manaka. Speaker sir, animal husbandry and veterinary services उलयता आसतना आमगे संशेड्यार हॉस्पिटल आहा तें जायत तेंप जालो it is lying uncompleted. We have got some issues there. Doctors are not available. आमगे अब तुयेंकारान सांगितलां डॉक्टर ना म्हूण थिंग 5 जालें काय ना सर्वीस मेळना म्हूण. I am not complaining. टिका करप just keep on complaining is not the solution to the problem. What is the solution? Solution म्हणले we should have some more services there. We should have, it is the only hospital in South Goa. There is no other hospital, no other major hospital that is catering to veterinary needs. जो जनवारांक जावं कित्याकूच तेंगे इलाज करपाक. There are private doctors who take over, who get benefit because in hospital मेळना म्हूण. म्हाका सदां आमी सर्विसीस थिंग इनक्रीज करपाक जाय. Yes. Speaker sir, हांव बाबा 2 मिनटां. Speaker sir, फिशरीजाची उलयता आसतना आज इशू बरें डिस्कशन जालें मिनिस्टरा कडेन फिशरीजाचेर.
So I think government should come out with some scheme where some solution to this problem, where the prices of fish in the wholesale market are regulated by the government, and it doesn't become the property of few fellows, and it doesn't become windfall gains for a few agents who decide what is the price by hoarding, and there is no check on the hoarding and all the issues as far as the fish market is concerned. Yes, Speaker, sir. Sobayat. Science and technology is एक last point. आमगे संसद पडे हा. तो संसदात कितू तेम जालो. आमी तो इश्यू घेवन बसले. लोक म्हणटाय आमी कनायफ्ड आहाय म्हण. Why we should take any blame? Why as an MLA of Kurtoni should I take any blame? Waste Management Corporation aha kitu them zale. Waste Management Corporation, Science and Technology is helping them. They are all, everybody wants to see that it has been done. Huh? Helping, Minister Munta helping. Helping I understand. The Minister के card is bare only. But लोग मुना think I'm helping होता है मुन. लोग मुंटा क्या तो खुद तक है मुन. लोग आज आया था क्या तो क्या ले. In fact, Speaker Sir, I think we want a solution. We want our Minister to finish the project. Akkod social clean kon. 2 minutes का बात है. Akkod social का बात kon. 1 मिनिटावर सोबत. 1 मिनिटावर सोबत. हाँ? 1 मिनिटावर सोबत. 1 minute सोबत. सगळे का बात kon और संसदो आमका ये पावटी. Credit should go to him that he has completed in his first year only. Don't say tenure. Tenure में लगाना तो आनी 5 वर्ष आए. 5 वर्ष लोगा passes ना. आज लोगा fast आए. लोगा काल जाए. लोगा आज ना कहाँ. लोगा काल जाए. So I would request the Minister, we will support it. Right through we have supported the issue. So about by next assembly, next year, budget session, we should have a solution, and the Sanskrit, in fact, should be free from the existing dump. It's called the legacy dump. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, I rise to speak on the demands which are listed before the House today and support the cut motions moved by my colleagues. Speaker, sir, आयचे डिमांड एक डिमांड हो सारको डायरेक्टली पब्लिका कडेन रिलेटेड आसा. That is Collectorate North, Collectorate South. It is always said that Collectorate is one of the important departments of the government which decides whether government is performing or not, which decides whether there exists good governance or not. Current collectors deal directly with various type of certificates, like right from diversion certificate to residence certificates, and costly certificate, gun licenses, your munkarial cases, tenancy cases, conversion sanads, all are dealt by collectorate. So it is public which comes in contact with the collectorate on day-to-day basis. So कितले पावटी collectorate मारच्यो पडटा सामान्य मनशाक, ताजेर तुज्या गव्हर्मेंटाचे परफॉर्मन्स ठरता. At South Goa Collectorate, I must put on record, during COVID time, South Goa Collectorate performed excellently. I must appreciate, I must congratulate all the officers during this time. Because I remember that during COVID time, we had to identify certain areas and notify as containment zones. There was a huge problem in Vasco. But South Goa Collectorate saw to it that in Margam areas and surrounding areas, wherever containment zones were declared, they handled it efficient. And that much, I must say, this South Goa Collector during the COVID period performed extremely well. Speaker sir, आज South Goa Collectoraची परिस्थिती कितें आसा आतां हांवें सांगलें एका वटेन लोकांक बरें काम फास्ट जावपा जाय जाल्यार कलेक्टरेट हॅज टू बी एफिशियंट. तुजे स्टाफाचें पोजिशन कितें आहा थंय? म्हाका हांगा एक रिप्लाय आसा. I don't know if minister is aware. Total sanction strength is 577. And you have how many vacancies? 219 are your vacant posts. Tu collectorate चलयतलो कशी? What I am suggesting, see, तू जाता तितले बेगीन ते fill कर. Nara तुझ्यान collector, because there will be problems with the collector. They won't be able to perform. How they will be able to perform? And मागीर तुझ्या ऑफिसांतल्यो फायली ना जाता. साऊथ गोवा कलेक्टरांतल्या ऑफिसांतल्यो फायली ना जाता. आनी मागीर प्रत्येक जाण काडटा आनी तलाट्याक स्केपगोट करता. आय एम टेलिंग यू. हांव थोडे कडेन फायली ना जाता ते हांव पळयतात खूब फाटी.
South Goa collectorate फायली ना म्हणतात. But each one tries to put blame on the smallest component. कोण तो? The taladi. तलाट्याचेर घालपाक सोदता, तलाट्याक स्केपगोट करनाका, तशें करपाक दिनाका. You hold a departmental inquiry, where the files went. बेश्टे ते तलाटी बारीक मनीस, तांकां आवय बापूय कोण ना, तांकां काडले आनी बळीचो बकरो केलो. Don't do that. But see that these posts are filled, are required. I'm just, you have information. You want me to place it? Speaker sir, तेंच्या नांव येता disaster management. Now, when I was speaking, the earlier revenue minister, in fact, we had raised this issue in the assembly, and she promised us, and she had done. पहिले ते 2,000 दिताले, आता ते 6,000 दिता. आता पयर फाटी ते तोक्ते हे जालें. मडगांव सिटी भितर खूब कडेन झाडां पडलीं, घरां मोडलीं. How much money they have given? 6,000 they have given. But they say they don't have powers to give, they don't have money to give. So ek sang maga, in today's situation, 6,000 कोणा पावता? कितें? See, 50,000 तुम्ही कोणाक दिता? क्रॉप कोणाचे व्हावून गेलें, बिगर हाऊसेस. Which was earlier 4,000, we are giving 20,000. हांव तुका थोडे केजीस हाडून दाखयता. You get the case. Where Taladi and these people, fire brigade has recommended that these damages are to the tune of 80,000, 1 lakh. ताणी काढले आनी 6,000चे चेक ते व्हरपा सुद्दां कोण येना. तुमचे 6,000 जाय कोणा काय म्हणटा ते? ताणे 70,000, 80,000 पंचनामा करून धाडला. ते म्हणटा आमकां पावर ना. एनिवे, I will bring the cases to your notice. You call them, find out. पूण ते कितें जाता, ना जाल्यार कांय अर्थ ना. 6,000, 8,000, there is no meaning to that. Better not to give त्या पेक्षा. स्पीकर सर, दुसरें एक लक्षात जे हांवें झाडां मारपाचो इश्यू सांगलो. नॅशनल डिजास्टर, तुमचें कितें पळय तें डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें कितें आसा, तुमचें डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा तें कलेक्टरेटाक कांयच ना. I must admit. You depend on municipality, you depend on fire brigade. एक सेल तुमचे आसपाक जाय in the collectorate which shall operate from May till September. That cell has to be independent. Disaster management cell सारकें with full equipment, everything should be there. काय आसा तुमचें? You check up. You check up. They will. आतां पळय tree cutting. I go to the collectorate. They admit. They approve. But they write to the municipality because they don't have money. So you will have to make provision. Money is being placed at the local body. They are not placing in local body. You give powers to the deputy collector. You authorize deputy collector. The collector has the powers. But then they should exercise those powers. No, तुम्ही सगळे भिता. आता हांव तुका तूं मडगांव यो. I will take you to government rest house at Monty Hill, where collector stays. Ask her. On that road, both sides trees have come and like this on the road. एक झाड जर पडलें कोणाचेर स्कूटर वाल्याचेर कोणाचेर तो आगताक वचपाचो घरा. We had a review meeting before the monsoon, and we had actually instructed the collectors, because with the revenue secretary and all, we had told them whichever the trees are there, basically which are leaning dangerously towards any destruction, those should be cut. Cut, how mula sakat mar manda. No, not mula, at least trimming. Exactly. Trimming part. Pahile electricity department was doing this work when we had overhead wires. Electricity department is to trim all the trees. Now we have underground cable, so we don't trim. But this you just tell the collectorate, give instructions to them. And tanchakade, secondly, you keep some equipments also with them. They don't have anything. Last time that NDRF team came from Bombay. तांचे 2-3 ट्रक आयले, लेबर आयले, सगळे इक्विपमेंट्स बी गाडयेन भितर तांचे व्हडली झाडां तांणी काडली त्या वेळाचेर. इनफॅक्ट मोंती हिलाचेर नियर दॅट TB सॅनेटोरियम दे कट 2-3 trees, big trees also. So that I think you should make collectorate little more vibrant as far as national disaster and calamities are concerned. Speaker sir, even I would suggest that even ambulance
in emergency should be placed at the disposal of this cell during these 3-4 months. Because you don't have to depend on somebody else for calling ambulance. आता म्हाका पयर निळकंठान एक स्टेटमेंट केलो फिशरीज मिनिस्टरान की तोय एम्बुलन्स स्टार्ट करता म्हणून, विच इज ए गुड थिंग फॉर कॅरिंग जनावरांक व्हरपा खातीर. स्पीकर सर, from there I will come to settlement demand number 7, survey department. आता I agree with our Reginald who said that there are lots of manipulations take place. I have got some cases I have brought to the notice of the collector also, that tenanted land has been shown, plot has been split, they have given separate survey number. This cannot be done without connivance asliwa jai na the. And of course now they are inquiring, collector is inquiring into that, and that is these type of things are happening in the where you have to be very careful. Land problems Bardes and all these, even some cases are there in Margao also, where people have, nobody knows whose land it is, but people have sold, some people have even constructed must be. Speaker sir, now this department has again shortage of staff. तुझे सगळे department मागे दिसता shortage of staff. Land survey department also has got shortage of staff. Field surveyors भी घेतलेले आम्ही. Tanka vacancies are there. No, we have field survey. Anyway, बाकीचे staff lower लेवलाचे आसपास शकता. Vehicles ना तांकां. सर्वे करपा वतलेले vehicles ना. ते पार्टीक vehicle घेवन यो म्हणटा व्हरपाक. ते मातशें पळय. Just provide vehicles. आणि प्रोवायड तांकां मॉडर्न रिकॉर्ड रूम. तुजे सगळे प्रॉब्लेम खंय जाता, ना जाता पळय फायली किंवा डॉक्युमेंट नाता. सर्वे डॉक्युमेंट्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो यू मस्ट प्रोवायड देम सम मॉडर्न रूम्स सो that all the documents can be properly stored. Even in collectorate, you must have a good record room which can be properly managed. आता सगळे डिजिटायझेशन झाला. कर डिजिटायझेशन करपाक लाय आनी सगळे डॉक्युमेंट यू स्टोर न्हू. स्पीकर सर, थंयच्यान हांव ESI लेबर डिपार्टमेंटा कडेन हांव जशें सांगलें की इन ड्युरींग कोवीड पिरियड साउथ गोवा कलेक्टरेट वर्कड very well, efficiently. Similarly, I must put on record the services rendered by ESI Hospital in Margao. I remember still on the first day when ESI Hospital was notified as the COVID hospital, 500 people gathered outside the hospital. I had to rush there. They were not allowing anybody. They said, no, we don't want this hospital to be COVID hospital. I had to convince them. I could have also put fuel in this, saying that, no, yes, you should not do this. But I told them, if you people get, and single fellow gets COVID, where he will go? You will have to go to the hospital. And that is why I diffused the tension. And that hospital must have saved hundreds of people's lives. Doctor aso to amcho Vishwajit, Vishwajit. He was accessible to everybody. Ratcho 12 suda phone mala and phone getla. Performed very well. Even those sisters, everybody performed well there. Government has kitleशें tension कमी जालें because of that ESI hospital. Speaker sir, labor departmentaचे एक तुझे courses चलतात सिविंगाच्यो and they do it at various your office only. But last 5 years, I think they have not been supplied with machines, sieving machines. Just check up and see that those machines are given to them. नाजाल्यार मागीर ते कोण क्लासाक येवपाना, machine दिना मेळना म्हटल्यार मागीर क्लासाक येवपाना. They must be coming with a hope that after the class is over, you get those machines. मागीर तुमी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस तुजें कलेक्टरेटाक आसा सावथ गोवा. एकच ल्हान रूम आहा तांकां, बसपाक सुद्दां जागो नासता. If you can try to talk to the collector or somebody and see that if you can give them little bigger place. Speaker sir, थंयच्यान I am coming to demand number 72, science and technology. This era is the era of technology. We admit, everybody admits that this is, we have moved in the era of technology, and there is no solution to that. You have to be a technological person, or you must understand technology. Now, I am happy that your innovation council, they have performed well. They made us proud, because in Prime Minister's e-coffee table book, I don't know, you must be aware that this what is called that virtual innovation register has been
has been considered as among the first 12 projects in the country. So and naturally, credit goes to you and Norona, who chairs that innovation council. So they have performed well. But तांचे कशें आसता, तांकां budget कमी आसा. Their budget is hardly 30 lakhs. Increase केल्लें आहा. You have to increase their budget because they require money for prototyping, they require money for patents, and they are doing very well. We must be proud because this is again innovation is the only thing today which can take you on somewhere. So they are concentrating on doing innovative things. So just keep in mind. Then one more issue is Solid Waste Management Corporation. Now I think everybody has spoken to Sansodo. You have also visited. What I suggest, we are handed over Sansodo to Solid Waste Management Corporation. But there are certain things, certain conditions that we had laid. Forget. As far as your municipality is concerned, they are not actually complying with what that. I am saying, you are the Solid Waste Management Corporation deals with the garbage everywhere. All plants, everything you do. So what I had yesterday talked to the Chief Minister also, I had raised this issue on the budget. I said, give him some funds so that you put the plant also, everything plant you put there, no. With solid waste management only handle it. The moment you try to give it to a municipality or something, you want maintenance, I am telling you, it will be all expenditure. But I think municipality was supposed to pay for the plant. There are 50 tons. That's what they are saying, but that is a lengthy procedure. If you can get some budgetary provision from Chief Minister. No, if you all join to basically, if you all three join together, We don't, Vijay and all things, that come to some decision to final. We don't have. At whether we take it or whether this thing, what is that? This urban development takes it. We don't have any problem. No, you all are putting the burden on us. The problem is what you all don't have any problem. Solid Waste Management Corporation, since they are doing work there, today remediation is being handled by them. They are advising. Now they suggested to construct the new wall, protect this border. Already that tender has been floated by Suda. Suda has floated the tender for construction of. Today another wall has collapsed. So that is what I am saying. That is what I am saying. That solid waste management, your MD is well aware of that. Something like that can be done. Okay. Sir, Speaker sir, Tenchan, I will come to fisheries and animal husbandry. Nikant Harankar, Minister. I said, एक स्टेटमेंट मिनिस्टरान केलो मदीं की आपण 108 टायपाच्यो एम्ब्युलन्सीस घालता म्हणून. इट्स अ गुड आयडिया इज व्हेरी गुड. कितें जाता आतां रस्त्यार कोणी ट्रक म्हशीक गायेक मारता आनी वता, ती इंज्युअर जावन पडिल्ली आसता, तिका व्हरपाक आनी हाडपाक सिस्टीम कांयच ना. तो डेप्टी कलेक्टराक सांगत, तो म्हणटा पंचायतीक सांगता, म्युनिसिपालिटीक सांगत, अशी परिस्थिती आहा आनी इट बिकम डिफिकल्ट. तुवें जर एम्ब्युलन्सीस तश्यो कितें प्रोवायड केल्यो, अरेंजमेंट केलो एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट, इट विल हेल्प सेव द लायव्स ऑफ द एनिमल. बिकॉज टायम रिस्पॉन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जशें मनशाक टायम रिस्पॉन्स इम्पॉर्टंट आसता, तसो जनावर आर ऑल्सो ह्युमन बींग. वी कांट निग्लेक्ट देम. तांकांय टायम रिस्पॉन्स आसता. अशें वळवळून मेल्ले आमकां कितलेशे वाटेर दिसता, कोण पळयना. सो ते मातशें पळय, कारण अजुनूय मेल्ले एनिमल आसात रस्त्यार, काडपाक अजून सारकी फिक्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ना कोणाची. दॅट यू हॅव टू वर्क आउट सम अरेंजमेंट. अपॉइंट वन एजन्सी. So anybody sees some dead animal on the road, I contact that agency. That agency has to remove. ते हाका धाड, पंचायती आसल्या पंचायतीक धाड, म्युनिसिपालिटी आसल्या म्युनिसिपालिटीक धाड, आनी खंय आसल्या आनी कोणाक धाड, तशें ना. विदीन 2 hours 3 hours that this has to be removed. अशें जावपा जाय. तशें कितें यू वर्क आउट दे. आनी लास्ट इज फिशरीज. फिशरीजाचेर हांव तुका उदक सांगलें. यू डोंट गिव अवे युअर पावर्स. All the fishing traders are registered with the Department of Fisheries. So you have all the powers. तुम्ही तांचेकडे जर मागपा लागले आमकां दी म्हटल्यार ते कोण दिवपाना. You have to pass orders. A certain percentage of the fish collected and brought to the jetty has to be placed at the disposal of the Fisheries Department. Sell it, dispose it off at the cost price. No loss, no profit. जाल्यार ते कितें जातलें, ताका कांय अर्थ ना. पळय, यू हॅव अ कंट्रोल. तुमी तांकां इतली सबसिडी दिता, कितें दिता, फॅसिलिटीज दिता, जेटी बांदता तुमी. crores of rupees you are spending and constructing jetties. आनी लोकांनी नुस्तें म्हारग खावप, लोकांनी करबड खावप. लोकांक करबड खाल्या शिवाय आनी माणसूक ना. कारण करबडूच मेळटा तुका 100 रुपयांनी. 100 रुपयांनी बी कांय मेळपाना. विचार सगळ्या आमदारांक. नुस्त्या बाजारांत गेले जाल्यार कितें परिस्थिती आहा ती. करबड म्हणटा पयलीं भायर उडयताले. आतां लोकांचेर परिस्थिती आल्या ते करबड व्हरून खावपाची. म्हणजे हे स्टॉप करतलो जाल्यार यू एसर्ट युअर पावर्स.
भायल्यान नुस्तें येता आनी गोंयकारांक म्हारग खावचें पडटा किंवा लोकल नुस्तें इतलें येता लोकांनी म्हारग खावप कित्या खातीर आतां तुमी ते गाडयो दवरल्या थोड्यो गाडयो दवरल्या पळय ते हांव नकळो कितपत चलता आनी कितें म्हणलें पूण त्यो कांय सिटीनी बी दिसना सिटींतल्या लोकांनी कांय पाप करूं ना शहरांत रावता पळय त्या लोकांनी कांय पाप करूं ना तांकांय नुस्तें सवाय जाय तर तुमी फक्त गांवांनी नुस्तें गाडयो दिता शहरांनी कांय ना शहरांनी वचून म्हारग खावपाचें तें म्हणजे थंय कितें जाल्यार सिस्टीम अशी सिस्टीम जर करत हांव उदक सांगलें नाल्ल 20 रुपयांचेर पाविलो म्हाका याद जाता आनी आमी डिसिजन घेतलें तेन्ना प्रताप सिंग राणा चीफ मिनिस्टर वी गॉट द डिटेल्स ऑफ ऑल द कोकोनट एक्सपोर्टर्स एंड कोकोनट ट्रेडर्स कॉल्ड अ मीटिंग एंड टोल्ड देम that 25% of the stock has to be placed at the disposal of the government at cost price. 10 रुपयांनी 12 रुपयांनी नाल्ल विकले तेन्ना लोकांक चवथी कडेनच जाल्लें तें बरीं वर्सां पयलीं तशें कितें यू एक्सरसायज हांव तुका परमनंट कर म्हणना जेन्ना म्हारग जाता पळय नुस्तें तेन्ना तरी तुमी करा न्ही 3 म्हयन्या खातीर 4 म्हयन्या खातीर मागीर एक फावटी खूब नुस्तें मेळटा हें मातशें तुवें लक्षांत घेवचें लक्ष घालचें अशें तुजे कडेन मागता थँक्यू स्पीकर मायकल बाब स्पीकर सर आयच्या कट मोशनाक जी मूव केल्या आमी with all the demands, I have come here to support them, which are listed in today's order. Speaker sir, पहिलोच demand number 15, collector North Goa and demand number 16, South Goa. हेचेर उलयतना स्पीकर साहेब आतांच आमचो बाब दिगंबर कामत, he has thanked the collector and all the staff of Collector South. In the same way, Collector North Goa, Deputy Collector Bardes and all the other staff of the Collectorate, Talatis, have really worked last year. आणि त्यांनी बरें काम केलें. आणि आमची मॅडम आसली, मॅडम जेनिफर, तेंची मिनिस्टर, तेणी बरें काम केल्लें आहा. खऱ्यांनी जे कितें बरें काम केलां तांकां म्हाका दिसता शाबासकी दिवपाक जाय. आयज जी म्हापसा डेप्युटी कलेक्टर एडिशनल कलेक्टर आसली ती आयज कलेक्टर नॉर्थ जाल्ली आहा आनी तिणी जें काम केलें इन कोवीड म्हाका दिसता रातचे 11-12 आमी तिका पळयताली ती सगल्याक भोंवताली आनी भोंवतना तिणी आयडेंटिफाय केले सगळे एरियाज जिंगा कोवीड वाडला ह्या वॉर्डान वाडत आहा थिंगा जो झोन मार्क करपाक जाय आसलो कंटेनमेंट झोन थिंगासर लोकांक भितर सरप ना थिंगासर बॅरिकेड्स घालप जेवण कशें दिवप जे कोण लेबर उरलेले गोंयान तांकां जेवण दिवप तांकां गोंयांसून भायर धाडपाक बशी करप ट्रेन करपाक म्हाका दिसता हें आमी खंय तरी तांकां शाबासकी दिवपाकूच जाय आनी तांकां थँक्यू म्हणपाक जाय. स्पीकर सर उलयतना कलेक्टर नॉर्थ गोवाचें उलयता हांव म्हापसा डेप्युटी कलेक्टर बिल्डींग जी BDOची बिल्डींग डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार ऑल दीज ऑफिसीस इन्क्लुडींग लेबराची ऑफिसां थिंगा इट्स लायक अ रेव्हेन्यू भवन खऱ्यांनीच इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन आहा. मिनिस्टराक हांव म्हाजो रिक्वेस्ट आसा तुमी येवन पळया एक दिसते थिंगासर भितर सरतना थिंगा एक मामलेदार बसलो तेजे टायपिस्ट आनी जो तर कोणाची केस आहा 4 जाण जो तर उबो रावंक जाय जाल्यार रावंक मेळना 2 जाणांक भायर दवरचें पडटा म्हणजे जॉयंट मामलेदाराची ऑफिसां आहा तितून 4 जाणांचे वयर वा 3 जाणांचे वयर रावंक मेळना थिंगा फायली पडलेल्यो आहा खंयची फायल कोणाची कळना तुजेर पडोंक शकता ती म्हणजे बिल्डींग इज इन सच अ बॅड कंडिशन स्पेस कन्स्ट्रेंट जाल्ले आहा थिंगा 500 चेंबर्स आहा हेच्यो जॉयंट मामलेदारांच्यो आनी ते जॉयंट मामलेदार इन अ व्हेरी बॅड कंडिशनान आहा म्हणजे इन दॅट एनवायरमेंट हाव दे आर गोइंग टू वर्क टेनन्सी केसीस तुज्यो थिंगा वाडत आहा तुज्यो हेच्यो मुणकारियल केसीस थिंगासर आहा मुणकारियल जावं टेनन्सी सेम मामलेदार हॅज टू सी लॉ एंड ऑर्डर सेम मामलेदार हॅज टू सी रिकवरी म्हणजे बँक सोसायटी कोण कितें घालता वो गव्हर्मेंटाचे कितें इलेक्ट्रिसिटीचे आनी कितें ते केसी तेंचेच कडेन हाडून पडलेले आहा म्हणजे इतले केसीस थिंगा अशे पडलेले आहा की त्यो ज्यो मुणकारियल केसीस आतां कितलींच वर्सां जालीं थोड्यो 1985चे पासून केसी चालू आहा
म्हणजे एपिलान वयता परत डेप्युटी कलेक्टर हायकोर्टान वयता परत सेंड बॅक टू दीस. म्हाका दिसता ते डिलिव्हरी जे आहा ते प्रॉम्प्ट जावपाक जाय. म्हणजे हे जे केसी आहा तेजो टायम लिमीट दिवपाक जाय तुवें. ते टायम लिमीट दीत म्हणजे ही केस जी आयज भितर सरता एज अ मुणकारियल केस ऑर टेनन्सी केस शूड बी डिस्पोज्ड ऑफ विदीन 1 year. स्पीकर सर, कितल्यो केशी गोंयान अश्यो टेनन्सीच्यो मुणकारियल केसीस वाडत आहा. भाडकार म्हणटा आपूण ते थिंगासर घर दिवचो ना, आपूण सायडीक दितलो. पूण ते बांदून दिना. ते म्हणटा तुका आपूण जागो दिता, तूं बांद. तेंचे कडेन पयशे ना. सो ते डिक्लेअर करपाक आतां 30 years लागता तांकां. टू डिक्लेअर दॅट एरिया 25-30 वर्सां लागता. मामलेदारांसून जॉयंट मामलेदार, मागीर डेप्युटी कलेक्टर, मागीर वयर अपील बिफोर दीस आमचे म्हाका दिसता ट्रिब्युनल टू हायकोर्ट बॅक टू द केस इज रेफर्ड बॅक टू द जॉयंट मामलेदार. म्हणजे मामलेदार ही गिव्स इट बॅक टू जॉयंट मामलेदार. म्हणजे अशी केस जी आहा हेका 25-30 वर्सां लागता आनी तो मुणकार जो आहा तो मरता. केशीनूच मरता. चितून जाणटो जाता 50-60-65 जाता तो मरता. तेजो बापूय आसता मुणकार, बट ही वॉज नॉट डिक्लेअर्ड मुणकार. तेजे बेश्टें नांव आसता हावज ओन्ड बाय सो एंड सो पर्सन. म्हणजे अशें तेजे तो आपल्याक ते हेका दिता, भुरग्यांक दिता ती केस. भुरगो फुडें केशीन फुडें वयता. भाडकारूय मरता. भाडकाराची भुरगीं येता ती म्हणटा आमी दिवची ना. सो हे म्हाका दिसता खंय तरी एक एमेंडमेंट हाडूंक जाय. कितें तुमी हाडपाक जाय आनी ते काबार करपाक जाय. म्हणजे जे खऱ्यांनीच कोण मुणकार आहा ताका मेळोंक जाय आपलो रायट. खऱ्यांनीच कोण टेनंट आहा ताकाय मेळोवपाक जाय रायट. टेनन्सी केसीस अशेच आहा, वाडत आहा. स्पीकर सर, म्हापशा बिल्डींग तुमी पळयात ती घेवन, मुद्दम येवन पळया. हांव थिंगासर आसतना ते सगळे तेंचे रिकॉर्ड्स हे ते थिंगा एक व्हडली बायलान शेड मारल्या हांवें, ती हाडून थिंगा घातले. एटलिस्ट तांकां थोडी स्पेस तरी मेळली. ओल्ड फर्निचर हे ते सगळे पडलेले आसले ते सकयल हाडून घातले. म्हाका दिसता दॅट बिल्डींग रिक्वायर्स इमिडिएट डिमॉलिशन and reconstructed new by GSIDC. If you can work on it, we are there, all of us, to support you for this. Speaker sir, आणि मातशें आयज एश्युरन्सूय दी regarding this munkarial cases, munkarial tenancy and other cases, mutation कितके दिसांनी जावंक जाय? आता म्युटेशन डायरेक्ट जातले न्हू फ्रॉम द दिसिंग. अजूनय जायना ते. आतां नासतले. वी हॅव मेड अ दिसिंग डायरेक्ट. म्युटेशन डायरेक्ट जातले. डायरेक्ट नाव फ्रॉम द. ओके, व्हेरी गुड. This is a welcome thing. Speaker sir, revenue जे लँड आहा ते आयडेंटिफाय करपाची गरज आहा. खूब रेव्हेन्यू लँड आहा, एन्क्रोचमेंट जायत आहा. कम्युनिटीचेर म्हाका दिसता आमचो हो उलयल्लो आहा सगळें. वॉट आर द डिफिकल्टीज? आमचो आदलो एटॉर्नी आदलो प्रेसिडेंट बाब लॉरेन्स, रेजिनाल्ड लॉरेन्स स्पोक टू यू जस्ट नाव. I don't want to repeat. A lot of encroachments are taking place. तेका तुमी what you are going to do? And आदले encroachment जे कितें जालां, They need to protect it, no? आदले जे कितें जालां तेजेर कितें करतले? Whether you are going to identify that and give it to those people, or whether it is going to go for demolition or what, that you need to tell us. Speaker sir, कितली वर्सां जाली आतां आमी 10 वर्सां जालीं उलयता कम्युनिटीचेर की all these old houses which had come up, whether you will settle it, give it to them, what you are going to do? Speaker sir, revenueacher उलयतना एकदा I want to tell the department first that हे जे disaster management म्हणून आहा revenue departmentaचे, it is really a disaster. म्हाका दिसता जे सायक्लोन येयल्लें ते कितें तें टिकटो हो कितें तरी तें चौकाटे हो कितें तें, तेन्ना बरो व्हडलो बोबाव जाल्लो. सगळे जाण आमी जे रुलींग बेंचान आसले तेणी येदो व्हडलो बोबाव केलो की ते डिजास्टर मॅनेजमेंट इज अ रियल डिजास्टर. अजूनय जावंक ना, ते जाग्यार येवंक ना. दे आर रिलायंग ऑन फायर फोर्स, फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस. दे डोंट हॅव अ स्पेशलायज्ड व्हेहिकल विथ ऑल इक्विपमेंट्स एंड एवरी तालुका. म्हाका दिसता वी शूड नॉट वेट फॉर अ डिजास्टर टू हॅपन. वी शूड बी प्रिपेर्ड फॉर द डिजास्टर विच इज गोइंग टू कम. इट कॅन कम. आमी कोस्टल बेल्टाक आहा,
whether it is a cyclone or whether it is a building which can collapse or whether it is any other type of disaster, water can come inside. There are so many other things. But we have to be ready. We are not prepared for that. And every time there is heavy rainfall with trees falling down, we rely only on the fire and emergency services. And if fire and emergency services at that particular time, they disaster jallo poito. जे cyclone जाल्ले पळय ते. Fire service also is a part of the disaster. Yeah, no, but no, you have to have separate No, they are team. part of this thing. All these agencies are the part of the disaster management. They can assist you, Speaker sir. So we are giving them all the Ministerak एक नोदरे काढून दिवंक सोदता that fire and emergency services can assist you. But you should have, your department, disaster management should have separate team. One at least in North Goa and one in South Goa with the full equipments to even cut a concrete slab if there is a disaster. We are going to place all the equipments with these agencies basically. We cannot have a separate agency. No, this is wrong. Speaker sir, fire and emergency services, खूंय उजो लागता ते थिंगा धांव मारता. हे जे आहा services, ना, ये disaster management is during rains असो, cyclone असो, if there is any other type of emergency, तुमचे कडेन ये separate team असपाक जाय, Speaker sir. अजूनही जे tree cutting machines आहात ते अजूनही पावंक ना. हांव सांगता. Disaster management, sir, ministran सांगून आमचे कडेन हा म्हणून tree cutting machine. Heavy हा, not those small ones. ना तेंचे कडेन. Fire and emergency services कडेन म्हापशा जर 5 फायर ब्रिगेड 2 जाणां कडेन आसतले पण तशें तेंचेर रिलाय करूंक जायना ते हुंय म्हणून वयतले वेर दे आर गोइंग टू गो बार्देस तालुका इज सो बीग सो म्हाका दिसता जे त्या टायमार जाल्लें डिजास्टर तेन्ना आमी सगळ्यांनी म्हटलेलें की द डिपार्टमेंट इज अ डिजास्टर इफ यू कॅन पुट इट इन प्लेस एटलीस्ट इन नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा एक टीम तयार कर तूं टीम ती तयार करिना जाल्यार म्हाका दिसता कितले भाशेचे नॅचरल कॅलॅमिटी जाता तितून कांयच तुमचो आदार आसचो ना म्हणजे वी वील हॅव टू रिलाय ओनली ऑन फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस नो दॅट इज पार्ट म्हणू नाका यू आर वॉशिंग युअर हँड्स don't do that. We are not washing our hands. You are a respected person. Everybody knows you are a man of action. I want you to prove that in disaster management. So you will see action. Yes, we want you to do that. Speaker sir, there are some issues in under the revenue or collector. जे कितें पयशे दिवपाचे आहा मातशें some houses in बिचोलीम तेन्ना बुडोवन ती हें जाल्ली in साहेबाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन इन आमच्या फिशरीज मिनिस्टराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन CMाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेन्ना जी घरांक बुट्टी येयल्ली म्हणजे हे येयल्लें जे उदक चडलेलें थोड्यांची घरां सारकी ओवर्दी हें जाल्ली कॉलेप्स जाल्ली तांकां आयज फंडींग जें आहा तें अजुनूय सारकें मेळोंक ना ते हावजीस वर डॅमेज्ड तांकां कितें 50,000 कोणाक 40,000 अशें हांव आयकतां खूब जाण येयल्ले आमचे कडेन त्या टायमार 30, 40, 50,000 दिल्ले बट तेंचे रियल कॉस्ट इज अराउंड 4-5 lakhs टू बिल्ड दोज हावजीस एटलीस्ट 2 लाख तरी दिवपाक जाय न्हू 2 अडेज 3 लाख दिवपाक जाय तुमी मातशें आयडेंटिफाय करा ते बिचोले तालुका ते वाटेन CMाची कॉन्स्टिट्युएन्सी सत्तरी तालुका तिंगा कोणाचें कितें आहा पळय तें दिवपाचें स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट वांगडाच उलयता एम्प्लॉयमेंट म्हाका दिसता इज द बिगस्ट टास्क फॉर यू टुडे वेदर इफ यू आर गोइंग टू सी दॅट आवर गोवन यूथ गेट्स जॉब्स द सीन इन गोवा ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज ग्रीन एक्चुअली देर इज सो मच अनएम्प्लॉयमेंट as the vacancies arising in various government departments alone cannot cater to the youth seeking employment in the state, and hence employment needs to be sought in industrial sector, whether it is hotel industry, whether it is industrial estates, or whether it is any type of green industry coming up. But म्हाका दिसता हें कोत्ताना जे employment exchange as per that
compulsory notification of Vacancy Act CNV 1959, all those units, companies employing 25 or more employees are required to notify the vacancies to the employment exchange. But this is not being done. We have gone, no, The we, industries are advertising in other states. No, this time we have gone much further than that. We have said that it should be compulsory that every industry, where there are vacancies, should advertise in the local newspaper. One in Marathi and one in English. Speaker, sir, I want to bring it to the notice of the minister that they are also advertising in other states. No, that's what we said. That's the reason. They are advertising in other Dusre states. state because that company is affiliated in Delhi or in Mumbai or in Bangalore. म्हणजे त्यांचे हेड ऑफिस थिंगा आणि ते एडवर्टाइजमेंट थिंगा घालता. फॅक्टरी गोंयान. आणि गोंयचे लोक एक्चुअली घेवपाक जाय थिंगासोर एडवर्टाइजमेंट थिंगा येता आणि थिंगासोरले लोक जे हेका आसता इंटरव्यूक ते थिंगा वयता इंटरव्यूक. इंटरव्यू केन्ना केन्ना बेंगलोर जाता, इंटरव्यू केन्ना केन्ना मुंबय जाता, दिल्ली जाता, आनी खंय जाता, पुणे जाता. आणि ते भुरगे, ते youth, ते चेडे, girls and boys from those areas get employment and come here and stay on rented place and go to work. जे आमच्या भुरग्यांक मेळोंक जाय हय ते बंद जावपाक जाय. त्या खातीर मिनिस्टरान हे कंपल्सरी रेजिस्ट्रेशन हे करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, last year government through employment exchange tied up with CII केला तुम्ही tie up to create model career center for increasing job prospects for the youth. What is the result of that? तेजो result कितें जाला तो आमकां सांग. एक वर्स जालें आतां तेका. Are any Goans recruited to this or it was just बरें व्हडलो फंक्शन बीन केल्लें तें म्हाका उगड आसा. हय पूण CIIचे थ्रू केल्ले तुमी, पूण कितले भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या एम्प्लॉयमेंट मेवले इंडस्ट्रियल एस्टेटान ऑर इंडस्ट्रीन ऑर ग्रीन इंडस्ट्रीज ऑर फार्मा इंडस्ट्रीज. ते डेटा ना. तेच म्हणटा हांव तुमचे तुझं जे हे आहा डिपार्टमेंट आहा हे डिपार्टमेंटान एम्प्लॉयमेंटान तेणी करपाक जाय न्हू हें सगळें. हें काम करपाक जाय. टास्क दी. Give them the task. See that our Goan youth gets the job. कित्याक सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब मेळचे ना. Everybody cannot get, but at least let our Goans get job in a pharma industry. बऱ्यो pharma industry हा गोंयान. बऱ्यो industrial estate industry हा. But lot of boys and girls are coming from Maharashtra to work there. तुजो तर त्या इंडस्ट्रियल एस्टेटीन वयशी those boys and girls are coming from and तांकां स्पेशल गाडी केल्ली आहा. सावंतवाडी ते सिंधुदूर्ग गाडी आहा तांकां म्हणजे टेम्पो ट्रॅव्हलर पावयता आनी हाडटा. आय रियली डोंट अंडरस्टँड दॅट. आमचे ना काय, आमचे यूथ ना काय आहा. सो प्लीज सी दीस. स्पीकर सर, लेबराचेर उलयतना म्हाका दिसता जे लेबर रेट्स आहा त्यो नोटिफाय हांव नको केन्ना केल्ले आनी कितल्यो आहा पळय ते आमकां सांगच्यो. अनस्किल्ड लेबर, स्किल्ड लेबर, म्हाका दिसता प्रत्येक आमचे जागे आहा म्हणजे म्हापसा बस स्टँड आहा थिंगा एक बरो हे घे, बिल्ड अ नायस कॅबिन देर अँड नोटिफाय ऑल द रेट्स. यू शूड नोटिफाय अँड रेजिस्टर द कार्पेंटर्स कोण आहा पळय ते सगळे भाशेचे कार्पेंटर आसूं, labor asu, unskilled labor, mason. That CII just now you mentioned to me, as on 6/7/22, 1,371 jobs have been provided in private sector to youth. Very good. This is very good. हे पण मातशें आनीक तांकां रिवायव करपाची गरज आहा. आनीकूय जॉब मेवतले आमचे युथाक. स्पीकर सर, लेबर जे आहा हे लेबरांक म्हाका दिसता रेट जी आहा ती फायनल जावपाक जाय. 600, 700, 800, 900, 1000 बसून वयता. लेबर म्हणटा आपल्याक 1000 दी नाल्यार आपूण येयना. अशें जाल्लें आहा. गवणो हे आमकां एवरीडे आमच्या लोकलांक लागताय. कार्पेंटर्स. पूण अशें तूं कावंटर जर तर करशी, एक म्हापसा कावंटर केलो, पणजे केलो, पर्वरी एक केलो,
म्हणजे सगळ्याक जिंगा गव्हर्मेंट जागो आहा वो PWDचो जागो आहा सायडीक एक कावंटर केलो ते लेट द लेबर कम इन द मॉर्निंग अँड स्टे देर अँड पीपल कॅन अँड लेट द रेट बी देर ऑन द बोर्ड दॅट यू हॅव टू पे फॉर द लेबर दीस मच लेबर हू वर्क्स फ्रॉम मॉर्निंग टील इवनिंग गवण्यांक इतले कार्पेंटराक इतले आनी कोणाक इतले वेगवेगळे मनीस लागता. We are now in serious consideration as far as the minimum wages are concerned to increase them, and it will be increased soon. मिनिमम वेजीस तुजे खूप कमी आहा थंय, खूप कमी. म्हाका दिसता 350 काय कितें आहा, 300 and समथींग. या ते मिनिमम लेबर आतां घेता 650 म्हाका दिसता. पूण तूं पळय कितले कोत्ता पळय तो. स्पीकर सर, ESI फॅसिलिटीज म्हाका दिसता आमच्या वाटेंतल्या लोकांक मेवत नात, आमचे सायडीच्या लोकांक मेवना. हॉस्पिटल आहा खंय. But now they are putting a hospital here. ESI is building a hospital in between Bicholim and केन्ना जातले ते सांग आमकां. sanction केल्ले आहा. बिकॉज वी आर पेईंग लॉट ऑफ मनी. स्पीकर सर, आमी भरपूर सगळी इंडस्ट्री तुका फारीक कोत्ता पयशे. जो तर फारीक कोत्ता जाल्यार हे फॅसिलिटी तांकां मेळपाक जाय. Central government. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट अरेंजमेंटूय ना तांकां लेबरांक. सगळे म्हाका दिसता खूब वस्तू आहा जे म्हाका दिसता लेबरान हे आहा. म्हणजे यूथ खूब आहा आनी हे यूथ इतले आहा तांकां दे डोंट नो वेर टू गो. तांकां एक पॉयंट कर म्हणटा. वेगवेगळे भशेचे यूथ थोडे जाण शिकलेले आहा ऑन इन दॅट पर्टिक्युलर लायन. सो गीव देम नो. आतां प्लंबर आहा, प्लंबर डजंट नो वेर टू गो एंड स्टँड. तो नेवत प्लंबर, तर प्लंबराच्या अंडर काम केला तर तो प्लंबर जाला. अशें आमचे गोवन यूथ कितलेच आहा. प्लंबर आसूं आनी कोण मेस्त आसूं आनी कोण आसूं, खूब भशेचे यूथ शिकोन रावल्ले आहा. पण तांकां एक प्लॅटफॉर्म जाय. सो आय एम रिक्वेस्टिंग द मिनिस्टर, एक प्लॅटफॉर्म तयार कर सो दॅट दीस लेबर कॅन गो ओवर देर. स्पीकर सर, सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी चड उलयना हांव. Minister, opposition leader, ESI dispensary has been opened in your constituency. जाणा हांव ती, पण सगळे ना थिंगा. No, OPD function commence जालेली आहा. स्पीकर सर, सायन्स अँड टेक्नॉलॉजीचेर म्हाका दिसता सरकारान बरें काम केल्लें आहा. हांवूय तेजेर मंत्री रावल्लो आहा. आमचे सालिगांव प्लांट आसूं, ना सालिगांव प्लांट आसूं, ना तो कट मोशन घातला खाली फॉर दॅट सोंसडो. सगळे जाण ते उलयता सोंसडो एक क्लियर जावपाक जाय. काम चालू आमी केल्लें तें. हांव मंत्री आसतना चालू केलें आनी कंप्लीटूय जाल्लें तें. बट आय वॉन्ट यू टू कंप्लीट दॅट. येस, आय वॉन्ट यू टू कंप्लीट दॅट. कंप्लीट द सोंसडो. स्पीकर सर, सोपयता. मिनिस्टर फॉर फिशरीज म्हाका दिसता रुचीचें नुस्तें गोंयान आमचे नुस्तेकार हाडटा. रुचीक इसवण 200 रुपयांक केन्ना मेवतलो तो सगळे गोंयकार रावता. म्हणजे जे मिडल क्लास आनी लोवर मिडल क्लास जे 8-9 हजार रुपया जोडटा तांकां येदो व्हडलो इसवण 200 रुपयांक केन्ना मेवतलो ते रावता ते पळोवपाक. आतां कशें करप ते म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंट यू एवरीबडी सीट टुगेदर एंड डू इट. आदी आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर समतो काडून हो दाखयतालो. म्हणजे लोकांक सारकी रूच हाडटालो. तेणें ते गाडयो बिडयो केल्ल्यो तयार. रुरल गोवान दिसताल्यो त्यो, आतां नान त्यो गाडयो. मातशें ते सवाय दिताले आनी फ्रेशूय आसताले तेंचे कडेन फीश. बट आतां ना त्यो गाडयो. ज्यो गाडयो स्टार्ट केल्ल्यो थिंगा सबसिडायज फीश मेवताले. जेनरेशन नेक्स्टाक आमी जर तर बरे फीश धरतले जाल्यार हें बुल ट्रॉलिंग बंद करपाची गरज आहा. तुमचे कडेन बोटी ना तांकां वचोन स्टॉप करपाक. मालपेच्यो बोटी येता आतां ऑगस्टान स्टार्ट जातल्यो त्यो. ऑगस्टान स्टार्ट जातल्यो मालपेच्यो बोटी, ते सायडीच्यो बोटी कर्नाटका आनी महाराष्ट्राच्यो आमचे आख्खे दर्यान येवन ते फिशींग करून चल्ले. आनी जो तर डिपार्टमेंटाक फोन मारलो जाल्यार ते म्हणटा इतले फुडें वचपाक आमचे कडेन बोट ना, हाय सियान वचपाक आमचे कडेन बोट ना. आनी ते सायडीनसून ते येता जाल्यार महाराष्ट्राचे जे ए सायडीनसून येता, तुमचे कडेन एकूच बोट आहा आनी तितली फुडें पावना ती. आनी मागीर आमचे लोकल फिशरमॅन जे भायर आसतात ते तांकां धोत्ता आनी तुमचे कडेन हाडून दिता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता खंय तरी मिनिस्टरान वील हॅव टू पुट हिज फूट डावन on these boats
from outside our state who are coming and fishing in our waters, Goan waters. हे बंद जावपाक जाय. आनी हे बंद जायत जाल्यार सगळे नुस्तेकार तुका सारके देव बरें करूं म्हणून घरा येतले आनी इसवणूय घेवन येतले एक धाकटो इसवणूय हाडटले म्हणटा, सुंगटां हाडटले. मोगा ना तें बंद करचें जाल्यार तूं. ते भायले बोटी येवन फिशींग करता ते. बुल ट्रॉलिंग आनी एलईडी फिशींग बंद जावपाकूच जाय. एलईडी फिशींग म्हणटा पळय तो बारीक जीव पासून मारता, इतलो बारीक जीव. ते इतले हें घालता थिंगासर तो पावर घालता, म्हणजे लायट्स घालता भितर. इट एट्रॅक्ट्स ऑल द स्मॉलेस्ट फीश. आनी हें जर तर बंद करिना जाल्यार फुडें म्हाका दिसता वी वील हॅव डार्क डेज. जें नुस्तें ह्या दिसांनी महाराष्ट्रासून येता, कर्नाटकासून येता, दुसरे स्टेटीनसून येता, ते व्हडलो बाबाव जाल्लो त्या टायमार फॉर्मालीन फीश म्हणून. आमी पळयता लोकल फीश जे म्हाका दिसता रिवर फीश ह्या दिसांनी खूब मेवता रोडाचे सायडीक. ते अशें दिसता पळयल्यारूच तेंकां जाल्यार म्हाका दिसता ते 1 म्हयन्याचे आदले कशें. पूण ते कोण हाडटा आनी कशें हाडटा विदावट रेफ्रिजरेशन. ताका कितें लावन हाडटात ते आनी कोण चड करून खाता तेंकां म्हणजे जे भायले लोक हिंगा गोंयान आहा ते रिवर फीश खाता. आनी ते सगळे मेन रोडाक आहा ते. तेंकां कोण चॅक करिना ताका फॉर्मालीन लायला काय आनी कितें लायला ते. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता तुवें करपाची गरज आहा. जे जेटीज आहा आमचो 2012-13 कामां स्टार्ट जाल्लीं, माल्ली जेटी आमची हिंगासर आहा पळय ती, तें काम आजुनूय सोंपना. हांव नकळो कित्याक म्हणून सोंपना पळय ती. तेंकां फॅसिलिटीज ना भितर बऱ्यो. टॉयलेट फॅसिलिटी आसूं थिंगा कोण होलसेलान घेवंक येता, वर्कर आहा थिंगासर. इट्स अ मॅस. प्लीज गो अँड विजीट दीस. आमचीच जेटी पयली विजीट कर, बाकीच्यो सगल्यो आनीक मॅसान आहात त्यो. शापोरा जेटी ऑल्सो नीड्स अपग्रेडेशन. आय थिंक यू नीड टू आस्क मोर बजेटरी एलोकेशन. ह्यो बऱ्यो जेटी करा तुमी. फॅसिलिटी दियात तेंकां, फिशरमॅनांक फॅसिलिटी दिया. लोकल फिशरमॅन ते आमचे ते बिझनस तेंच्यांनी घातलेले आहा. सो तेंकां सगळे फॅसिलिटी जे कितें जाय ते दिया. तूं यू आर डायनॅमीक, यू नो, यू अंडरस्टँड दॅट डिफिकल्टी. तूं तेंची डिफिकल्टी अंडरस्टँड जाता, म्हाका कळटा. पूण तेंकां कितें जाय तें करून दिया न्हू. ते काम लोवतीचेर केन्ना स्टार्ट केलें जाणां तूं? वेन आवेर्तान वॉज द फिशरीज मिनिस्टर, फावंडेशन कितें घातलेलो थिंगा आनी काम स्टार्ट जालें. काम आजुनूय सोंपना तें तशें आहा. स्पीकर सर, एनिमल हजबंड्रीचेर उलयता आनी सोंपयता. एनिमल हजबंड्रीचेर म्हाका दिसता खूब जाण उलयल्ले आहा. जे आमचे कावज, बुल्स, बुलॉक्स जे रोडांचेर आहा तेंकां म्हाका दिसता खंय तरी व्हरोन गौशालान घालपाची गरज आहा. आनी जे इंजर्ड कावज आहा ते हांव वालोर दिता अतुल सरीन म्हणून एट शिवोलीम, थिंगा वचोन पळया तुमी. तो ओन्ली इंजर्ड कावज धाकटुले ते काफ्स, बुल्स, बुलॉक्स कोणाकूय म्हणजे जे कोण इंजर्ड जाता ताका सांगीत तो वचोन ताका हाडटा. असले खूब कमी लोक आहा. अतुल सरीन गोशाला तेणें घातलेली आहा आपल्या घरान, भायर न्हू, घरान आहा. तेजे कडेन उणेशे 60, 70, 80 कावज आर देर विथ हिम. कोणाचो पावो ना, कोणाचो एक दोळो ना, हें ना. म्हणजे अशे इंजर्ड स्ट्रे एनिमल्स इन्क्लुडींग डॉग्स तो हाडटा आनी तांकां बरी करता. म्हाका दिसता असले लोकांक सपोर्ट करपाची गरज आहा. तेणें पयशे मागूंक ना, पूण सपोर्ट करपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक जाणा मेवता, प्रत्येक हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑर एक क्लब 2-3 कॉन्स्टिट्युएन्सीज टुगेदर वी शूड हॅव दीस फॅसिलिटीज. गौशाला कित्याक सगल्यांनी आपले गोरवाचे गोटे जे आसले तेजे रूम केल्या. गोरवाचे गोटे जे आसले स्पेशली बार्देस तालुकान ते गोट्याचे रूम केल्या, 4-5 रूम केल्या, भाड्याक दिल्या आनी गोरवांक काडल्या आनी रोडार घातल्या. दूद मात काडपाक इसोना कोणूच. जेन्ना दूद दिता गाय ती सगळे सोदता तिका खंयचे उमके सातेर आसता म्हणून कळटा, ती वचून दूद काडटा सकाळी फुडें ओनर. आनी बाकीचे दिसांनी कोहीच पळयना तिका. पूण इफ हे जे आहा जे लोकांनी केल्ले आहा ते आमकां म्हाका दिसता सारकें करचें पडटलें.
आनी एक गोशाला कोण घालूंक सोदता जाल्यार तांकां एक 3-4 कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळोन एक गोशाला घालून ते सगळे कावस थिंगा व्हरोन दवरपाची गरज आहा. नाजाल्यार जे एग्रीकल्चर आहा ताका प्रॉब्लम आहा. एग्रीकल्चर शेती सगळी खाता. तूं कितेंय लाय थिंगा पोरसूं पासून लायशी ते खाता. आनी जो तर तूं हें काम करूंक पावशी एनिमल हजबंड्रीची आनी स्पेशली डॉग्स जे आहा सगळे बाजारांत तूं वयशी पेंजीम मार्केट म्हापसा मार्केट आनी खंय वयशी बिचार सगळे वाडत आहा तेंची संख्या. हांव म्हणना की डिपार्टमेंट काम करिना, काम कोत्ता ते हें तेंचे ऑपरेशनां करपाक कितें आहा ते पयशे दिता, पूण म्हाका दिसता सारकें जायना तें. सगळे पंचायतींक हाडून रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवपाची गरज आहा. पंचायत म्युन्सिपॅलिटी सगळ्यांक हाडान रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया की हे कंट्रोल जो आहा सो डॉग्स आनीक वाडोवंक पारना म्हणून कंट्रोल जो आहा तो तेणी दवरपाक जाय. आनी ते जे कितें ऑपरेशन्स करपाक जाय तांकां जे पयशे आहा ते टायम टू टायम दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, थँक्यू स्पीकर. माननीय मंत्री. Speaker, sir, I stand to support the demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, and 72. First, let me highlight the functioning of my various departments and answer to the cut motion raised by the opposition, my opposition colleagues. Speaker, sir, at the very onset, soon after taking charge as Revenue Minister, I had made my vision clear to all, that my first and foremost priority would be to expedite the process of disposal of all the pending Munkar and tendency cases in a time-bound manner. In order to ensure this, I had immediately called a meeting of both the collectors, additional collectors, and Mamladars to understand the reason for the delay in disposal of these cases. I have clearly directed that all the Munkar cases should be invariably be tried to be disposed of within a period of 6 months to 1 year, and no unwarranted adjournments, long dates should be given. To accomplish this, I have directed both the collectors to ensure that specific Mamladars be designated who will hear only court cases and that the matter will be fast-tracked without giving any adjournments. At the same time, I have also assured all the revenue officers that all the requirement of infrastructure and manpower will be provided to strengthen them and to enhance their capacity for quick disposal to give results. I have also directed that the required trainings and refresher courses would be imparted to the revenue officer as and when required to keep them abreast of the relevant Act, rules, laws, and all the amendments carried out from time to time. Speaker, sir, most of the services currently provided by the Revenue Department are in online mode. I have a vision to make all the revenue offices completely citizen-friendly and responsive to the needs of the poor and the common man. I have asked the Secretary of Revenue to re-examine all the processes involved in providing various services to the citizens and to get the same revised and simplified to achieve the goals of ease of doing business, so as to provide a citizen-friendly administration in the shortest possible time. The required infrastructure would be upgraded wherever required, and also construction of a new administrative building would be undertaken, such as the setting up of a new collectorate building for North Goa at Mirses. Its layout will be approved during this financial year. Similarly, new administrative buildings for Marmagua Taluka will also be explored on priority. Further, the renovation of the building office of the Deputy Collector and Mamladar's Ponda will be taken up. The online process for grant of conversion sanads has already started, and we will ensure that the issue of conversion sanad within the shortest possible time, although the stipulated period of it is 60 days. Further, the fast tracking of mutation cases through Dharani rural software with modules for Mamladars and sub-register would be undertaken. The Revenue Department is also exploring
the possibility of issuance of electronic tablets to talatis for fast disposal of various certificates. Efforts will also be made that all partition cases before deputy collectors would be decided within 6 months. The department is also planning to create a land bank repository taluka-wise. Speaker, sir, yesterday my colleague had acknowledged the work done by the Fire and Emergency Service. In the last few days, when there have been waterlogging, falling of trees, landslides, which is indeed an integral part of the disaster management machinery of the state and the districts. The disaster management machinery collectively have been doing a good job, but at the same time, there are few inherent shortcomings in the terms of availability of manpower and equipment. Strengthening of the district disaster management authorities will be done by providing necessary monetary support towards infrastructure, equipments to all the enforcement relevant disaster management agencies of the DDMAs and the line departments such as fire and emergency services, police, local bodies, etc., to mitigate any disaster. In order to have a quick and swift response, 350 APDA Mitras and APDA Shakis have already been enrolled and are being adequately trained with requisite emergency responder kits. Speaker, sir, I have taken note of the concern raised by my colleagues regarding trimming of dangerous trees. We shall explore the possibilities of placing funds at the disposal of local bodies and collectors for such activities and other mitigation measures for any imminent hazard or disaster. We have also taken note of the point regarding upgradation of the state as well as district disaster management plan. The district disaster management plan and communication plan have already been updated and uploaded on the website of the State Disaster Management Authority. The State Disaster Management Plan will also be updated once the incident response system is finalized. Speaker, sir, every effort will be made to grant sanad in all forest right cases and also the grant of evacuee property sanad of Maye Bicholin Taluka will be completed in a time-bound manner. All efforts will be made to fill up all the vacant posts of revenue officers. Further vacancies of all the clerical staff will also be filled up on priority. In order to fasten the process of mutation and partition, powers have been delegated to the sub-register and ISLRs respectively. The land records section of the Revenue Department has set out a vision for not only restricting itself to the survey plans with features of land matters, but all such objects and issues associated with the said land through various GIS layers, superimposed one above the other. This will enable the general public and prospective buyers to know and ascertain the nature of the property before embarking on proceeding with any land transaction. For the purpose of achieving this vision, DSLR would give an API link to various departments, including the banks and judiciary, to upload data of any charge, encumbrances, or lien over any property. Speaker, sir, having said that, I will now respond to all the cut motions moved by my colleagues one by one. Firstly, I will come to demand number 7 pertaining to DSLR. Failure to strengthen the Director of Settlement and Land Records. The charge made against the office is refuted on account of the fact that in the recent past, we have recruited 72 additional field surveyors to ensure that the service to be provided to the general public are put on fast-track mode. As of now, after the transfer of the cases of partition, demarcation, and resurvey, the department has, from the date of transfer of powers, disposed the 3,040 cases of partition, 157 cases of demarcation, and 25 cases of resurvey. Earlier, people had to approach the officer of the Inspector of Survey and Land Records for issuance of survey plans, which is now not required, as all of the survey plans, be it
of the city survey or that of the revenue villages are available online. These plans are also viewable by the general public by visiting the DSLR website. Apart from these, the general public are also made to know if any changes are likely to occur in and on their land, as all notices pertaining to mutation and partition are viewable on DSLR website. Besides this, if any owner of the land registers on the Goa online portal, and if he requires and he gives the mobile number and his email, then a trigger mechanism enables him, her to send a message or an email notifying such owner or co-occupant, as the case may be, about the probable change to be made in the record of rights, thus enabling this mechanism to prevent frauds resulting into litigation pertaining to revenue cases. The voluntary disclosure of Aadhaar number linking them to record of rights is also under active consideration, and very soon the facility is expected to be rolled out. Failure to preserve old record property. Speaker, sir, I have to inform the House that by spending an amount of 1.43 crores provided by the central government, we are nearing completion of the modern record room, which will enable to preserve legacy records to posterity. Similarly, MRRs are also proposed to be established in all the sub-offices in all the different talukas. All of the legacy records have been duly preserved. Apart from that, the cadastral plan, registrar de administrador, comunidad, planters, alvara titles, plans, field books, auto demarcação, numerical index, alphabetical index, forest mata plans, etc., have also been duly scanned. Thus, the change of old records being not preserved is not correct. From 1/3/22 to 36/22, the DSLR has supplied the following types of documents. Old cadastral plans issued in the month of March 382, April 329, May 496, June 331. So total of 1,538. Old register issued 298 in March, 268 in April, 433 in May, 272 in June. Total 1,272. Field books issued 39 in March, 44 in April, May 25, and in June 8, 116. Total demarcation issued 222 in March, 25 in March, 222 in April, 362 in May, 184 in June, total 993. Old index issued in March 325, in April 291, May 450, June 228, total 1,294. Comunidad planters issued in March it is 15, in April 94, in May 44, and June 35, total 188. Title Alvaras issued March 15, April 12, May 5, June 9, total 41. Speaker, sir, I would also like to inform this August House that we are in the process of developing a software which will propose the empaneled agency of IT department named 9-Star has been appointed for developing the search engine to track any specific record from the metadata, which is already scanned. The fine-tuning of this software is under process, and no sooner it is tested, all these legacy records would also be hoisted in public domain so that there is easy accessibility to the records. Demand for supplementary grants on the sum of not exceeding rupees 30 lakhs in respect of capital outlay on public works, tabled by our colleague Mr. Vijay Sardesai. It is endeavor of the Office of the Director of Settlement and Land Records to reach out to the last mile. Thus, every individual from us is important who should be in position to obtain fast and quick service without having to travel long distances.
It is in this trust that the inhabitant of Sangen Taluka, who have to travel long distances, was sought to be curtailed by establishing a separate and independent office in Taluka of Sangen. We have embarked on the journey of establishing Office of the Inspector of Survey and Land Records in Sangen Taluka in the unused government quarters located at Selaling Irrigation Project Colony at Paji Mall, Sangen. For this purpose, the PWD has prepared estimate to the tune of 30.30 lakhs, and hence additional money was sought through supplementary grants. Therefore, wisdom dawned upon us of not to start the Office of Inspector of Survey and Land Records for Sangen Taluka at the identified place, like at Salauli Irrigation Project Colony, Paji Mall, because the public would have been put to more hardship on account of poor transport facilities, because from Sangen bus stand to Salauri Irrigation Project Colony, Paji Mall, is about more than 3 kilometers. Our tries to establish Office of Inspector of Survey and Land Records for Sangen Taluka has still not lost sight, as we are still looking out for the best alternative place, preferably within the town of Sangen. Demand under head 4050 capital of outlay public work. Major works. Speaker, sir, I am sure all of you in this house will agree with me that land is a precious source, and for this purpose, the records pertaining to land, be it of private entity or otherwise, has to be properly catalogued and preserved for posterity. For this purpose, the survey plans and record of rights have been duly preserved by the Directorate of Settlement and Land Records, and very shortly the same will be made available to the general public through web services. Having rolled out survey plans on the Bunaksha platform, 12,393 plans have already been issued electronically. This has helped stop public interface and the time and money of the general public flocking to the offices to obtain plans and records of right. Thus, the need to maintain the offices is the need of the hour. If we neglect our offices, then the possibilities of the various land records getting mutilated and destroyed due to vagaries of nature cannot be ruled out. Failure to appoint officers to resolve pending revenue land-related cases, the cut motion, dispute on mission mode. Presently, there are 15 posts of Mamladars vacant and 5 posts of deputy collectors. The vacancies of these revenue officers will be filled up shortly by personnel department. However, regular courts are being taken up by giving additional charges to expedite the cases. Directions are also issued to the officers to fast-track the cases by giving shorter dates. Specific revenue officers will be given task of disposing the court cases and the land-related cases or dispute in order to complete it on mission mode. Monthly disposal of cases are directed to be monitored, tracked through review meetings. Efforts will be made to fill all the vacancy of staff in the revenue department at the earliest. Failure to curb illegal encroachment, conversion, construction, business action. District administration has directed all the revenue missionaries to be vigilant enough to curb the illegal encroachment, conversion, construction by issuing various memorandum circulars from time to time. The deputy collector, Mamladars, through their talatis, conduct inspections, and whenever illegalities are noticed, actions are indeed initiated by filing checklists through these talatis. If any illegalities are seen, noticed in the checklist, then action is initiated as per Section 33 and 40 of Goa Land Revenue Code and Section 4 and 6 of Goa Land Prohibition of Construction Act, as the case may be. Immediate stop work order are issued. Further hearings are taken up in the matter for necessary action, and orders are passed to remove the encroachment or to demolish the illegal structure. Administrator of Kumdidad is also empowered to take action as per Article 371 read with Article 372 of Code of Kumdidad and under Goa Land Prohibition of Construction Act.
Also, necessary directions are issued to the deputy collectors to take action under Section 33 of Goa Land Revenue Code in respect of illegal conversion to convert the property back to its original position. Failure to dispose munkar and tenancy cases in a time-bound manner to give relief to the poor. The munkar and tenancy cases are disposed of under the Goa Munkar Protection Eviction Act 1975 and Agriculture Tenancy Act 1964, respectively. Pendency depends upon the facts and stages of each case. Serving of notice for appearance of all the parties concerned. If unserved, parties need to be served through substitute service. During the proceedings, if that occurs, legal heirs need to be brought on record. Preliminary objections raised to be decided and need to give the parties adequate opportunities to make their submissions. Interim applications such as production of additional documents, repairs of munkar houses, bringing legal heirs on record has to be decided before passing orders. The chief of the witness and cross-examination of the witness of both the parties need to be conducted and examined. Most of the cases are highly contested and adequate opportunities have to be given to both parties as per law. The revision and appeals are preferred against the interim order, final order before the appellant authority, for example, Deputy Collector and SDO, and Honorable Administrative Tribunal of Goa at Panjim. I must tell them, the new members are there, so let them know. No, I've got to read the other thing of other departments as well. Sorry? Further, the mamlaras being the ARO and the AROs and presiding officers are often busy with time-bound election work, census, law and order, summary revision, continuous updation of electoral rolls, NDPS cases. On account of prevailing COVID-19 pandemic, since the last 2 years, cases were prolonged due to restriction imposed on normal court hearing. Nevertheless, in order to dispose of the pendency of the munkar and tenancy cases, all efforts are directed to make the revenue officers to dispose of the munkar and tenancy cases in a time-bound manner. The collectors are directed to hold regular review meetings of all types of revenue land-related cases, and monthly targets have been allotted to all concerned for disposal of the same. Collectors have indeed issued direction to the revenue officers to dispose all the cases which are reserved for judgment. Orders and interim orders within a period of 30 days on merits. Also, online reporting is devised and accordingly the status of munkar and tenancy cases are tracked in a real-time mode. Besides, Secretary Revenue has also issued directions to all the revenue officers to expedite the disposal of these cases under the respective jurisdiction and is personally monitoring its progress. The cut motion number 33, tabled by Shri Viresh Borkar, failure to protect Kazan land. Speaker, sir, all efforts are indeed being made by the revenue authorities to check and protect Kazan lands, and action has been initiated under Section 33 of Land Revenue Code 1968. Recent amendments have been made to Section 33, published on Official Gazette 18/9 to 2019. Revenue Department has already issued directions to check on illegal land filling, seeking reports through talatis. Under Section 33 of Goa LRC 1968, amendment on 18/9/2018, any person involved in illegal land filling in Kazan land, low-lying areas, etc., the district administration shall restore the land back to its original position. On receipt of report from TCP Environment Department, GCZMA, without issuing a notice, the cost is recoverable from the concerned and areas of the land revenue. If there are any such, I request you, if there are any such cases which comes to your notice, you can just get it to my notice.
motion on the disaster management. Speaker, sir, Sendai framework is a major global agreement for disaster risk reduction 2015 to 2030, in which 187 countries are signatories, including India. The framework has been implemented in all the states, union territories of the country, including Goa state as well. Under the scheme, the government of Goa has appointed one senior consultant and one DO for strengthening of DMA, and their cost is fully borne by funds received through Ministry of Home Affairs. MHA has released the fund for the first installment of rupees 19.64 lakhs for the state of Goa for the implementation of the Sendai framework for disaster risk reduction. In 2021-22, Revenue Department was in a position to implement the Sendai framework as per the norms. Accordingly, this department has made a provision through supplementary budget of rupees 38 lakhs, which includes the second installment of Sendai framework. The work profile of the senior consultant include technical assistance in preparing of the hazard risk vulnerability atlas, HRVA for the state, alignment of state plan and district plan in accordance with the SFDR, felicitating state, union and territory government department in preparation of departmental disaster management plan, coordinating mock drills, compiling reports and data during disaster, help in organization of joint workshop with states, compiling and timely furnishing the data and information to NDMA on disaster aspects, implementation NDMA schemes and Sendai framework monitoring indicators, enhancing disaster preparedness in response, recovery, rehabilitation and reconstruction, setting up of disaster database at the state and district level, collection of report about lesson learned and best practices from the state and exchange sharing of these among the states and NDMA, identifying opportunities for mainstreaming DRR in development program, task assigned by SDMA. Incident Response System, IRS, is an effective mechanism to designate officers to perform various duties and get them trained in their respective roles. It also emphasizes the need of proper documentation of various activities for better planning, accountability, and analysis. After due deliberation, the final draft of notification has already been completed, including the observation by National Disaster Management Authority. Government is in the process of notifying the IRS at the state and district level. The IRS notification shall be followed by formation of Incident Response Team, IRTs. IRS trainings with special reference to hospitals and doctors is scheduled on 14th to 18th November 2022. Shall be organized by Revenue Department in collaboration with Goa Institute of Public Administration and Rural Development. In view of the progress in the implementation, necessary budget provision has been made. Conduct of mock exercise. The mock exercises on chemical disaster has been carried out by the North Goa District Disaster Management Authority on 30th 10/21 at Deccan Fine Chemicals Private Limited, Santa Monica Works, Kolim, Goa. In the financial year 2021, all the line departments participated in the said mock exercises. After completion of the mock exercise, the briefing took place at Village Panchayat Community Hall, Kolim, and discussed the good practices and shortcomings were highlighted for future improvements. Further, the Disaster Management Response Force had directed to conduct the familiarization exercise program and community awareness preparedness program from 1/10/21 to 15/10/2021.
in all five talukas, and the same was compiled with. During the course of program, the National Disaster Response Force team had interacted with local authorities, district administration, local police officials, members of panchayat, institutes, and other stakeholders with live demonstration, audio-visual program, and other field-related activities. Activities such as flood, drowning, etc. we conducted during the familiarization exercise. South. An anti-hijacking mock exercise was conducted on 5th 10th 2021 at INS Hansa Daboli, Marmagua. A familiarization exercise program was conducted in all the talukas of South Goa district in association with NDRF, Pune, from 18/10/21 to 26/10/21. A mock exercise was conducted by the District Disaster Management Authority South Goa in association with NDRF team Pune on medical first respondent, MFR, flood water rescue, collapse structure search and rescue, and chemical, biological, radioactive, nuclear. Disaster at 9:30 at Conference Hall at MPT Guest House, Headland Sada, Vasco da Gama on 27/10/2021. A mock exercise on demonstration of shoreline cleanup at Baina Beach, Vasco da Gama was held on 24/22. A cyclone mock drill was conducted at Banauli Beach on 7/5/22 and at Kolwa on 26/5/22. Strengthening of District Disaster Management Authority. Under demand 15 and 16, the provision has been made to set up 24/7 control rooms in the office of concerned Mamladars of Taluka level during monsoon period, and also a control room in the office of the respective collectorate for the assistance to the affected people and also quick response to any disaster. Further provisions have also been done in anticipation of the third wave of COVID-19 pandemic. Digitization of control room and procurement of disaster relief materials for district and all talukas. Support of demolition squad. The demolition squad will be strengthened and required demolition will be carried out as per the direction issued by various courts in a time-bound manner. Fund is required to be placed at the disposal of the executing agencies like the PWD, police, etc. All efforts will be made to recover the cost of the demolition from the defaulters as areas of land revenue. Gratuition relief for affected victims. In view of the calamities such as floods, cyclone, COVID-19, etc., citizens of Goa have suffered heavy losses. Several claims were received towards the destruction caused by the floods. Also, the government had announced additional benefits to the victims as per the nature of damages to the houses. Ex gratia payment for the repair of the houses, including State Disaster Response Fund, fully damaged to be rebuilt. The fully damaged to be rebuilt is 2 lakhs rupees from earlier 25,000 rupees, and Kacha house for fully damaged is 1 lakh from earlier 15,000. Where major repairs are concerned. Partially damaged to be repaired is 50,000, which was earlier 6,000, and Kacha house is 20,000, which was earlier 4,000. In case of death due to calamities, ex gratia assistance of rupees 4 lakhs is paid to the next of kin as per SDRF norms. The collectorate are entrusted with disaster management duties, hence all the bills related to COVID-19 pandemic were received by them for payment. Bills related to COVID care centers and provisions of food and refreshment to the patients admitted in the hospitals and COVID care centers required additional funds provision. Shelter homes were designated, and all amenities include mobile toilets and pandals were provided in the shelter homes along with cooked food.
Cooked food was also transported from designated kitchen operated by self-help group to the locations where they were needed. Dry ration was transported from civil supplies godown to taluka offices and further transported to distribution in localities. District establishment, operation of Collector Guest House, Margao. Government Rest House, Margao is maintained by Work Division 8, PWD, Margao from their own funds. Room allotment is done by collector as per request received on first come first served basis, as per tariff fixed by PWD Division 8, Margao. Speaker Sir, I am in the view of all the above. I request, Speaker Sir, in view of all the above, I request all my colleagues to withdraw the cut motion in support of these demands. Now I will come to Labour Department. Labour Department is assigned with the duties and functions related to industrial relations, labour welfare and enforcement of labour legislation, besides implementation of labour welfare and social security schemes, to maintain harmonious industrial relation between employer and employee through preventive mediation and provide labour welfare and facilitate employment opportunities, to ensure strict enforcement of labour legislation and balance industrial relation leading to industrial growth and increased productivity, to ensure that the working class from the background community, unorganized sector and agricultural labour are not exploited and benefits provided under the law and regulations are extended to them, to strive for the welfare of the work class by extending statutory and non-statutory benefits through establishment of welfare centers for industrial workers, to ensure proper enforcement of minimum wages rates in scheduled employment including agriculture and their timely revision. Under Goa, Daman and Diu Labour Welfare Fund Act 1986, the rules thereunder ensure various provisions of the Act and implement various schemes aimed at promoting the welfare of the working class and their dependents, to ensure prompt disposal of industrial disputes by conciliation, machinery, and prompt disposal of industrial disputes by industrial tribunal cum labour courts. Employees State Insurance Scheme of India is the multi-dimensional social security scheme to provide social security protection to workers employed in the organized sector in conceivable contingencies like sickness, maternity and death, or disablement due to employment injury, including commuting accident and occupational disease. The medical benefits are administered by the state government and remaining cash benefits by the ESI Corporation. The Goa Labour Welfare Board, constituted under the provisions of Act, implemented various welfare schemes in the phased manner to promote welfare of working class and to ensure that their all-round development. The Goa Building and Other Construction Workers Welfare Board has been undertaking initiatives towards different social schemes for the registered beneficiaries from the age group of 18 to 60 years and their families, like medical assistance, disability pension, financial assistance for education, interim relief to the beneficiaries affected by disaster, etc. The cut motion by Mr. Cruz Silva, failing to check injustice done to the workers on various industries. The Industrial Tribunal cum Labour Court and Labour Code 2, Labour Code 1 and Labour Code 2 are functional under the provision of Industrial Dispute Act. The authority under the Payment of the Wages Act is also functioning. The authority under the Payment of Gratuity Act is functional. The authority under the Employees Corporation Act is functional. Proceedings in all these matters are taken up regularly and disposed. I therefore request the Honourable Member to withdraw the cut motion.
The cut motion by Honorable Opposition Leader Mr. Michael Lobo. Failure to provide benefits, maternity and other health benefits to industrial workers. The Employees State Insurance Corporation provides various benefits to the insured persons and their dependents. The various benefits provided are as follows: sickness benefits, extended sickness benefit, enhanced sickness benefit, disablement benefits, dependence benefit, maternity benefits, medical benefits, and funeral expenses. The medical benefits under the ESI scheme to the insured person and their dependent family members are provided by the state government, and full medical care through 14 ESI dispensaries and 100-bedded ESI hospital in Margao. The secondary care referral treatment is provided through 2 tier-up private hospitals for Vision Multi-Speciality Hospital at Mapsa and Savoykar Nursing Home, Ponda. The super specialty treatment is provided by the ESI Corporation by having tie-up with an arrangement with private hospitals, and patients requiring the referral are sent by Office of the Administrative Medical Officers and ESI Hospital with a prescribed referral letter to avail cashless treatment facilities. The cash benefits under the ESI schemes to the insured persons are provided by ESI Corporation through its 5 branches and 1 regional office. The entire state of Goa is covered under ESI scheme. To administer the scheme, 7/8 expenditure is borne by ESI Corporation and 1/8 expenditure is incurred by the state government. The ESI scheme employs the following doctors for medical benefits of employees: full-time specialists, part-time specialists, insurance medical practitioner, insurance medical officer. Part-time specialists, there are 4 insurance medical officers. Mantri. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Please go ahead. Speaker, sir. The ESI Hospital Margao has been upgraded to 100-bedded and provided medicines and medical services in surgery, orthopedics, pediatrics, gynecology, ophthalmology, leprosy, skin, VD, ENT, dentistry, homeopathic, and Ayurveda. The facilities of radiology and laboratory investigations are also made available. Patients who cannot be treated in GMC and need super specialty treatment are referred to the approved tie-up hospital in and outside Goa. ESI Hospital Margao was notified and dedicated COVID-19 hospital in the state of Goa and now denotified and has restarted providing service to the insured persons and their dependents. The reliefs given to the IPs during the last 3 years is as follows. Year 2018 to 2019, number of IPs were 22,85,300. The total expenditure was 7 crores 46 lakhs 23,000. So in the year 2019-20, it was 2,09,270. The expenditure was 721 lakhs and 66,000. In 2020-21, it was 2,16,120. The expenditure was 730 lakhs 78,000. The number of insured persons is increasing every year, and the budget provision by the ESI Corporation has been enhanced from rupees 2,150 to 3,000 rupees per insured person per year. The total sanctioned strength of the staff in 501, of which is 300, out of which 355 are on the payroll of the ESI scheme. Failure to provide healthcare facility to industrial labor in North Goa on the line of ESI hospital in South Goa. Employees
State Insurance Corporation is planning for construction of a 100-bedded ASI model hospital in North Goa district of the state of Goa. The hospital will be constructed and managed by ESI Corporation and not by the state government. The ESI Corporation will bear the total cost of the construction as well as the cost of the purchase of the equipment, appointment of all the staff and their salaries, etc. Regional Office of ESI Corporation have approached the Goa Housing Board for allotment of 5 acres of land for setting up of a 100-bedded ESIC model hospital in North Goa district. Goa Housing Board has informed that a plot of land of approximately 60,000 is available in Mulgaon village under Bicholin Taluka and North Goa district. The site inspection was carried out by the then Honorable Minister for Labour and Employment, Government of Goa, Regional Director in charge, Engineers of ESI Corporation, Goa Housing Board on 12/3/2020. And it was found that the proposed site was found feasible and in all likelihood for construction of a 100-bedded ESI model hospital in North Goa. ESI Corporation have requested Goa Housing Board to take up the matter in their board meeting for allotment of the plot. I therefore request the Honourable Member to withdraw the cut motion and cooperate with the administration. Now there is another cut motion on labour by Sri Viresh Borkar. Failure to register interstate migrant labourers. The department has taken initiatives and opened a migration cell in Sharma Shakti Bhavan to facilitate all the migrant labourers to get themselves registered under the eShram portal, which was developed by the Government of India to facilitate registration of construction workers, migrant workers, street vendors, domestic workers, agriculture workers and other organized workers in the state to create database of these workers. Failure to give support to local laborers working in private sectors. In order to support the laborers working in different sectors in the state, routine inspections have been carried out under various labor legislation applicable to that establishment to see that statutory welfare provision applicable to the workers are implemented by the establishment. Failure to give justice to contract laborers. There are 2 types of contract laborers. One directly by signing contract between the employer and the contract laborer, and secondly, engagement of contract laborer to contractors. As regards the employer who employs contract laborer through contractor is required to obtain registration certificate under the Contract Labour Regulation and Abolition Act 1970 and the rules made thereunder. The contractor who engages these laborers are required to obtain license for engaging these laborers. Regular and surprise inspections are being carried out by inspectors appointed under the Act for strict implementation of provisions of the Act under the provisions of Central Labour Regulation and Abolition Act 1970. There is no provision for observation of these contract laborers by the principal employer. Failure to maintain data of migrant versus local laborers. The department has already initiated action to register the migrant workers under the eShram portal, including the local laborers and other unorganized workers in the state. The department is also in the process of collecting the details of all the employees employed in different industries as well as other establishments in the state of Goa under the Goa Employment Conditions of Service and Retirement Benefits Act 2001, so that the data of workers employed in different industries, including local versus migrant, is available with the department. I therefore request the Honourable Member to withdraw the cut motion. Okay, since Vijay is not there, I am not going to read this thing. So let me... Sorry? Okay. Now there's demand number 60 as far as employment exchange is concerned. So I'll go to your question directly. Fine.
Okay. So let me go to, I think, Ganesh Gaonkar. For the, you had asked me some question. For the purpose of updation of land index, the interest party has to approach the respective mamladars. Kumeri case has been finalized in totality. We have purchased 6 total stations, and another 10 stations are likely to be purchased, which will result in fast track of demarcation cases. To add to this, it is my privilege to inform that the House that a forest right claims have been put on fast track, and a demarcation survey of all these claims of Ponda talukas are completed. There is another cess fund. Cess fund, which is collected for the welfare of contract laborers, amount to 314.25 lakhs, 314 crores and 25 lakhs. As on date, in total, 14 different schemes are made. We are also exploring the possibility of enhancing the present scheme along with the formation of new schemes which will be more labor-friendly. Colleague Advocate Carlos had asked for some amendment to the definition of term tenancy. You had asked something like that? Yeah. The term tenancy and an amendment shall be examined actually by the department. Yuri is not there, so I will not answer his. Rudolph is not there. Okay. Divya also is not there. As far as Mr. Faldesai is concerned, as regards of recovery of auction amount of sluice gate, you had asked me that gate is concerned, nothing is pending with the Mamladar of this body. Through the Soil Conservation Division of the Water Resources Department, the band on Kazan land in respect of registered tenant association would be strengthened, which will result in stoppage of saline water egressing into the paddy fields. This will enable agriculturists to cultivate their land. Yes. Okay. Regarding you are waiting for, you're buying any? Okay. Our colleague Mr. Alex Equira had asked me regarding the solid waste management plant. The proposed plant at Verna is an integrated waste treatment plant. Let me give you the features of the plant. The plant will treat waste of Marmugao Taluka and parts of Salset Taluka. The plant will have an effluent treatment plant to treat the leaches, and same will be treated. The facility will be the state-of-art plant and recycling, sorting, biomethanation, composting with generation of electricity. The landfill for the plant is for processed residual inert. The landfill is scientifically engineered with non-permeable geosysteric layer. Therefore, there will be no pollution. Yeah. Whatever you're reading, basically you're reading the project. Yeah. My issue is primarily pertaining to pollution. I have demanded that you conduct a water audit at Saligaon. Is the government prepared for that? Because, why do I say? Because today you claim, when I say you, I mean your department, claims that you have a state-of-the-art plant in Saligaon. We do have. Very good. Let's conduct this water audit. See, that is clear. If the plant is, as you all claim, state-of-the-art, that takes care of leachate, that takes care of pollution in the air, ambient air, name it. Let's go and do a simple thing like a water audit.
And I will request, when this audit is being conducted, let me know, so I will accompany your team. Audit of? Water. So in Saligaon village. See, there was a write-up some time back. Saligaon plants to be savior of Salmona spring. So basically, there is nothing as far as the water. Which Speaker, sir, my request to the minister is, let us identify any well at random in the village of Saligaon, okay, down below your plant. Let us do an audit there, and then let us talk further. I'm only asking for a water audit. Sir, we have not received any complaint from whoever it is. Sir, then you take up this challenge of mine, no? Then agree, no, with what I'm asking. What? No, I don't require the opposition leader. No. I'm standing on the MLA of Nuvai constituency. We will, see, if we are setting up the plant, then accept, sir, no? Let us go and visit, no? Please. Sir, see, we will see, if we are setting up the plant, we will see that you are fully satisfied. No, as far as the plant. My but request plant is, has got. My request, I'm repeating my request to the minister. Let us go and do a water audit. I am not asking anything more. And if he is so confident of his plant, accept my request. But I am just trying to tell you that you be first confident. See, from each different departments, we will get a report. No, we don't want to. I am only asking. If you're, no, I am repeating, if you're so confident, sir, the environment minister is there. Can you at least conduct this water audit? Yeah. My senior colleague to know that water audit can be carried out, but E. coli, if it is there in the wells, then what? E. coli is not generated by the plant. There's nothing wrong in doing an audit. If E. coli is not there, then we should know which is the source of the E. coli. That is what septic tanks. So if you want septic tanks which are there. So if you all are so confident, if you feel one could give a wrong, then let us go to. Absolutely no problem. We will do it. On behalf of the minister, I will ask Goa Pollution Control Board to help us in that. Don't worry. Please inform me. Yes, we will. Thank you. We have already got from GSIDs 1 lakh square meters. We have paid 24 crore rupees as far as the thing is concerned. Sir, you have only 50,000 in possession. No. Yes, Speaker, sir. And this information is given to me by your own department. No, but GWMC have paid GSIDC for 1 lakh square meters 24 crores, and hence the plant will be set up there. So, but we have already paid the money. Prepare ESI report, the development plant, they have basically taken the water sample, whatever this thing, as far as your plant is concerned in Verna. Speaker, sir, without the plant coming up, what type of water sample are you conducting? What type of tests are you conducting? There were some representatives from the... No, you forget the representatives. My point is, as an MLA, the Honorable Minister has agreed. He is going to ask Pollution Board to intervene, and we will conduct that water audit. Okay, fine. We have got no... Then let's take a call to see how efficient the state-of-art plant is. We have got no issue in that. Okay. Okay. Captain Venzi. The Captain Venzi had asked me, as regards of the issue of Caravella Resort not payment of increment at the said matter is sub judice and has been educated to the Labour Court. As regards to the Labour Welfare Centre, necessary action will be initiated to modernize the causes. Remuneration of the part-time will be revived in consultation with the Finance Department. What is the other thing you had asked me was regarding, I think it was MRF, to set up the MRF plan. I will speak to our colleague as far as the town planning minister is concerned. So whether they can set up a plant in the open space. So that will basically help as far as this thing is concerned. Shelton is not there. Viresh Borkar. Website is made for SDMA and it is updated. It is functional. Just because since you said it was not functional, Mr. Viresh. And State Disaster Management Authority last year, and additional funds were allocated to compensate for the flood damages as well as due to cyclone Tukte. Budgetary provisions are made
as per the contingency to provide immediate relief. What was that? Where is this? In front of GMC complex. It is coming under revenue department. Yeah, because it's under revenue department. I guess they have already allotted some. They have been allotted, but I don't know why they have been held now. Okay, let PW department has already allotted it. Fine, let me to just the check. in the Revenue department. department. I'll get back to you. I'll get back to you on that. Colleague Mr. Krishna Salkar, the Margao Municipal Council has a huge 85,000 cubic meter legacy waste dump with GWMC remediated completely in 2020. Now at the headland Sada, another dump is created by dumping mixed waste. The Margao Municipal Council has to treat and dispose day-to-day waste and not to dump the waste. The Marmagoa, sir. Marmagoa, sir. The proposed common waste management facility for Marmagoa Taluka will be set up at Verna Industrial Street. Okay. Okay. So anything else which is there? Where is that fucking list? He's not there. Faldesa is not there. So I think I have covered most of the issues. I request the honorable members basically to withdraw their court motion and support the demands. Thank you. Manni Fisheries Minister. Speaker, sir, I rise to reply to cut motion moved to demand number 6566. Reply to cut motion by Sri Opposition Leader Sri Michael Lobo for demand number 65. Failure to promote milk production sufficiently to cater to day-to-day requirement of the state. The government has introduced various schemes for augmenting milk production in the state. The Kamdenu scheme, Sudarit, is one of the ambitious schemes of the state government aimed at making the state self-sufficient in the milk production. The result on account of introduction of this scheme, along with support of other schemes, are scheme for incentives to milk producer, incentives to green folder cultivation, dairy equipment scheme, community dairy farming scheme, interest subsidy on loan for agriculture and allied product is now seen with 65% increase in milk production procurement within the state for 1 lakh liter per day to 1 lakh 65 liters per day. Milk supplied to dairy societies and Bachat Gut and locally sold by farmers over a period of 3 years. Under the Kamdenu scheme, Sudarit, good quality of milk animal like crossbreed cows, high-yielding indigenous cows, Gir, Sahiwal, and Red Siddhi, and improved sea buffaloes are made available to the milk producer, and farmers are also allowed to purchase animals from outside the state. In total, 2,408 numbers of farmers and educated unemployed youth have undertaken the dairy farming by availing the benefit under the Kamdenu scheme Sudarit, wherein a total of 16,880 numbers of milk animals have been purchased by them from the year 2012 to March 2022. 80% of subsidy infrastructure for constructing cattle shed has been introduced in the scheme in order to motivate and help entrant and unemployed youth to take up the dairy business. Rupees 11.21 crores is disbursed to the beneficiaries as subsidy for a period of 21 to 22. All the animals are insured and full risk is covered.
the premium of rupees 14,455 per animal is paid by the government. In case any milk animal purchases cattle mela by giving less than 50% of expected milk at the time of purchase within 45 days. After delivery, then the farmer is fully compensated by paying his outstanding loan. The success of implementation of Kamdenu scheme speaks for itself in the effect the beneficiaries for a dairy scheme are mostly from rural areas. As in urban areas, there are space constraints and difficulty in getting space of grazing and fodder cultivating. Further, 80% of our field establishments and A1 centers are in rural areas to cater the need of the dairy farmers. All the schemes are implemented effectively and subsidies directly credited to the beneficiaries' bank account through ECS. Under the scheme of incentives to milk producer, the composite subsidy at a rate of 40% of the proceed of milk supplied to the notified dairy cooperative societies and Bachat Gut is paid to the milk producer on quarterly basis. Rupees 30.29 crores is paid to 5,400 dairy farmers as a milk incentives for the year 21-22. Under the community farming dairy farming scheme, 50% of subsidy of the unit cost, maximum rupees 1.75 crores, is given to the group of minimum 5 farmers who intend to do dairy business. Under the scheme, 3 units are sanctioned and total subsidy of 6.50 lakhs is released for the year 21-22. In order to provide remunerative price to the milk producer for the milk supplied to primary dairy societies, database automatic milk collection unit costing rupees 77.90 lakhs are supplied free of cost to 56 primary dairy societies in 2 talukas by Sattare and Fonda. Each machine cost rupees 1.37 lakhs. This will help to pay monthly incentives to the dairy farmers. This machine will be installed in all the primary dairy societies in the state. Second, failure to produce medicine and veterinary service officers to dairy farmers, especially in the rural areas. The Department of Animal Husbandry and Veterinary Service having 5 hospitals, 25 dispensaries, and 48 key villages, sub-centers, and 2 ambulatory clinics through which service like treatment, vaccination, artificial insemination, scheme of department, etc. provided to the dairy farmers at their doorstep. All these establishments are supplied sufficient medicine and vaccines as per their requirement. Ample most modern third generation upward patent medicine and non-patent essential medicines are procured by the department and supplied to the field establishment for judicious and use of all livestock and pets. No medicine cost is charged to the customer. Medicines and vaccines worth rupees 2.20 crores is purchased and supplied to all the establishments for the year 21-22. All the hospitals and dispensaries are provided with veterinary doctors for providing service to the farmers. Speaker, sir, 2,20,324 cases are treated and 1,38,691 vaccinations are done. 17,072 artificial inseminations were performed during the year 21-22. Besides yearly supply of medicine, whenever there is a shortfall of medicine supply, it is rectified by purchasing medicine by following codal formalities. The directorate has 5 hospitals, 25 dispensaries, 48 sub-centers, most of which are in rural areas, providing service to the livestock, poultry, pet service, and veterinary officers are available at all hospitals and dispensaries. This present strength of veterinary officers are like this: Director, 2nd, Deputy Director 3, Assistant Director 14, Veterinary Officer 18 regular, 7 on contract, 15 selected by GPSC, which will be joined shortly. In addition to all above, government has approved 24/7 emergency
ambulatory service, along with 24/7 animal helpline number 1962 on the line of 108, which is expected to start in operation very shortly. Also, department in the process of setting up super specialty hospital in Murgaon, Bicholi, and department is also having call center helpline presently being operated on pilot basis from 9 a.m. to 5 p.m. Its number is 888-225-4254, extension 44. Speaker, sir, demand number 66, moved by opposition leader Michael Lobo, failure to introduce provide price control mechanism. Sir, fish is a perishable commodity and price depend on catch per day and the demand. Government is enduring the increase and augment the fish production through which farming by providing various incentives to fish farmers and introducing various new technology in the farming. The fishermen are also being encouraged to go out in the deep sea to catch the untapped resources, providing financial assistance through the PMMSY so that fish production increases. The government has purchased 5 modified Tata Winger cargo vehicles as mobile fish stall to make fish available to the people reasonable price under National Fisheries Development Board. 90% fund from the NFDB and 10% from state government. These mobile vans have been handed over to the Fisheries Cooperative Societies, Self-Help Group, Juari Fishermen, example, Juari Fishermen Marketing Cooperative Society Limited, Fishing Jetty Vasco, Open Sea Cage Culture Poem Kankona, third, Badgeshwar Self-Help Group, Morad Mapsa, Vasco Fishing Boat Owners Marketing Cooperative Society Limited, Vasco, नावलचे शेतकारांचो एकवट कोऑपरेटिव्ह फार्मिंग सोसायटी